जे रिपीट सगळ्या बाकीच्या माननीय सदस्यांनी माझ्या कलिगांनी उलयला त्या गोष्टीचेर हांव उलोवचो ना, फक्त दोन डिमांडाचेर उलयतलो. एक सोशल वेलफेअर. गृह आधार जी योजना आमी सरकारान दिल्ली आसा लोकांक 1500 रुपये पर मंथ हे म्हयनेक मेळटा हे गृह आधाराचेर. माननीय स्पीकर सर, गृह आधार ही वुमेन अँड चाइल्ड आमची हीच DSS दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना ती वुमन अँड चाइल्डान दिवनी ताजो विशय सांगता कितें आसतो. खंयची महिला जर समज फाल्यां सकाळी जर ती विधवा जर जाली जाल्यार ती विडो पेन्शनाक 2000 DSS एप्लाय करता. ती एप्लाय करतना कितें जाता की तिका पयलीं ती कॅन्सल करून हाड म्हण सांगता, तेजे नंतर एप्लिकेशन रिसीव करता. ते एप्लिकेशन रिसीव करता केन्ना सँक्शन जाता तें कळना आनी त्या खातीर ती प्रॉब्लेमाक येता. अशें मेकॅनिझम वर्कआवट करचो पडटलो. आयदर खंयच्याय डिपार्टमेंटान दोनूय डिपार्टमेंटांनी कंबायन मेकॅनिझम वर्कआवट करचो पडटलो की त्या महिलेक ती कित्याक 2000 मागता की 500 रुपये तिका थंय मायज मेळटा आनी ती 2000ची जेन्ना पळय तिका DSS विडो पेन्शन मेळटलें सँक्शन जातलें आनी ज्या दिसा तिच्या एकावंटाक तें येतलें त्या दिसा गृह आधार बंद जावपाक जाय. नाजाल्यार मदलो जो पिरियड आसा न्ही तो कितलो पिरियड गेलो तो कळना. आनी सायमल्टेनियसली कशें आसा की हे जे विडो चायल्ड पेन्शन स्कीम जी पळय आसा न्ही 1500 रुपयाची बिलो 18 एज 2 भुरग्यां मेळटा ती ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची आसती STक मेळटा. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची आसती OBC धनगरांक आनी SCक मेळटा. होवूय जो पळय विशय आसा न्ही होवूय विशय ताका लिंक करपाक जाय, नाजाल्यार लोकांक भरपूर प्रॉब्लेम आसा आनी असल्यो केसीस चड आसा. तर एक 2-3 वर्सां पयलीं हे बँकाचे मर्जर जाल्लो स्पीकर सर. खुबश्यो बँको मर्ज जाल्ल्यो. सिंडिकेट टू कॅनरा बँक, कॉर्पोरेशन बँक टू युनियन बँक, विजया बँक टू बँक ऑफ बरोडा. आनी हो जो मर्जर जालो तेन्नाच्यान कितें जालें की तेंचे IFSC कोड चेंज जाले. बँकेन जर समज जर मनीस जर गेलो जायत न्ही जाल्यार त्या मनशाक ते पयशे येता आनी परत रिटर्न वयता. आनी अश्यो काही केसीस आसा की 6 म्हयन्याचे 12 म्हयन्याचे थोड्याचे पयशेय थंय उरता. आतां प्रॉब्लेम कसो आसा ह्यो एक्चुअली ह्या बँकांनी हे ऑटोमॅटीक करपाची गरज आसलेली. तेणी न केल्ले कारणान कितें जाता तें सांगता. हो एमावंट कमी आसता. एक आतां आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टर एज वेल एज माननीय मुख्यमंत्र्याचें कौतुक करपा जाय. कित्याक ह्यात आमच्या विधानसभेचे सत्राक पयर तरी सांगला की ज्या मनशाक बेनिफिशरीच्या अकाउंटाक पयशे क्रेडीट जावचे पयलीं SMS वयतली म्हणून. हो विशय फुडें क्लियर जातलो. पूण आतां जो पळय मदीं मदीं जो पळय हो सगळ्यात मोठो पळय गोंधळ जाता न्ही ते बँकेक इन्स्ट्रक्शन वचपाक जाय. हे 1500 रुपया 2000 हे गरीब लोकांचे पयशे म्हणून ते बँकवाले तांकां व्हडलेशे किंमत दिना आनी रिस्पेक्ट दिना. तेच जर कोणाले जर कोट्यांनी रुपये जर उरलेले आनी ते जर अडकून उरता जाल्यार तो बँक मॅनेजर तेंच्या घरा कडेन वयता. त्या खातीर तांकां एक्सप्रेस इन्स्ट्रक्शन वचपाक जाय सरकारा कडल्यान की तुमची जे पळय कोणाची चेंज ओवर जाल्या मर्ज पळय कोणी पळय केल्या बँको मर्जर जाल्या उपरांत जो IFSC कोड वर्किंग IFSC कोड आसा तो कोड ऑटोमॅटिकली त्या बेनिफिशरीच्या अकाउंटाक लिंक करपाक जाय. जाल्यार तांकां टायम टू टायम हे पयशे वयतले. दुसरो विशय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना माननीय मंत्र्याक हांव खरें म्हळ्यार धन्यवाद म्हणटा. कित्याक की थोडेच दीस जाले चार्ज घेवन पूण थोडेशे जे स्टाफ दिवपाक जाय आसलेले ते तेणी दिल्या. पूण एक विशय आसा की सगळ्यात माननीय सदस्यांनी ह्या सभागृहान उलयल्या की रेग्युलर पावर इंटरप्शन जाल्ले कारणान सगळ्याक प्रॉब्लेम आसा. पूण हांव एक विशय मुद्दाम करून ह्या सभागृहा मुखार दवरूं सोदतां की 2012 ते 2017 ह्या पिरियडाक जे लायन हेल्पर घेतलेले त्या लायन हेल्परांची थोड्याची एज ऑलरेडी क्रॉस जाल्ली आसा. 45 क्रॉस जाल्ली आसा. सरकाराचे म्हाका दिसता 2013 म्हाका याद जाता एक पर्सनल डिपार्टमेंटाचो कॅबिनेट डिसिजन घेवन एक सर्क्युलर आसा की कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर जो आसा तो जर समज 5 वर्सां पर्यंत जर पयलीं जर आसा समज फॉर एग्जाम्पल एट द एज ऑफ तो 40 समज कामाक लागला आनी तेणी 5 वर्सां काम केल्या
जाल्यार 45 जातकीर ताका 5 वर्सां रिलॅक्सेशन मेळटा. पूण सिमिलरली थोडी कॅटेगरीन कितें जाता की फॉर एग्जाम्पल एसटी कॅटेगरीक 5 वर्सां ऑलरेडी रिलॅक्सेशन आसा, ओबीसीक 3 वर्सां आसा. आतां ते सर्क्युलर जर आमी समज धरपा जर गेले जायत जाल्यार खंयच क्लॅरिटी ना की तें काम जें पळय केल्लें आसा त्या मनशान ताका कितल्या वर्सांचें रिलॅक्सेशन दिवप. आनी हे जे वर्कर आसा तांकां सादारण आतां 10 वर्सां कंप्लीट जाल्लीं आसा. आनी 10 वर्सां कंप्लीट जाल्यार ते ऑलरेडी आतां एज बार जावन भायर पडल्या, तांकां एप्लिकेशन सुद्दां एक्सेप्ट करना सिस्टम ऑनलायन. ह्या लोकांक लागून कित्याक ते ऑलरेडी कामाक आसा, कंटिन्यूड कामाक आसा. आनी आमचे माननीय सदस्य आलेक्स बाब शिकेरान जे पळय सांगले न्ही की हे लोक 8-10 वर्सां काम करून केन्नाय समज जर कसलो एक जर एक्सिडेंट जालो आनी तेजी जर बरें जर वायट जालें जायत जाल्यार बरें वायट जालें जाल्यार तो अडचणीचो विशय जाता तेजी फॅमिली. म्हाजी विनंती आहा माननीय मंत्र्याक, हांवूय खाजगी उलयतना माननीय मंत्र्या कडेन उलयल्लो आसा कित्याक एकदम एक्सपिरियन्स मंत्री आसा की ह्या लोकांक घेवपाक प्रोविजन करपा जाय. खंयच्याय परिस्थितींत तांकां परमनंट करून जो विशय तांकां उरलेली जी पळय वर्सां आनी तांकां मेळपा जाय अशे पद्दतीचें प्रोविजन करचें पडटा. कित्याक ह्या लोकांनी 10-12 वर्सां काम केल्लें आसा. तर एक विशय मुद्दाम करून सांगतलो की आमच्या सावर्डे मतदारसंघात दुसरा वयतलो एक सोनाळी म्हणून गांव मेळटा. आनी हो जो गांव आसा तो नॅशनल पार्कां येता. थंय 5 घरां आसा. एक दीस एक संदी मेळ्ळी माननीय मुख्यमंत्र्या बरोबर दुसरा वचपाची. ते हांवें दाखयलें तें भैया हांगा लोक रावता म्हणून. ते लोक रावता ते स्वताचे जमनीक रावता, प्रायवेट जमनीक रावता. आनी इलेक्ट्रिकल लायन जी पळय आसा न्ही ती थंय 13 किलोमिटर भितर ऑलरेडी गेल्ली आसा वायल्ड लायफाक आनी नॅशनल पार्काक. आनी त्या लोकांच्या घराक कनेक्शन दिवपाक हार्डली 1 किलोमिटर लेंथ आसतली. आनी ती लेंथ अंडरग्रावंड केबलींग घालून सुद्दां जर आमी दिली जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता व्हडलोसो प्रॉब्लेम येवचो ना. पूण एक कितें आसता की ते फॉरेस्टाची एनओसी मागता. आतां म्हाका कळना की 13 किलोमिटर लायन अशी ओपन वयल्यान लायन घालपाक फॉरेस्टाक कोणी एनओसी दिली. फॉरेस्टाक जेन्ना पळय ती लायन घालता तेन्ना डिपार्टमेंटाक कोणी एनओसी दिली, खंयच्या फॉरेस्टान एनओसी दिली. आनी आतां जर समज ती 5 घरां जर आसा तांकां जर लायट जर आमी दिना जायत आमी डिजिटल हे ते सगळें उलयता जाल्यार म्हाका दिसना की त्या 5 घरांक लायट दिवपाक अंडरग्रावंड केबलींग घालून व्हडलोसो मोठो प्रॉब्लेम येतलो म्हणून. म्हजी विनंती आहा माननीय मंत्र्या कडेन आनी एज ए फॉरेस्ट मिनिस्टर आमचे मुख्यमंत्र्या कडेन की ह्या 5 घरांक खंयच्याय परिस्थितीक लायट जर दिवपाक जाय न्ही जाल्यार एटलिस्ट ह्या 4थी पर्यंत तांकां लायट दिवची. संपूर्ण आयुश्य काडलें त्या लोकांनी. आनी इतली जर समज कंप्लीट जर लायन जर भितर समज गेल्ली आसा न्ही वायल्ड लायफान नॅशनल पार्काक जाल्यार थंय घरांक त्या लायट दिवपाक व्हडलोसो प्रॉब्लेम येवचो ना. तर स्पिकर सर आनी म्हाका व्हडलेशें हेजेर कांय उलोवपाचें ना. ह्या विशयाचेर थोडेशे मंत्र्याक एक विनंती आसा की 4थी पयलीं सगळ्यो स्ट्रीट लायटी रिपेर करच्यो अशी म्हजी विनंती आसा. हांव ह्या सगळ्या डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ऑपोज करता. थँक्यू स्पिकर सर. येस Alex Lawrence. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honourable Minister. Speaker sir, talking about electricity उलयता आसतना हांव एक आमदार जो इतली वर्सां सारको एक सामान्य मनशा बरोबर काम करता आनी लायटी डिपार्टमेंटान आय हॅव टू सॅल्यूट दोज वर्कर्स. इट इज नॉट इजी. आम घराको रावन उलोवपाक कांय न्ही. 3 वरांचेर 4 वरांचेर जेन्ना लोक न्हिदलो आहाय तेन्ना त्या भायर थिंग लायट सारको करता. आनी हुंयचे वॉट कंडिशन, कसली कंडिशनाचेर वायर ट्रीप जातलो ओ वायर ट्रीप जायन लायट नासतना कोणा गेलें इन्वर्टरा लायट मेन लायटी येतली शॉक मारतलो आनी तो मरपाक शकता. ते कंडिशनान कितले जाणांनी इन्वर्टर गेले, आतां कितले जाणांनी सोलर पावर गेला. हांवें वन ऑफ द MLAs, आय डोंट नो हाव मेनी MLAs हांवें सोलर पावर गेलो आहा, घराको सोलर कनेक्शन गेलो आहा. आमगे लायट टँक वयता, डिपार्टमेंटा वयता. एक कितें जायन मिस्टेक जर तर लायन डेड आसतना लायन जर तर करंट जर तर फ्लो जालो लायनीक आमकां हेज पयलीं जालो आहा असो इन्सिडंट. हेज पयलीं असो इन्सिडंट जालो आहा. इन्वर्टरा लायट काण लायट नासतना इन्वर्टरा लायट काण हेका येयलो आहा, मेन लायनी येयलो आहा आनी आमगे एक लायनमॅनाक शॉक मारलो आहा. आनी हे इन्सिडंट आतां इन्क्रीज जातले. कितें इन्क्रीज जातले तें सांगता तुका. कित्याक इलेक्ट्रिकल लायन्साची सिट्युएशन दुर्दशा इतू बॅड आहा
that wire snap जाले काय ना वायर काडटाय जॉइन करताय ओल्ड वायर काडटाय जॉइन करताय आनी हें आज जायना हें कमीत कमी 5 वर्सां 10 वर्सांनी जाता आनी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव तुका एक सांगू सोदिता की हें सारकें रिकरिंग प्रॉब्लम आनी हें प्रॉब्लम हेज्या मायज जातलें आनी हें प्रॉब्लम इतू मायज जालो हा की आमगे लोक आतां घरा घरान विचारपा लागले पयर आनी एकलीन विचारता मोकोडे आमी एक बरी हें घेयली आय हॅव टू कॉम्प्लिमेंट माय इंजिनियर्स आय हॅव टू कॉम्प्लिमेंट माय आय हॅव टू कॉम्प्लिमेंट माय एसी आय हॅव टू कॉम्प्लिमेंट माय जेईज आय हॅव टू कॉम्प्लिमेंट माय लायन स्टाफ सगल्यांक हे कंडिशनाचेर ते काम कोत्ताय तांकां कांय सेफ्टी देखो सारकी ना आनी तांकां दिल्यार ते इतू दिसले सादू आनी इतू हे मनीसू की तांकां दिलो वस्त देखून ते सुवातेर दवरनाय पयर इश्यू येयलो तांकां रेनकोट दिलो ना म्हूण एसी सांगता तांकां रेनकोट मिनिमम 2 वर्स उरोंक जाय म्हूण एवरी इयर रेनकोट दिवपा जायना म्हूण ते म्हणटा रेनकोट दिलो ना म्हूण इन स्पायट ऑफ ऑल दॅट आय एम सारके बॅक कॅन कॉल एट देम एट द सेम टायम आय एप्रिशिएट देम कित्याक सांगलो काम कोत्ताय ते आय एप्रिशिएट देम बट however the situation is सारकें बॅड आमकोडे काल एकलो ऑफिसर म्हाका विचारता आमकां एक मनीस येवन विचारता एक पार्टीचो मेंबर तो म्हाका विचारता कितें विचारता म्हाकोडे आमी पयशे फारीक कोनाय काय म्हणटा बिलाक इंडस्ट्रीज are paying part of the bill and which comes to the consumer as part of the subsidy ते कोण सांगता तेका part of the subsidized rate आमी कंज्युमरा फारीक कोत्ताय तो ती सबसिडी इल्लीशी इंडस्ट्री फारीक करता पण हें ताका सांगितलें जाल्यार तो मुजे सारको म्हाका झगडो येतालो हांवें वगो रावलो सेकंड क्वेश्चन तो विचारता म्हाका आमी फारीक कोन्ना काय म्हणटो आमकां मेळो जाय म्हणटो हो मनीस जो उलयता तो एक हांद देखो मारल्या बांदना आपणागे भाटांत एक हांद आहा जाल्यार देखून तो लायटी डिपार्टमेंटा मार म्हणटा कोण विचारता चोय सामान्य मनीस जो कमी त्रास घेवन बील फारीक करता तो मनीस उलयना हे उलयताय चड आपण हुशार म्हूण समताय ते पूण आमी काम करताय लायनमॅन काम करताय कोण उलयताय तांकां मातशें कितें काम करया म्हूण सांगू सोदीत हांव थोडे सगळ्यांनी जायत जाण हेल्प करताय बट हे थोडे उलयताय ते आतां इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कमिंग बॅक टू द इश्यू इज आतां लायट पळय आहा ती कंटिन्युअसली वसत आहा ती कित्याक वयता खंय तरी इनकमिंग फ्रॉम सबस्टेशन टू ट्रान्सफॉर्मर खंय तरी फेल जाता नाजाल्यार कमिंग टू फ्रॉम ट्रान्सफॉर्मर लायनीचे इंटरनल लायन वयता थिंग फेल जाता आतां कितको प्रॉब्लम सॉल्व करतले मेन लायन गेली जाल्यार 15 लायन गेली आमगे सगळी लायन डेड जाता सो वी हॅव रिक्वेस्टेड आनी एकलो मनीस विचारता म्हाका तुवें अंडरग्रावंड कित्याक केलें ना काय तूं हितून तें प्रॉमीस करता आमी 3 फावट एस्टिमेट धाडल्या 3 फावट मुगे एस्टिमेट क्लियर जाला 50 कोटी म्हणटाय आनी पुत्तून धाडटाय underground cabling ata from what under cabling I'm asking only high tension I'm asking I'm not asking even LT I'm not asking to get LT line I'm asking HT line in spite of that we are not getting it I understand the problems but we are working with the staff is working so muge magne all these issues you have to take it seriously you have to start something infrastructure has to be laid upon stress मुगे मागणे मिनिस्टराक जो मिनिस्टर जाता तो अंडरग्राउंड केबलिंग आपणागे पयलीं कॉन्स्टिट्युएन्सी करता बाबा अलेक्सीकरान केलें तीन भितर म्हाका इलेवशें मेळ्ळें मुगे इल्लीशी पाट जाली मागीर आमगे बाब काबरा जालो तेणें केलें आज तुवें गेला तुगे पयलीं गेला बसता आज सुदीन दवलीकर बाब जावपा आहा आतां तूं मातशें तुगे कोनाका खंय गरजे आहा थिंग कर मुगे मागणें तुका तूं आज सेंटरा पयशे हाड म्हणटा मातशें तें काम करनाका कोणाक गरजे आहा तें कर आनी गरजे आहा तें करी न्ही खंय गरज आहा तीं कर आं पयशे हाडनाक न्ही पयशे हाड म्हणलें तुका पूण तुगले कॉन्स्टिट्युएन्सी घानाका पयशे हाडनाक म्हणना हांव बाब सुनील दवलेकर PWD मिनिस्टर आतां कितू मिनिस्टर जाले हिंगा मातशें आतां बरें काम कर PWD केलें तें कोण नाका हिंग तें डिपार्टमेंट मातशें लायटीचें तें लायट गेलें जाल्यार फोन येता तुका पयलीं उदक गेल्यार फोन येतालो स्पिकर सर अंडरग्राउंड केबलिंग म्हणटे सारकें गरजेचें पावर आउटरेजीस म्हणटे तुवें यू हॅव टू हँडल इट हाव यू डू इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज द थिंग्स आर गेटिंग फ्रॉम बॅड टू वर्स दे आर नॉट इम्प्रूविंग दे आर नो लॉंगर इम्प्रूविंग दे आर गेटिंग फ्रॉम बॅड टू वर्स 3-phase connections पडे हाय थोडी तेंगे लायन पासून it's time when some of the lines you have to replace some of the lines are so bad after complimenting the engineers and everybody please see that your electricity is in proper supply itli पावटी वयता की
ती रिस्टोर करपाकूय मनीस वयता काम आनी ते लायनमॅनांनी तुगेले रिपेर करपाकूच जाय दिसभर नॉय कनेक्शन दिवपाक आनी दिवपाक तांकां टायम ना ती गाडी आहा ती तुगे रिपेर करपाक ती गाडी सारकी ना all these are issues with not only my constituency, these are common issues. Everybody has spoken about them. At lighty bill munte ata lighty bill el munte I don't know, I don't know how much what is the next increase. If the next increase is there, please avoid it. And an increase ani korpa an chiti nak tu. It is not possible to increase because it has gone to such a level. Speaker sir, I have asked for one substation. We have identified space. So we are in the process. If that substation can be done, and my underground cabling from Raya substation to Kurtori, not even full magla na dukai. I have asked from substation Raya to Kurtori. Existing street lights I don't know how you intend solving that problem. It is a very common problem which has to be completed. Speaker sir, talking about social welfare I would request the minister to see that all schemes are clubbed together in the sense that they are interlinked. If all of them are interlinked, a system can be mechanized, system can be done where kotta DSS gildale gra adar gildale hunchi scheme gela dale kotta on one platform. Then you can immediately cut one and put the other one on. Now what honorable member Bab Gaonkar said is correct. He says by the time your widow pension, by the time the widow pension comes, the other pension to cancel takes time. So in this process there is a lapse on part of the department. Finally applicant amena. So if some common a sort of a system is invented where any scheme anybody takes as per the Aadhaar card. Now Aadhaar card Aadhaar card. So on that, if you can make a system which can be enabled, and disabled. So issue is over. And application korpa garaz na, kon duplicate get jay toy karlo. And anek scheme ha. Hi at tumi ata DSS ditai. Ami madhe ek scheme kelli ₹5 diabetes patient a diupak. Madhe ek scheme. I think that time it was Manor Parikar's time. ₹500 for diabetes patients diupak kitek scheme kelli. Kelna di announce kelli. So muge request ha. Inga DSS there are amko zait lok yeta. Gurje munsha mena nakte munsha DSS metro. Teklagon every time you are going and checking. Baba di hore munsha met kai mun. Te checking an bito kitle za hoite. But gurje munsha वाडोवपाचे तुमगे काय प्लॅन ना थोड्या पावना हे DSS तुगेले increase जावपाक जाय. The level of inflation is so high that so long, how many years have passed, you have not increased the DSS. So my demand is that DSS should be increased from 2,000 to 2,000, at least 3,000 rupees minimum. Not just this is not. I'm not asking you too high. I'm not asking you as per the inflation. I'm asking you basics. Or you invent one scheme for the sick, or give them some relief. My issue is you have to give them some relief because it is a need of the hour. Gurji montang paupaso kam amgele हे जायना म्हणून सांगो सोदता. Speaker sir. आता DSSचे तुगेले आमगेले pending आहे because of some issues of थोड्यांगे किती issues आहे new DSS applications. ती मातशे fast clear करपा मेळटा जाल्यार जो तरी some committee is to be formed or something is to be formed, do it and clear those cases. Speaker sir, आता तुगेली मुख्यमंत्री देव दर्शन yatra yojana tintu you are not covering all the religions. Maashe cover kar. Just check. Today website is not showing everything. Speaker sir, river navigation ulayta asana internal waterways open करपाक आनी जो तो routes save करो मेटा कोई people previous announcement जालो हाँ government आयज पहिले
की internal waterways can be used for to ease the pressure of transport on the main roads. If something can be done in that direction, we are open for it. But not for other things. You might go on transporting coal there or something like that. Speaker sir, talking about archaeology je ulayta asthana historical, I think Chief Minister compliment करपाक जाय कित्याक he says that he has announced that all historical importance places will be notified by the Department of Archives and Archaeology. Please see that it is done fast. The more you delay, the more complications arise. It will be better if you do it. Speaker sir, and one last issue. Itu temp आता ते वास्कोचं फोर्ट आणि हे जाता असेंब्लीचो इतलो टायम वयता. आय बीन हियरिंग दीस फॉर सो मेनी 2-3 टर्म जाले हांव आयकता तुगे टर्मा मातशें करून धरते. तो फोर्ट पडे आहा तो रिस्टोर करून लायक फोर्ट आगवता इतू केला प्रायवेट प्लेयरा दिला तोय जाल्यार तोय प्रायवेट प्लेयरा दी पूण खंतान तो साल्वा कर. थँक्यू स्पीकर सर. Yes. Michael. स्पीकर सर, आयचे कट मोशनाक आमी सपोर्ट करपाक उबे रावल्ले आहा. डिमांड वी ओपोज. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटीचेर पयलो उलयता. स्पीकर सर, वी नीड टू एप्रिशिएट all the electrical engineers, right from the chief electrical engineer right up to lineman, line helper, सगळे तेंचे डिपार्टमेंटाचे जे लोक काम केला पळय ते म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी म्हणजे कितें इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां 1 मिनटाक जर हिंगा लायट वचत जाल्यार आमचे सगळे बंद पडटले, मायकूय बंद पडटलो आनी आमकां बंद करून घरा वयचें पडटलें. दॅट मच इम्पॉर्टंट इट इज. आनी जेन्ना आमी म्हणटा इतली इम्पॉर्टंट ही तेन्ना म्हाका दिसता आमकां तेका सुबेज प्रेफरन्स दिवपाची गरज आहा. वी हॅव टू गिव लॉट ऑफ प्रेफरन्स. आदलो मिनिस्टर आतां कितें तरी म्हणटालो भितरल्या भितर. आय एप्रिशिएट हिम ऑल्सो. ही इज डन लॉट ऑफ वर्क. सिन्सियरली ही हॅज डन वर्क. आमचे कोस्टल बेल्टाक जो तर इतले पावर फ्लक्च्युएशन जाताले पण अजुनूय सॉल्व जावंक ना ते. बट ही हॅज ब्रॉट द इन्फ्रास्ट्रक्चर सब स्टेशनाचे आमकां हाडले तेणें. पूण हे म्हाका दिसता आख्खे नॉर्थ आनी सावथ गोवा कोस्टल बेल्टाक घालपाची गरज आहा. हे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी फाटीं उरले करपाक. प्रत्येक मंत्री जो आदी येयलो तो खाली अंडरग्राउंड केबलूच घालपाक गेलो. म्हणजे एक केबल घातलो 11 kVचो आनी एकूय घातलो तेज्या वांगडा. म्हणजे 2-3-4 टेंडर काडीत गेलो. बंच केबलिंग केलें. स्पीकर सर, बंच केबलिंगाचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आयज. वॉट वॉज द अमाउंट स्पेंड to do bunch cabling in the state of Goa, whether it is being used or not. ते कनेक्ट केल्या तुम्ही or ना? इतले भरपूर पोल जे उबे केल्या, बंच केबल घातल्या आणि ते कनेक्ट केल्या or ना? म्हाका उगडास आहा तुजो एक्स मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हेचेर उलयल्लो आहा एकदां आमचे भितर जेन्ना मिटींग आसली. कितें फकाडां धरली आहा म्हणून जे आदी. पूण तेणें करूंक ना. ते आदल्या मंत्र्यान खंयचे तरी केल्या. हे आता पब्लिक एक्सचेकर मनी इज गॉन डावन द ड्रेन्स. म्हणजे ते गटरांक घातलेल्या भाशेन पयशे घातलेले आहा स्पीकर सर. आनी कितलेशेच स्वातेर कोस्टल बेल्टान म्हाका दिसता तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हे बंच केबल घातल्या. अशेंच आहा ते उमकवता अशें. काय ना तेका कनेक्शन ना. आमचे अंडरग्राउंड सगळे ना. थोडे बंच केबल घातले बरे मोठे घातले. तुमचे कडेन ना. आमचे वाटेन अंजुना वागातोर शापोरा मोरजे आरंबोल केरी आसागांव सगळ्याक घालून सोडलेले आहा. काय ना तेका काय कनेक्टूच जावंक ना ते. दे हॅव नॉट बीन कनेक्टेड. आमी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालूंक दिवंक ना ते. स्पीकर सर, म्हाका दिसता द मिनिस्टर नीड्स टू फिक्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी की हे एस्टिमेट केन्ना केल्लो, हेचेर कन्सल्टन्सी कोणें दिल्ली, कितले पयशे मोडले आनी हे पयशे कोणें मोडपाक लायले, टेंडर जाले कोणाक दिले आनी वाय दे हॅव पुट दीस बंच केबल. स्पीकर सर, पावर इंटरप्शन्स आता मनसून चालू. आमी आयकोंक शकता की बाबा भरपूर पावस येयलो, झाडां पडली, पावर इंटरप्शन्स. बट बिफोर मनसून ऑल्सो पावर इंटरप्शन्स. रायट फ्रॉम फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, मे. ही कित्याक जाता? म्हाका दिसता
जो पावर स्टेटीक लागता तो आमचे कडेन येयना, हो आमचे कडेन स्टोरेज कॅपॅसिटी ना, तितले MVAचे ट्रान्सफॉर्मर्स ना. 50 MVAचो ट्रान्सफॉर्मर जर तर आमकां कोलवाले जावो जाल्यार आमचे कडेन तो ना. साऊथ गोवा जावो आनी खंयचे सबस्टेशनाचेर जावो तो ना आमचे कडेन. हे जे आमचे पावर हाऊजीस आहा कोलवाले ते अपग्रेड करपाची गरज आहा. स्टेप मदरली ट्रिटमेंट ह्या डिपार्टमेंटाक दिवंक शकना तूं. आनी म्हाका दिसता हेचे पयलींचे मंत्री कितकेशेच मंत्री एका स्टेप मदरली ट्रिटमेंट दिला म्हणून आयज आमी सफर जाता. स्पीकर सर, यू लूक एट द नंबर ऑफ hotels, guest houses, resorts, restaurants and other commercial establishments as far as tourism is concerned. हे सगळे वाढत गेल्ले आहा. आणि हे वाडटाना म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटीचे आमी केन्नाच अशें चिंतूंक ना की हिंगा 200 रुमाचें हॉटेल येता, थिंगा 100 रुमाचें हॉटेल येता, हेका पावर इतलो लागतलो. सो हेका अवेलेबिलिटी पावर कशें करप, आमचे कडेन इनकमिंग आहा काय? स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी खूब फाटीं उरले. And then we blame the engineers, then we blame the linemen, then we blame the तेंका केन्ना केन्ना अशे लोक गाळी बसून मारता. खरेंच we feel sorry for them. They are not responsible. They are not responsible. I think the system is responsible who did not provide this infrastructure at that particular right time. आता आमी 2022 ना. By the next 2 years you will find another 3,000-4,000 rooms coming. 3-4 हजार रूम आनीक येवपाचे आहा आख्खे गोंयान हे 2 वर्सां भितर. सो हाव आर यू गोइंग टू गिव लोड टू ऑल दीज हॉटेल्स, ऑल दीज रिसॉर्ट्स, गेस्ट हाऊजीस, बीच हॉटेल्स? हिंटरलँड ट्युरिझम वाडोवंक सोदता सरकार, ते कशें वाडोवप जर तर लायटूच ना जाल्यार तुज्या कडेन? स्पीकर सर, तेजे उपरांत आमी कोस्टल बेल्टाक म्हाका दिसता प्रायोरिटी दिवपाची गरज आहा. मिनिस्टरान हालींच अंडरग्रावंड केबलिंगाचे कितें फावंडेशन स्टोन आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें केलां, फावंडेशन स्टोन कितें घातला. LT लायन अंडरग्रावंड वचपाक जाय इन द कोस्टल बेल्ट. हांव म्हणनात म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणून, दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचपाक जाय. सो ही LT लायन तुमी तेजे प्रोविजन करा, एस्टिमेट्स करा आनी तेजेर टेंडर जाता तितले बेगीन करा. स्ट्रीट लायट मेंटेनन्स जायना स्पीकर सर, कित्याक दे आर ऑल LED आनी म्हाका दिसता रिप्लेसमेंट ऑल्सो इज अ प्रॉब्लम. तेजेर एक परमनंट सोल्युशन येवपाची गरज आहा. म्हाका दिसता ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स कितलेशेच आहा आनी स्पेशली कोस्टल बेल्टाक तेंचे प्रॉब्लम जायत आसता बिकॉज ऑफ सॅलिनिटी. हे रिप्लेसमेंट केन्ना कोत्तले? आनी तुजे स्टोरान कितले अशे ट्रान्सफॉर्मर आहा जे आख्खे गोंयान तूं परतून परतून व्हरोन सप्लाय करीत आसता, म्हणजे खंयचो ट्रान्सफॉर्मर बस्ट जालो जाल्यार थिंगा व्हरोन रिप्लेस करप. रेग्युलरायझेशन ऑफ लायन हेल्पर्स जे आमी तेतूंत स्टार क्वेश्चनाक आमी डिस्कस केला, ते बेगीतले बेगीन जावचे, कित्याक फायनली दे हॅव वर्कड व्हेरी हार्ड फॉर युअर डिपार्टमेंट. आनी तांकां जर तर आदी वर्क ऑर्डर दिल्ली तांकां आजुनूय घेवंक ना जाल्यार घेवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन आनीक उलयना हेचेर हांव, खाली जी बिलां वाडोवन येयल्ली आहा फाटल्या दिसांनी जे म्हटलें आमी कितें 10 पैसे हो कितें तरी वाडले म्हणून, पूण फायनली बील भरपूर वाडले. ते जे लांबसाम बील येता ते भरपूर वाडले. आदी कितें येताले बील आनी आतां कितले येता. आनी ह्या फुडें आनीक जर तर तूं इन्क्रीज करशी जाल्यार सामान्य मनीस जो आहा, सर्वसामान्य मनीस जो आमी सगळे आमदार हिंगा चाळीसूय उलयता, जे हँड टू माउथ, हे लोकांक त्रास जातलो बील आनीक वाडयत जाल्यार. सो तेचेर तुवें चॅक एंड बॅलन्सीस करपाची गरज आहा. बील वाडोवप ना आनीक. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी, म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय की रिन्युएबल एनर्जी जो तर आमी उलयता तेचेर गव्हर्मेंटाची ऑफिसां जी आहा आख्खी गोंयान, इन्क्लुडींग गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं, आमचे ही असेंब्ली हाऊस आसूं, हिंगासर पयले सोलर घाल न्हू तूं. वाय आर यू नॉट एक्सप्लॉयटींग ऑफ पुटींग सोलर सिस्टम एट द असेंब्ली कॉम्प्लेक्स? बाकीची सगळी ऑफिसां आतां हायकोर्ट बिल्डींग येयल्ली आहा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आतां नेवो येता, केदी व्हडली बिल्डींग आहा ती. थिंगासर प्रोविजन करा. जे तुजे इलेक्ट्रिकल ड्रॉइंग आहा तितून मातशे चेंजीस करूंक जाय, आनी व्हडलें कांय ना तें. आनी ताका ते पॅनल बसोवपाक जाय आनी सोलर सिस्टम घाल वयर थिंगा.
So they let them get power from solar. Let the government, if the government has a vision to say that we will give renewable energy, let it start from you. तुमचे कडसून चालू करा न्हू. Why are you telling us? आमकां सबसिडी कित्याक दिता? तुम्ही सगळ्या लोकांक सबसिडी दिता म्हणटा. कितें उमकी % सबसिडी आहा ती 50% काय 40% काय 30% कितें सबसिडी आहा. Very good. But why are you not starting in your department? तुजी कितल्यो बिल्डिंगी आहा आख्ख्या गोंयान? You identify your buildings first and start putting solar system in your buildings. Speaker sir, खऱ्यांनीच सांगता हांव, कोल झोन जी आमी एनर्जी हाडटा, जी पावर हाडटा गोंयान, तितून म्हाका दिसता रिन्युएबल एनर्जीची गरज आमकां, आनी हे आमी गोंयान करूंक शकता. गोवा इज अ स्मॉल स्टेट. वी कॅन बी एन एक्झाम्पल ऑल ओवर द वर्ल्ड that a state of Goa in India has done renewable energy. Solar panel तुम्ही revenue landan घालूंक शकता. कितले revenue land? Do it under PPP. Don't spend 1 rupee of the government. Speaker sir, जोर तोर you are buying power for this price. You can buy from this renewable energy company. सोलराचो power घेवंक शकता तुम्ही. खूप सवाय ते कंपनीक दिया न्हू तुम्ही. एक बरे अंडर PPP एक बरो कन्सल्टंट घेया आणि तेका सांगा ही आमची रेव्हेन्यू लँड हा, वी आर गोइंग टू गिव दिस लँड टू पुट सोलर दिस थिंग पॅनल्स ऑल ओवर हियर. यू जनरेट पॉवर, सेल इट टू द ग्रीड, अँड दिस इज द प्राइस वी आर गोइंग टू बाय युअर पॉवर फॉर. इट इज व्हेरी गुड. तुम्ही यू आर गोइंग टू बी अ सेवियर ऑफ द वर्ल्ड. म्हणजे जो कोल जळटा तो तितलो उणो जातलो फॉर गोवा. म्हाका दिसता हें करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, speaking on social welfare, सगळे आमदारांनी सांगलेले आहा की DSS पेन्शन हे टायमार येना म्हणून. आणि हे जेन्ना आमी म्हणटा टायमार येना, हे खऱ्यांनीच जे कोणाक जाय हें पेन्शन, ऑल दोज पीपल हू आर हँड टू माउथ, म्हणजे गरीब लोक, रुरल गोवाचे गरीब लोक, तुझे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, बाकीचे कितकेशेच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे गरीब लोक हे पेन्शनाक रावता, जे म्हयन्याचे 2 तारीख 1 तारीख हे पेन्शन जर तर येयलें जाल्यार ती वखदां घेवंक वयता, फार्मासीन वयता, वखदां हाडटा, दोतोराक मेवता, दोतोराक ते पयशे दिता थोडे, ते बील आसता तेंचे, ते भुशारी मांडा वयले बील आसता तेंचे म्हयन्याचे, ते फारीक करता. म्हाका दिसता हे टायमार येवपाची गरज आहा तेंकां. फाटल्या दिसांनी 3-3, 4-4 म्हयन्याचे पयशे येवंक ना. आणि तुम्ही सभागृहाक सांगपाची गरज आहा की कितले म्हयन्याचे पयशे पेंडींग उरले ते DSS आणि कितके जाणांचे पेन्शन बॉन उडयल्ले आहा फॉर डिफरंट रिजन्स. दे वर नॉट फाउंड दॅट दीस वॉज वन प्रॉब्लम, दॅट वॉज वन प्रॉब्लम. म्हणजे जेन्ना ते कोण येयले तेंचे घरा फॉर इन्स्पेक्शन ऑर फॉर आयडेंटिफिकेशन वेदर दीस पर्सन इज स्टेईंग ऑर वेदर इज अलाइव ऑर डेड, that person was not available. ती गेल्ली बाजारान, ती गेल्ली दोतोरा कडेन, ती गेल्ली फार्मासीन, ती गेल्ली टिंट्यार, आनी ती मनीस नासली. तिचे सोमते कट मारलो, तेजे पेन्शन आडोन उडयले. आतां 6 म्हयने जाले, 8 म्हयने जाले तेंचे पेन्शन येयना. हे पेन्शन केन्नाच्यान स्टार्ट करतले ते आयज तुमी सांगपाची गरज आहा. आनी अशें कितली एप्लिकेशनां नॉट फाउंड ऑन द एड्रेस और नॉट अवेलेबल एट द टायम ऑफ द विजीट, अशें म्हणून कितें तरी ते एक रिमार्क मारता ते जेल कंपनी कितें ते तुमी तुमच्या हातीन घेवपाची गरज आहा. कोणाचेर डिपेंड जायनाका. स्पीकर सर, दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज दोज आर द पीपल हू आर हँड टू माउथ. दे रियली वॉन्ट द मनी. चीफ मिनिस्टर नोज वॉट आय एम टॉकिंग अबाउट. आदी तेणी कितलेशेच अशे हे गजाली सोडयल्ल्यो आहा. कितकेशेच लोक तेजे ते one day when he meets the people, they come over there and then he makes a list and sends. इंचे सगळ्यांचे पयशे रिलीज करपाक लायक they were not available at that time. म्हाका दिसता तुमी करपाची गरज आहा because you are the minister. स्पीकर सर, जे स्पेशल चिल्ड्रन आहा, स्पेशल चिल्ड्रन, आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर and present chief minister also is very much attached to them. स्पेशल चिल्ड्रन, डिसेबल्ड म्हणजे डिसेबिलिटी आहा, ते व्हीलचॅरार आसता, तांकां पेन्शन दिता तुमी. आनी ते पेन्शन वाडोवपाची गरज आहा तांकां. तांकां म्हयन्याचे मेडिसीन जे आहा ते खूब पयशांचे लागता. तेंची कुयदाद घेवपाक पेरंट्सांक, थोडी जाणांक जी गरीब आहा तांकां सुबेज पयशे लागता. जे तुजे पयशे येता ते पावना. आनी हे वाडोवन जर तर तूं दीत
जाल्यार पीपल ऑफ गोवा विल रियली एप्रिशिएट. खूब जाणां आहाय आनी तेंची एप्लिकेशनां पेंडींग उरोंक पारना. आयज जर एप्लिकेशन येयलें कोणाचे डिसेबिलिटीचे, स्पेशल चायल्डाचे, ते विदीन 1 month प्रोसेस जावपाक जाय. ते डिपार्टमेंटान पेंडींग उरोंक पारना बिकॉज दे आर स्पेशल. And because they are special, government needs to take care of them on top priority. ते पेंडिंग आन उरोंक पारना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, सोशल वेलफेरान आनेक उलयता हांव की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हॅज फेल्ड टू रायट अँड फॉलो अप टू प्रोवाइड बेसिक इन्फ्रास्ट्रक्चर इन गव्हर्मेंट ऑफिसीस फॉर डिसेबल्ड पीपल. तुम्ही फेल जाल्ले आहा. आदले मंत्री फेल जाल्ले, आता तू नेवा मंत्री. माझो रिक्वेस्ट आहे तुका, आहा तितल्यो तुजी गव्हर्मेंट ऑफिसीस शुड बी इजिली एक्सेसेबल फॉर व्हीलचेअर. देर हॅज टू बी लिफ्ट. आयज कोण तरी स्पीकर सर म्हापशा जॉयंट मामलेदाराचे बिल्डिंगीन, म्हणजे म्हापसा बिल्डिंगीन हे दिवपाक गेल्लो, म्हणजे फायलिंग ऑफ हिज नॉमिनेशन. ही केम ऑन अ व्हीलचेअर. इज अ स्पेशल डिसेबल्ड चायल्ड ऑर एबल्ड चायल्ड. हय, पेडण्याचो, म्हणजे खंय तरी ते हांवें फोटो पयला तेजो. आणि तो येयलो पळय तेन्ना ते टू फायल द नॉमिनेशन यू हॅव टू गो. देर इज नो एक्सेसिबिलिटी फॉर देम. ते कोण तरी 4 जाण उखलता आनी फुडें व्हरता. इट डजंट लूक गूड. वी आर इन, आमी सगळे मॉडर्न म्हणटा, वी आर डुईंग 5-star फॅसिलिटीज, बट फॉर दीस स्पेशल चिल्ड्रन वॉट वी आर डुईंग? फॉर दीस स्पेशल डिसेबल्ड पीपल हू आर ऑन द व्हीलचेअर्स वॉट वी आर डुईंग? तांकां येवपाक जाय गव्हर्मेंट ऑफिसांनी. They are okay, their mind is functioning, they want to come. सब रेजिस्ट्रारान वचपाक म्हापसा तुजे जायना. ती लिफ्ट केन्ना म्हयन्याक एकदा चलता, 2 दीस चलता, तिसऱ्या दिसा बंद. ते कशें वचप थिंगा? 3rd फ्लोराचेर उलयता हांव. कशें वचप? तांकां लिफ्ट करून व्हरता. 4 जाण लिफ्ट करता ताका अशें आनी वयर व्हरता. दिस इज रॉंग. दिस शूड नॉट हॅपन. Speaker sir, for 1 hour, Speaker sir. Ido 1.5 hours. 3 hours, no? 1.5 hour. 1.5 hours. The motion is that duration of the sitting of the House is extended by 1.5 hours. Those who favor ayes. Aye. I say it. The House have extended by 2 Speaker sir. 1.5 hours. 1.5 hours. 1.5 hour. Yes. मिनिस्टरान लिस्ट करपाची गरज आहा अशी कितली गव्हर्मेंटाची ऑफिसां आहा? हाऊ मेनी गव्हर्मेंट ऑफिसीस आर देर इन द स्टेट ऑफ गोवा हू डज नॉट हॅव दिस बेसिक इन्फ्रास्ट्रक्चर? रॅम्प, हायकोर्टाची ऑर्डर आहा हेचेर. हायकोर्टाची ऑर्डर आहा गव्हर्मेंटाक, चीफ सेक्रेटरीक ऑर्डर आहा की ऑल गव्हर्मेंट ऑफिसीस शूड बी फ्रीली एक्सेसिबल फॉर डिसेबल्ड पीपल, स्पेशली एबल्ड. सगळे ते ऑल दोज कॅटेगरीज दे शूड हॅव लिफ्ट, दे शूड हॅव टॉयलेट. तुजो टॉयलेट ना. खंयचेच गव्हर्मेंट ऑफिसान तांकां स्पेशल डिसेबल्ड लोकांक टॉयलेट ना. व्हेरी फ्यू. जीएमसीन आहा एक 2-3 जाग्यार आनीक पयला हांवें, बाकीचे खंयचेच हितून ना. तुमी लेटर बरोवपाची गरज आहा ह्या डिपार्टमेंटाक आनी स्पेशली PWDक इन्स्ट्रक्शन दिवपाची गरज आहा, कित्याक आदी हायकोर्टान हांकां पुल अप केल्ले आहा आनी हे करून दिया तांकां. दिस इज देयर रायट. यू कॅनॉट टेक अवे दिस रायट फ्रॉम देम. स्पीकर सर, धनगर कम्युनिटी नॉट इन्क्लुडेड इन द लिस्ट ऑफ ST हे तुमचेच अंडर येता आनी म्हाका दिसता तांकां न्याय दिवपाची गरज आहा आनी हे तुमी करतले म्हणून म्हाका आशा आहा. अटल आश्रय योजना gives 1 lakh to OBC for repairing of house and 1.5 lakh for new house. Documentation 1.5 lakhs. हय सारकें ना. हांव कितें म्हणटा, हेचे डॉक्युमेंटेशन इतले वास्ट आहा, ते सिम्प्लिफाय कर न्हू. जस्ट सिम्प्लिफाय देम. वाय आर यू कॉम्प्लिकेटिंग सो मच? त्या तरी येयना तुज्या कडेन एप्लिकेशनां. स्पीकर सर, एप्लिकेशन्स आर नॉट कमिंग. म्हाका दिसता हे सिम्प्लिफाय करपाची गरज आहा आनी
हेल्प करपाची गरज आहा. Speaker sir, government had promised 5,000 rupees for the people of unorganized and marginalized sector as COVID relief. ते तुम्हीच दितले, तुमचेच डिपार्टमेंट दितलो. ते केन्ना दितले ते आयज तुवें सांगपाची गरज. आमी फाटल्या दिसांनी मांडलाय, पूण सगळे गोंयचे लोक रावल्या आनी म्हाका दिसता हिंगासरले सगळ्या आमदारांनी 300-400 रुपया पर एप्लिकेशन म्हणलं ते कितें एफिडेविट कर आनी कितें कर, सगळे एप्लिकेशनां भर, सगळे करून दिल्ले आहा. स्पीकर सर, ना नो पीपल हॅव स्पेंड मनी नो. लोकांनी 300 रुपया मोडलेले आहा. ना ना दिवपाक जाय पयशे, दितलो मिनिस्टर आयज सांगतलो केन्ना दिता ते. स्पीकर सर, बेगर्स जे आहा ते अर्बन एरिया आणि रुरल एरियानूय पावले. तांकां तुमी एटलिस्ट शेल्टर होम्स फॉर होमलेस जे कोणाक ना काय ना अशें दिसता ते रोडाचे सायडीक टिंट्यांचेर आनी खंयचे येवन चलत रावता ते म्हापशासून पणजेसून मडगांव चलत वयता. तांकां एक घर करा न्हू, तें स्पेशल होम अंडर सोशल वेलफेअर. तांकां थिंगा दवरा, तांकां मनीस दवरा पळोवपाक. It's humanity. Finally, government is responsible for everything, whatever is happening within the state, and especially when it comes to elders, when it comes to people with special needs. तांकां हें करपाची गरज आहा, आनी हें करीत जाल्यार तुका लोक सलाम मारतले सारके. केअर होम्स फॉर ऑटिझम आनी स्पेशली एबल्ड, थोड्या जाणांक ती पळोवपाक सोदिना. थोडी जाणां जी जॉयंट फॅमिली आसता ती कोण तरी घरान जो तर स्पेशल चायल्ड आहा, ऑटिझम आहा, तांकां पळोवंक सोदिना. तांकां अशी आश्रम ना. थोडे सतेर अशे आश्रम आहा प्रायवेट रन करता, पूण गव्हर्मेंट रन अशें एक जावचें आनी तुजे डिपार्टमेंटान ते करचें म्हणून म्हाजी मागणी आहा. स्पीकर सर, आर्किओलॉजीचेर उलयता. आर्किओलॉजीचेर उलयतना स्पीकर सर, नोटिफाईड खुबशे फोर्ट अजूनही जावंक ना आनी आर्किओलॉजीचे जे स्ट्रक्चर्स आहा गोंयांत ते नोटिफाय जावंक ना. थोडे खंयचे उरल्या ते पळय नोटिफाय कर. आनी म्हाका दिसता जे बफर झोन घालूंक जाय अरावंड दॅट एरिया तो खुबशे रिजनल प्लॅनाचेर मार्क केलो ना. एटलिस्ट तेजेर नोटिफिकेशन तरी येवनी. असो एक फोर्ट आहा आमचो शापोरा फोर्ट. ब्युटिफूल फोर्ट इट इज, बट इट इज इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन. तेजे फोर्टाचे जे स्टोन्स आहा ते वयरसून सारखे बिचार पडटा. वचून पळोवया मुद्दम. आनी जर तर रिपेर करतलो ते फोर्ट जाल्यार ती रेंव जर तर मातशी काडीत तुका एक 200-300 फातर थिंगाच मेवतले, म्हणजे पोनाक आहा ते वयरसून पडलेले आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता 100% एक्सेसिबल. हय स्पीकर सर, गोंयचे जितके किल्ले आहा ते सारखे करपाक जाय आमकां फॉर द जनरेशन नेक्स्ट, की आमी एक सारखे करून दवरले म्हणून. असो आमचो किल्लो फोर्ट आग्वादा म्हाका दिसता लास्ट 10 इयर्सान आमी अशे 50 लाख 5 कोटी 7 कोटी 4 कोटी करून तो आमी रेडी केल्लो आहा. 80% रेडी जाला, 20% तरी उरला. अशे आनीक कितकेशेच फोर्ट आहा. सेंटराचे पयशे हाडपाची गरज आहा तुवें. जर तर सरकारा कडेन गोवा गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना, यू ब्रिंग इट फ्रॉम सेंटर अंडर दॅट मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर अँड ट्युरिझम. तुका हे पयशे मेवतले. अँड इफ यू मेक अ प्रोजेक्ट रिपोर्ट ऑन दीस, सारको तुका कन्सल्टंट हिंगासर आहा आमचो बाब ऑनरेबल मिनिस्टर निलेश काब्राल. ही वील हेल्प यू. Seriously, I am telling you, he will help you and he will show you the way how to get this money. And if you get this money, all these forts, जितके किल्ले आहा, आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन किल्लो आहा, म्हाका दिसता पेमेनचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरो किल्लो आहा, हांव वचून पळयला तो. थिंगासर ट्युरिस्ट जो तर तुवें हाडपाक जाय जाल्यार तो किल्लो आयज तुवें रेस्टोरेशन करपाची गरज आहा तेजी. आनी जर तर हो रेस्टोरेशन करीत जाल्यार यू वील गेट ट्युरिस्ट गोईंग टू माय. द अदर डे ही वॉज टेलिंग दॅट ही हॅज गॉट सो मेनी साइट्स फॉर ट्युरिस्ट एक्टिविटी. फोर्ट इज वन, इज अ बिगस्ट साइट ओवर देर. आनी तो पळोवपाक लोक येतले आनी थिंगासरले लोकल लोकांक फायदो जातलो तेजो. कोण तरी मिरची काडटले, भोजी काडटले आनी कितें विकतले, टॉयज विकतले, हँडीक्राफ्ट विकतले, वेगवेगळे वस्तू विकतले, गायड जातले थिंगा, ट्युरिस्ट गायड जातले ते लोकल. इट इज अ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. सो यू नीड टू डू द रेस्टोरेशन ऑफ दीस. स्पीकर सर,
कॉम्प्रिहेन्सिव्ह बुकलेट काडपाची तुवें गरज आहा. जितके फोर्ट तुजे गोंयान आहा, जितके आर्किओलॉजीचे सायट्स आहा, जितके तुजे मोन्युमेंट्स आहा, तेजेर एक तुवें बुकलेट काडपाक जाय of information or website information giving details about protected sites in the state of Goa. ही ना तुजी, ही बुकलेट ना तुजी. You do this booklet and printing तुझे tourism department करतले न्हू. Let your name come. तुझे डिपार्टमेंटाचे नाव येऊ नी, टुरिझमाचे नाव येऊ नी, but all these sites which are in Goa will come under one roof. So people will know where to go. खबर ना, खूपशे जाणांक खबर ना. पेमेंट शेटाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरो फोर्ट आहा, आदलो किल्लो आहा म्हणून खबर ना. सो वचो न्ही तेंकां पळोवं न्ही तें. बजेट स्पिचान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगला, आय विल डू द रेस्टोरेशन ऑफ मेनी फोर्ट्स इन द स्टेट्स ऑफ गोवा म्हणून. आतां खंयचें रेस्टोरेशन तुमी करपाचें आहा तें सांग. आयज सांगपाचें तुजो आमी आयकपाक रेडी रावल्ले आहा. Which forts? Even you do 2 forts, no problem under state government funding. But at least you start the work. So at least people will know that you are serious about restoring the forts. Speaker sir, archives उलयता हांव. Archives जर वचत आनी आदले documents होतीत, जाल्यार you can just touch the books, which is very much wrong. These are very old books. म्हाका दिसता इतले वर्साची आदली हिस्ट्री ते बुकांचेर आहा. आमी हात लावप तेंकां परतून कोण जर तर जाय जाल्यार अशीच पेज पुल करता आनी बॉल्सान घालता. इन्स्टेड ऑफ आस्किंग फॉर सर्टिफायड कॉपी पुल करून बॉल्सान घालप आनी घेवन येवप भायर. अशें चल्लें आहा थिंगा. सो हे जे आमचो ट्रेजर आहा, दिस इज अ ट्रेजर ऑफ गोवा. यू नीड टू प्रोटेक्ट इट. डिजिटलायझेशन म्हणटा आमी आतां सगळे. प्रायम मिनिस्टरान उलो मारलेलो 2014, पूण आजून पासून डिजिटलायझेशन तुजें जावंक ना. आनी हे डिजिटलायझेशन जावपाची गरज आहा. हे तुवें कोणाक बूक ते हातलांक दिवपाचें ना. यू डोंट अलाव एनीबडी टू टच. लेट एवरीबडी हॅव इट ऑन डिजिटल एंड दे कॅन कम ओवर देर, चेक इट एंड आस्क फॉर अ सर्टिफायड कॉपी. द मिनिट यू गिव द बुक, you are destroying that book, the book which has the history of Goa. Speaker sir, and I am quite confident that Minister will take this note very seriously. Speaker sir, river navigation an उलयता. Minister आतां येयल्लो आहा परतून. river navigation an उलयतना म्हाका दिसता use of waterways in the state of Goa. Goa is connected सगळे river वचून खूंय पासून कनेक्ट जाल्या सारके, right up to chief minister's constituency this side, right up to Aldona and beyond. म्हाका दिसता हे सगळे एक्सप्लोर करपाची गरज आमी. जे आयज फेरीबोटी आहा ह्यो सगळे आउटडेटेड जाल्ले आहा. म्हणजे कितें आहा तेजी डिझायनूच आउटडेटेड जाल्ली आहा. गोवा इज अ ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. वी शूड हॅव स्मार्ट फेरीबोट्स. आनी एक तरी सोलराची कसली तरी फेरीबोट येवपाची म्हणून सांगलेलें आमकां. ती केन्ना येतली ती सांगूनी आयज. आनी म्हाका दिसता हे जेन्ना स्मार्ट फेरीबोट हांव उलयता तेन्ना ह्यो एक तरी आडांनी दाखय आमकां स्मार्ट फेरीबोट तुजी. बरी दिसता पळय ती. ह्यो आहा पळय ते कशे धोबे कशे जाल्ले आहा. काय आदले आउटडेटेड, डजंट लूक गूड. देर इज नो दिस थिंग. म्हाका दिसता मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की दॅट ही वील do the required thing to bring in good connectivity of rivers, right from Aldona to Panjim, amche Shinkerim to जाय जाल्यार South Goa through rivers. Old Goa वचपाक जाय. सगळे कडेन डॉक आहा, आदले जेटीज आहा, ते सगळे एक्सप्लोर करपाची गरज आहा. so that people and tourists and locals also can use ferry boats instead of congesting our roads. 4-wheeler व्हरपाची गरज ना. थिंगा बोटीर बस, थिंगा वच, थिंगासून परतून यो. आदीं अशें जातालें, पूण आतां हें सगळें बंद जाल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता हें डिपार्टमेंटूय सारकें कोलमेल्लें आहा. रिवर नॅविगेशन म्हणजे तें कोलमेल्लें डिपार्टमेंट. पूण म्हाका दिसता मिनिस्टर जाणा कितें करपाक जाय तें तेजें. टू ब्रिंग सम गोल्ड आउट ऑफ इट, मिनिस्टर कॅन एक्सप्लोर दीस डिपार्टमेंट. म्हणजे तितूनसून कशें भांगार काडप तें तूं एक्सप्लोर कर. मेक इट हें. हांव समजलो तेजेच कडेन आहलें आदी तेजे कडेन आहलें. स्पीकर सर, एक्सप्लोर कर तें. कितें तरी म्हत्व दाखय त्या डिपार्टमेंटाचो. अशें न्हू की ते डिपार्टमेंट आहा ते फेरीबोटी अश्योच चलता, ती फेरीबोट केन्ना केन्ना दुखलून स्टार्ट मारची पडटा, तसलें करिनाका.
So please see that this department is revived. All the waterways in Goa जितके आहा तेका कनेक्टिविटी दी तूं आनी एक कनेक्टिविटी दिताना तुवें पयशे मोडपाची गरज ना. You don't have to spend money. You do it under this thing PPP model घालूनी कोण धाकट्यो स्मार्ट बोर्ड्स घालता पळय त्यो हिंगासून आल्दोना ओल्ड गोवा टू बागा ओल्ड गोवा टू शिंकेरीम कोरा न्हू एक्सप्लोर देम. खुबशे सातेर फेरीज ना खुबशे सातेर फेरींचे प्रॉब्लेम आहा ते रिप्लेस करपाक जाय कितें करपाक जाय तूं घालून दी न्यू आदले ओल्ड जाल्या फेरीबोटी ते रिप्लेस कर लोकांक बरें फॅसिलिटी दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर ना थँक्यू स्पीकर. येस मिनिस्टर कोण उलयता सोशल वेलफेअर मिनिस्टर. स्पीकर सर टाइम चड घेनाकात मेन कंटेंट मांडात सारके हां टाइम म्हणटा. सभापती महाशय आयज जे कट मोशन्स आसात डिपार्टमेंटा मुखार ताका उत्तर दिवपाक आनीक आज पयल्या फावटी मिनिस्टर जाले नंतर डिमांड्साचेर उलोवपाक आनी आन्सरां करपाक हांव उबो रावतां. ह्या सभागृहा भितर उबो रावतना एक अभिमान दिसता एक बरें दिसता की म्हजे कडेन कांय मोठी जबाबदारी दिल्ली आसात समाज कल्याण खातें समाजाचें कल्याण करपाचें. दुसरें आसा रिवर नॅविगेशन तिसरें आसा आर्कायव्ज आनी आर्किओलॉजी. कोणाच्या दृश्टीन कसली खाती आसूनी पण म्हजे दृश्टीन अत्यंत म्हत्वाची अशी खाती कारण समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत आमी जसो मुख्यमंत्री म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर म्हणजे जे दुर्बल आसात जे विकर सेक्शन आसात अजून पर्यंत अडगळीक पडले आसात तांचे पर्यंत पावपाचें हें खातें आनी अत्यंत गरजेचें खातें. सगळ्यांनी ह्या खात्या विशीं सगळ्यांक कळकळ आसा कारण म्हणजे सांजचे जेवपाक नाशिल्ल्या लोकांक जर सरकाराच्यो स्किमी पावना जर जायत जाल्यार तांच्या पोटान आनी तांची कळकळ जी आसा ती कळपा खातीर अशें खातें आसा आनी त्या लोकां पर्यंत पावपाचें आमचो प्रयत्न आसा. सभापती महाशय समाज कल्याण खात्या विशीं सभागृहाच्या वांगड्यांनी नजरेक हाडून दिल्ल्या प्रत्येक मुद्द्याचेर आनी सुचोवणेचेर आमी गंभीरतायेन हो विशय हाताळटले. हांव सभागृहाक सांगूंक सोदतां की माननीय मुखेलमंत्र्याच्या अंत्योदय तत्वाचेर म्हजें समाज कल्याण खातें फुडची वाटचाल करतली. समाजाच्या मागास आनी दुर्बल घटकांतल्या निमण्या व्यक्ती मेरेन पावपाचो संकल्प आनी हावेस आमी दवरलो आसा. समाज कल्याण खात्याच्या एकूण अदमासपत्रकीय खर्चा पैकी फक्त 3% हो प्रशासन म्हणजेच ॲडमिनिस्ट्रेशन आनी हेर कार्यालयीन गजालीचेर जाता जाल्यार उरलेलो 97% 97% आनीक हो खर्च भांडवली आनी समाज कल्याणाच्या येवजणीचेर वता कॅपिटल अँड स्किम्स. ह्या येवजणीक सरकाराच्या दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसतली अनुसूचित जाती जमाती खातीर हेर मागास अनुसूचित जाती खातीर हेर मागासवर्गीय आर्थीक दृश्ट्या दिव्यांग आशिल्ल्या मनशा विद्यार्थ्यां खातीर विद्यावेतन शिश्यवृत्ती अटल आसरा येवजण आनी बाकीचे विकर सेक्शन्स जे आसात मायनॉरिटी आसतले ओबीसी आसतले सगळ्या ह्या समाजाच्या सकयल्या स्तराच्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर ह्या येवजणीचो आस्पाव आसा. म्हाका सांगूंक खोस भोगता की फाटल्या 3 म्हयन्यां भितर समाज कल्याण खात्यान फाटल्या कितल्याशाच वर्सांचो प्री आनी पोस्ट मॅट्रीक शिश्यवृत्ती म्हणजे स्कॉलरशीप संकल्प बाब सांगताले तशें सादारण ते 14,104 बॅलन्स आशिल्ले पेंडींग आशिल्ले. हे 14,104 अर्ज आमी सगळे स्क्रुटिनी करून सँक्शन केल्ले आसात आनी आतां पर्यंत म्हाका दिसता ताचे डिसबर्समेंट कॉमेस जाल्ले आसा. डिसबर्समेंट इतक्या खातीरच आमचो एक स्लो जाता. सँक्शन सरकारा मार्फत जाल्ले आसा तांचे स्क्रुटिनी जाल्ले आसा सगळे अर्ज पास जाल्ले आसात आनी आमी अकाउंट्सान धाडटा तेन्ना दिसाक एक 100च तातूंतल्यान अपलोड जातात. ताका एक PFMS म्हणून हे आसा म्हणजे PFMS सिस्टम आसा आनी तातूंतल्यान चड वचनात पण म्हाका दिसता की ह्या 2 म्हयन्यां भितर इतकोय पेंडन्सी आसा तांचे पर्यंत हे सगळे बेनिफीट स्कॉलरशीप आसा ती वतली.
1 एप्रिल सावन 60 वर्सां परस चड पिरायेच्या 1860 व्यक्तींक ज्येष्ठ नागरीक कार्डां वितरीत केल्ले आसात आनी कार्डां वितरीत करनासतना आमी आयज तांच्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून आमचे जे फील्ड वर्कर्स आसात ते तांकां ही सर्वीस दितात. ते जर हांगा पावले नात जाल्यार आमी वेवस्थीत तांच्या घरा पर्यंत वतात. आमी तशेंच UDID कार्ड म्हणून आमी जे हें करतात म्हणजे जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी तांचे पर्यंत तांच्या घरा कडेन वचून सर्वे करतात. म्हणजे हो एक समाजांतलो एखादे वेळ घरान भितर मातशें कितें जर पेरंट्स इनिशियली फुडें येनात की एखादें उलोवपाक येना आयकुपाक येना पेरंट्सांक दिसता आयज ना फाल्यां बरो जातलो किंवा तांकां तो स्टिग्मा लागपाक जायना अशें हें आसता. पूण त्या एजीचेर हांव सांगपाक सोदतां सगळ्यांक त्या एजीचेर जर प्रॉब्लम्स आयडेंटिफाय जाले जर जाय जाल्यार रिकवरी रेट खूब आसा. आयज सायंटिफिकली प्रुवन आसा. आयज आमचे आरोग्य खातें एडवान्स जाल्लें आसा आनी तातूंतल्यान खुबशा प्रमाणांत रिकवरी जावपाक सोदता पूण डिले केले जाल्यार प्रॉब्लम जाता. म्हणूनच हो प्रॉब्लम आयडेंटिफाय करून हांवें ह्या खात्याची जबाबदारी घेतल्या नंतर आमचे फील्ड वर्कर आसात ते अशा गांवांनी धाडलेले आसात. प्रत्येक फील्ड वर्कराक प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीनी 4-5 अशे फील्ड वर्कर दवरले आसात. हे काम ते करतात. एक तर आमचे जे जाणटे लोक आसात तांकां मदत करपा खातीर आयडेंटिफाय करपाक आनी दुसरे आमचे पर्सन विथ डिसेबिलिटी हांकां आयडेंटिफाय करपाचे UDID कार्ड दिवपा खातीर. सादारण ते ह्या आमच्या गोंयान भितर 19,000 वयर अशे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसात. आमी आतां पर्यंत आयडेंटिफाय मोर दॅन 50% केल्ले आसात. घरा कडेन वचून तांकां आयडेंटिफाय केल्ले आसात. प्रॉब्लम इतकोच येता आमकां की जेन्ना तांकां आयडेंटिफाय केले आमी तांचे सगळे स्क्रुटिनी केले तांचे पेपर्स तयार केले ताचे नंतर तांकां एक सर्टिफिकेशन हे गोवा मेडिकल कॉलेज किंवा हेल्थ डिपार्टमेंटान करचें पडटा आनी त्या वेळार डॉक्टर्स उपलब्ध नासतात. म्हणून आमी माननीय आमच्या आरोग्य मंत्र्या कडेनय आरोग्य मंत्र्यान तात्काळ मिटींग आफोवन सगळ्यांक डायरेक्शन दिल्ली आसात की हे जे आयडेंटिफिकेशन बेगोबेग जावन तांकां जी बेनिफिट्स आसात ती रोखड्या रोखडी मेळपा खातीर आमचे प्रयत्न चालू आसात. समाज कल्याण खात्यान केंद्र सरकारा वरवीं जारी केल्ल्या दिव्यांग व्यक्तीच्या पदोन्नती खातीर 4% आरक्षण दिवपी अध्यादेशय सरकारा खातीर आपणायला. एक 4% आमी रिजर्वेशन हे घाल्ले आसा. केंद्र सरकारान घालून दिल्या युनिक डिसेबिलिटी ID कार्डाच्या म्हणजे आमकां दिल्ले जे टार्गेट त्याचे 50% आमी टार्गेट रोखडेच 3 म्हयन्यां भितर अचीव केल्ले आसा. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आपल्या अदमासपत्रकांत भाशणान केल्ल्या रोस्टर विशीं काम इन्फोटेक कॉर्पोरेशन गोंय आनीक NIC च्या जोडपावलान चालू आसा. ज्येष्ठ नागरिकांक घरच्या घरा सिनियर सिटीजन कार्ड दिवपाचें काम लेगीत नेटान चालू आसा आनी ताचो वेळोवेळ नियाळ आमी घेतात. ह्या दोनी गजालीक चालीक लायल्या उपरांत अश्यो सुविधा दिवपी गोंयांतलें हें पयलें राज्य आसा. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण योग्य व्यक्तीक मेळपा खातीर समाज कल्याण खातें आपले सर्वेक्षण करपाचें आसा. DSS पेन्शन वेळार दिवपा खातीर आमचें खातें बांदिल्लें आसा. ह्या येवजणेचे 1,34,530 लाभार्थी आसून आनीक 2,287 ह्या नवे लाभार्थी अजून पर्यंत तांकां आयले ना. म्हणजे ह्या 2 म्हयन्यां भितर जी एप्लिकेशन्स पेंडींग आशिल्ली सादारण 5,000 तातूंतले आमी सगळी स्क्रुटिनी करून JLA कडच्यान आयल्या नंतर तांचे सगळे कंप्लीट केल्ले आसा. 2,287 म्हणजेच सादारण ते म्हाका दिसता की 1,37,000 सुमार फुडल्या म्हयन्याच्यान येवपाक लागतले. ह्या लाभार्थींचो प्रस्ताव समिती मुखार आसा. उरिल्ल्या 1,247 प्रलंबीत अर्जांत कांय तांच्यो डेफिशियन्सीज आसा, लॅप्सीस आसा, सर्टिफिकेट कमी आसा. स्क्रुटिनी वेळार तांकां परत एक फावटी तांचे मेरेन पावोवन आमी ती करून तांकां सारकी करून हाडटली. अटल आश्रय आतां ह्या वेळारच हांव सांगपाक सोदतां की DSSचेर सगळ्यांचोच प्रश्न आसा की DSS स्कीम कांय वेळार म्हाका म्हजे कडेन खुबशे लोक विचारतात की आपले गृह आदाराचे पयशे आयले नात. लाडली लक्ष्मी गेले जाल्यार 4 वर्सां आमकां आयले ना. खुबशे त्रास जातात. म्हाका खबर आसा की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट खुबशा लोकांक दिसता आनी खुबशा आमदारांकय दिसता की ह्यो सगळ्यो स्किमी आसात त्यो सोशल वेलफेअरांकच आसात. कांय आमच्यो प्रवोदरियाच्यो स्किमी आसात, कांय आमच्यो DDSSY म्हणटी आरोग्य खात्याची स्कीम आसा. खंयचेय जर प्रॉब्लम जालो जर जाय जाल्यार ह्या खात्या कडेन लोक बोट दाखयतात. पूण हांव DSS हे पेंडन्सी सादारण ती 4-5 म्हयन्याची आशिल्ली. गेले ते 3 म्हयन्याक एक म्हयन्याक 2 फावटीचे इन्स्टॉलमेंट घालून म्हणजे सादारण ते 1,34,000 ह्या लाभार्थींक
28 ते 29 कोटी रुपया प्रत्येक म्हयन्याक लागतात आणि ही पेंडन्सी त्या वेळार उरलेली ती परत आता आमी कंप्लिशनाचेर पावल्ले आसात. म्हाका दिसता आमी काल सादारण ते म्हणजे 2 म्हयन्याचे पेंडन्सी आशिल्ली, सादारण ते काल आमी 28 कोटी आणि कितलेशेच वयर आसात, सादारण ते नियरिंग टू 29 crores डेपॉझिट केल्ले आसात. 2 दिसां भितर तांकां वतले. उरतली ती फक्त जून म्हयन्याचो हें आसा. जून आणि जुलय आता कंप्लीट जातकच नेक्स्ट म्हयन्याक घालून आमी मुख्यमंत्र्या कडेन एक हें मांडलेलें आसा की डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर करून त्या लोकां पर्यंत ते पावोवपाचें. म्हयन्याच्या एक अमुकूच दिसाक जशे पगार जाता तसो त्या जाणट्याच्या, विधवाच्या किंवा आमचे डिसेबल पर्सन्स आसात किंवा आमचे HIV AIDS बाधित आसात हांचे पर्यंत अत्यंत गरजवंत आसात तांचे पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर हे प्रणाली हे करून हे मेकॅनिझम आमी डेव्हलप करून तांचे कडेन घालतले. म्हणटकच म्हाका खबर आसा की हांव एक बँक एम्प्लॉई पयलीं जेन्ना हे जाणटेले एक दीस पसून लेट जाले जर जायत तांची लायन बँकेन पावता, बँकेन ते कर्मचाऱ्याकय प्रॉब्लेम जाता, ते तांकां धांवडांनी घालतात, परत ते बँकेन दुसऱ्या दिसा येतात, परत तांचेर हें जाता. म्हणटकच एक दीस जर फिक्स डेक तांकां ते कळ्ळें की अमूक एक तारखेर आमचो पावतलेच, त्याच दिसाक तांकां एक फावटीन हें मेळपाची तजवीज करपाक जाय. दुसरी गजाल आमी ही नोटीस केल्ली आसा, कोणी सांगलें ना, पूण हांवें पळयल्लें आसा की जे डिसेबल्ड लोक घरा कडेन उरतात तांचे कडेन बँकेन वचपाक जायना आनी बँकेन तांकां त्रास जातात. अशें कितें एक फावटी वन टायम तांकां मेडिकल सर्टिफिकेट घेवन एखादे वेळ आमचे फील्ड वर्कर्स आसा जर जाय जाल्यार तांचे पर्यंत तांचे बेनिफीट पावोवपाचें, नाल्यार त्या बँकेन वचून तांकां ते बँकेचे रिजॉल्व करपाचे विशय, बँकेचो एक कर्मचारी घरा कडेन येवन ताचे विड्रॉवल्स आसता ताचे घरा पर्यंत पावपाक जाय. ना जर जायत हे घरांतले कोण तरी ताचे कार्ड घेवन येता, कितें करता, सायन मारून घेता, ताजो इन्स्ट्रुमेंट हाडटा, व्हरता, ताका अर्दे दिता, अर्दे उरता, अशे तरेचे हे प्रॉब्लेम्स जातात. म्हणून हे जावपाक जायना म्हणून आमचे फील्ड वर्कर्सांनी खातेंय बी प्रयत्नशील आसा. दुसरी गजाल आसा की हे बँकेचे आतांच आमचे गणेश गांवकर आमचे सभासद हांणी सांगिल्लें आसा की जर एखादे वेळ विधवा महिला जेका तिचो घोव हातून हें घेतालो खंयचे तरी बेनिफीट घेतालो, गृहाधार किंवा ती गृहाधार घेता आणि अकस्मात तिचो घोव एक्सपायर जाता जाल्यार ती विडो जाली. वेन शी बिकम्स विडो शी इज एलिजिबल फॉर DSS बट शी कॅनॉट गेट बोथ दी बेनिफिट्स एट अ टायम. ह्या वेळार आमी एक तजवीज केल्ली आसा की तिचो जर ती महिला आसा आणि तिच्या घरान भितर जर 18 वर्सां सकयल एक भुरगें आसा जर जायत जाल्यार ताका हे दोनूय लाभ मेळपाक जाय, दोनूय स्किमी मेळपाक जाय, जाणे करून ताच्या फॅमिली भितर कसलेच कश्ट वचपाक जायना. ही स्कीम आमी नव्यान फॉर्म्युलेट केल्ली आसा, फायनान्स डिपार्टमेंटाक धाडली आसा. ताणें दुसरो प्रश्न आसा, एखादे वेळ तांच्या घरान भितर व्हडलीं भुरगीं आसात पूण ही जाणटी आसात जाल्यार तांकां ताबडतोब ते पयशे बंद जाले त्या बरोबर हांवें डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिल्लें आसात की ताका 6 म्हयने वचपाक जायना म्हणून ती हें करतात. कारण एखादे वेळ ते बंद करतात, गृहाधार बंद करतात आणि हांगा 2000 मेळटात, ती 1500 मेळटा, 500 रुपया एक्स्ट्रा मेळटात म्हणून ती स्कीम बंद करता आनी हाडून दिता आनी 1 वर्स येयच ना. खूब त्रास जाता, हें आमकां खबर आसा. हें नजरेक आयिल्ले कारणान आमी ह्यो स्किमी पळयतात. गोंय सरकारान कोवीड महामारीन दुखेस्त मरण आयिल्ल्यांक घरच्यांक 2 लाख रुपयाचे सानुग्रह जाहीर केले, म्हणजे आमी ताका एक्सग्रेशिया म्हणटाले. ह्या येवजणेचे एकूण 2365 अर्ज आमचे कडेन आयिल्ले. 2365 applications that we received. तातूंतले आमी 2142 व्हेरीफाय केले, स्क्रुटिनाय केले, आमकां दे आर फाउंड इन करेक्ट ऑर्डर आनी तांकां आमी सँक्शन केल्यात. पूण तातूंत आमी 1251 जे एप्लिकंट्स आसात तांच्या खात्याचेर पयशे घालपाक आमी सक्सेसफुली घाल्ले आसात. सादारण ते 25 कोटीचे एक्सग्रेशिया डिसबर्समेंट जाल्ले आसा आनी उरलेले 223 अर्ज आमी सँक्शन केल्ले आसात. पूण त्या हातून भितर त्याच्या शिवाय आमकां 152 इम्पॉर्टंट एक गोष्ट गजाल आसा. आतांच आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेटये माननीय सभासद तांणी एक मुद्दो उपस्थित केल्लो की अशे कांय हे आसात तांच्या घरान भितर कोवीड डेथ जाल्ले आसा, हॉस्पिटल तांकां एखादे वेळ आमचे हॉस्पिटल तांकां दिता की कोवीड डेथ म्हणून, आनी ते जेन्ना एप्लाय करतात आमी स्क्रुटिनी खातीर डुप्लिकेशन जावपाक जायना आनी खऱ्यांनी जेन्युइन आसा हें पळोवपा खातीर DHSान भितर धाडटा, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्वीस. वेरेज ही केस आसा ती डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसान भितर मिसींग आसता. तांचे ते म्हणटा की हो कोवीड डेथ न्ही,
ही डिस्क्रिपन्सी आशिल्ल्या कारणान साधारण ते 150 एप्लिकंट्सांक अजून पर्यंत मेळपाक शकले ना. सो आमी हे जे लिस्ट आसा ते आमी धाडून दिल्ले आसा आनी ताजेर कितें तरी निर्णय जावपाक जाय. म्हणजे जे जेन्युन केसीस आसात त्यो आमी सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करतात. तशेंच कोविड महामारी खातीर लुकसाण जात्या लहान धंदेकारां खातीर 5,000 आमी आतां सगळ्यांनी हो विशय काडलेलो आसा की आमी 5,000चे मार्जिनल म्हणजे अनऑर्गनायज सेक्टरान भितर काम करपी खाजेकार आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, पायलट आसतलो, जे ल्हान उद्योग धंदे करताले आनी कोविड काळां भितर धंदो बंद जाल्लो तांचे खातीर 5,000ची ही स्कीम केल्ली. आमकां एकूण एप्लिकेशन आयिल्ली आसा ती 1,14,000. हाचे परस चड आणखी अजून येयत आसात. आमकां खंय तरी ताजेर सिलींग घालपाक जाय आनी ही प्रोसेस करपाक जाय. एका बरोबर हो खूब व्हडलो लॉट आयिल्लो आनीक त्या वेळार निवडणुको जाल्यो, खंयचेच कांयच प्रोसेस जालें ना आनी ह्या 3 म्हयन्या भितर हातूंतले आमी जे GLA कडेन दिल्ले आसात तांचे कडेन स्क्रुटिनी केलें. पूण ही स्कीम घाई गडबडीन जाल्ल्या कारणांनी खुबशे कंप्लिशन म्हणजे त्या स्किमी भितर जे जे पेपर्स जाय पडटाले ते मेळनात. आनीक सादारण ते म्हाका दिसता 50,000 जेन्ना प्रोसेस जातात GL करता तेन्ना तातूंतले अर्दे अर्ज आसा ते भायर पडटात, इनकम्प्लीट स्टेटीन आसात. आतां थोडेशे आमचे कडेन एक सादारण 26,000 अर्ज आमचे कडेन सँक्शन जावन आयिल्ले आसात. पूण आमी ते डिसबर्समेंटाक घालेना कारण जे आमकां इनिशियली बजेट आसा म्हाका खबर आसा की एक फावटी डिसबर्समेंटाक आमी 25,000 घाले जर जायत 1,14,000 लोक आमच्या सगळ्या आमदारांच्या घरा कडेन येवन बसतले की ताका आयले आनी आपल्याक आयले ना. आमकां दिसता की हे एक फावटी स्क्रुटिनी जाले जर जायत एका बरोबर आमी जाता तितके बेगीन हे स्क्रुटिनी करून परत घालपाचे पळयतात. आतां उरतले ते जी इनकम्प्लीट एप्लिकेशन्स आसात ते इनकम्प्लीट एप्लिकेशनाक परत एक फावटी आमी कशा रितीन त्यो कंप्लीट करपाक शकता ते एप्लिकंटा पर्यंत पावोवपाचे आमी प्रयत्न करतले. आमी पळयले आसात की सोशल सेक्युरिटी स्कीम ही आमकां सादारण ते 20 वर्सांक आमचे 1,34,000 जाल्यात. पूण हे 3 म्हयन्या भितर 1,14,000 अर्ज आयिल्ले आसात. ते स्क्रुटिनी करप आनी ताचे पॅरामिटर सादारण ते 24 कडेन ती गॅप्स भरची पडटा आमकां आनी ती व्हेरीफाय करची पडटात. ताची डेटा एंट्री आसा, काम खूब आसा. पूण तरी आसतना आमी फास्ट ट्रॅकाचेर वचून हे जे जेन्युन म्हणजे हे पयशे वचपाक जाय ते आमी करतले. समाज कल्याण खातें रोखडेच दिव्यांग व्यक्ती खातीर जिल्ले तशेंच तालुका पातळीचेर कॅम्प घेवन तांकां लागपी उपकरणां मोफत दितले. म्हणजेच आमी एक थारायल्लें आसा आनी मुख्यमंत्र्यांनी एक जाहीर केल्लें आसा की आमी तालुका लेवलाचेर वतले आनी बरे इक्विपमेंट जे आमचे फिजिकली डिसेबल्ड आसात तांकां कम्फर्ट्स येवपाचे, तांकां समाजा भितर डिग्निटी येवपाची, तांची जी जे ते कार्य करतात, जी एक्टिविटी करतात ती एक्टिविटी तांकां बरे तरेन करपाक मेळपाक जाय. म्हणून स्पीकर सर आमी हे कॅम्प आसा ते गांवां लावपाची येवजण केल्ली आसा. तुम्ही हो प्रश्न म्हाका घाल्लो की गांवां तालुकाचेर तुमी ते करा म्हणून ते आमी हातान घेतले आनी बरी कंपनी. आनी ताचे भायर आमी आरोग्य मंत्र्या कडेन डिस्कस केल्ले आसा की आमकां गोवा मेडिकल कॉलेजीक एक सादारण ते 200 स्क्वेअर मिटराचो जर हॉल दिलो जर जायत जाल्यार अशी जी कंपनी येता जी थींच मॅन्युफॅक्चर करतली, टेलर मेड करतली, ताजी सायज बरोबर घेतली, परफेक्शन हाडटली आनी ताका डिस्कम्फर्ट जायनासतना ते डिवायसीस आसतले, एप्लायन्सीस आसतले किंवा एड्स आसतले ते बसयले नंतर तो आपली रुटीन वर्क करपाक शकतलो आनी ताका कम्फर्ट येतले. कारण आमी आतां पर्यंत जे कॅम्पाक साहित्य दिताले खंयचे जयपूर फूड जावं हांव खंयच्या कंपनीचें नांव घेना, पूण हे जे येताले ते एक दीस फुकट दिले ते घरा कडेन कोनशाक पडटा आनी तो परत कुबडी घालून भोंवता, अशें जावपाक जायना. ताका तातूंत भितर कम्फर्ट येवपाक जाय. आमी खुबशे ह्यो एग्जामीनय केल्ले आसात वचून, आमी ज्या जाग्यार वचून पळयल्ले आसात ते डे टू डे एक्टिविटीज एज गूड एज नॉर्मल आनी ते धांवन वचपाक शकतात. एखादे वेळ पांय नाशिल्लो मनीस जाल्यार तो धांवन वचपाक शकता, तो शर्यतीन वचपाक शकता, तो ड्रायव्हिंग करपाक शकता. असले इन्स्ट्रुमेंट्स आसात, असले डिवायसीस आसात ते हाडपा खातीर आनी तांकां एक फिक्स प्लेस केन्नाय आमी तालुका वायज करतलेच पूण थंय वचून ताका ते बसून घेवपाक मेळपाक जाय आनी एक बरें लायफ ताका डिग्निफायड लायफ जगपाक मेळपाक जाय. सभापती महाशय, अशा तरेन समाज कल्याण खातें मुखेलमंत्र्याच्या अंत्योदय तत्वाचेर वाटचाल करीत समाजाच्या मागास आनी दुर्बल घटकांतल्या निमण्या व्यक्ती पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करीत आसात. सभागृहाच्या समस्त वांगड्या लागीं हांव म्हज्या खात्याच्या मागण्यांक मंजुरी दिवपाची विनंती करतलोच. पूण ताचे पयलीं आनीक थोड्योश्यो आमच्या मायकल बाबान आमकां सांगलें आसा की एक्सेसिबिलिटी म्हणजे आमच्यो ज्यो सरकारी इमारती आसात
तातूंत भितर आमचे फिजिकली डिजेबल्ड पर्सन आसात तांकां कसलेच तरेचो प्रॉब्लम जावपाक जायना आनी तांकां अनइजी फील जावपाक जायना, तांकां कम्फर्ट्स मेळपाक जाय म्हणून रॅम्प ज्या जाग्यार घालपाक जाय ती रॅम्प घालपाक जाय. वी हॅव आयडेंटिफायड इनिशियली 35 ऑड बिल्डिंग्स इन गोवा, गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स, आनी ताचे खातीर 9 कोटीचे प्रोविजन करून आमी काम करपाचे म्हाका दिसता PWD काय GSIDC कडेन दिल्लें आसा. काम खूब लॅथर्जीक जाल्लें आसा, गेले 3 वर्सां आमी ताच्या फाटल्यान आसात. आतां हांवें एक स्पेशल डिपार्टमेंटाचोच मनीस तांच्या फाटल्यान लायिल्लो आसा, हू वील एवरी डे विजीट ऑन एवरी ज्या जाग्यार काम करता त्या जाग्यार आमकां तो परत एक फावटी रिव्यू घेतलो, 8 दिसांनी एक फावटी ताचे प्रोग्रेस आनी स्टेटस ऑफ दॅट वर्क तो आमकां रिपोर्ट करतलो. ताचे भायर परत एक फावटी आमी आनीक थोड्योश्यो बिल्डिंगो घेतल्यो आसात. साधारण ते 45 buildings, another buildings we have identified, government buildings, wherein such kind of facilities are required either in terms of ramp or a lift or तांचे खातीर टॉयलेट्स जे आसा स्पेशल, हे सगळे करपाचे कार्य आमचे युद्ध पातळीचेर सुरू आसा. स्पीकर सर, हाच्या फाटल्यान हांव घेता ते आमचे जे जे आतां आमच्या माननीय सभासदांनी जे जे हाच्या व्यतिरिक्त जे इश्यूज रेज केल्ले आसात ताजेर एक नजर मारता. अटल आसरा योजना ही खुबश्या जाणांनी सांगले आसा, तशें ह्या योजनेच्यो सगळे समाज आमच्यो सोशल सेक्युरिटी स्किम्स आसात समाज कल्याण खात्याच्यो, ह्यो प्रत्येकाच्या दारान दारान पावपाक जाय. खुबश्यो आमचे कडेन 60च्या वयर स्किमी आसात, पूण ज्यो एक्टीव स्किमी आसात थोड्यो रिडंडंट जाल्ले आसात. कालांतरान तातूंत भितर बदल आयलो ना. त्यो स्किमी आमी परत एक फावटी ताची स्क्रुटिनी करतले, रिव्यू घेतले. जर त्या स्किमीक कोण घालना आनी त्या समाजाचे लोक ती मेळना जर जायत जाल्यार तातूंत भितर कितें तरी इम्प्रुवमेंट करून परत एक फावटी हे सगळे व्यवस्थीत करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी तातूंत भितर अश्यो ज्यो स्किमी आसात आनी लोकां पर्यंत पावले ना, हांव मिनिस्टर जाले नंतर साधारण हांवें 2 फावटी व्हर्च्युअल कॉन्फरन्स घेतिल्ले आसा. सगळे आमचे जे पंचायतींनी सरपंच आसतले, सरपंच आसतना एक फावटी घेतिल्ले आसा, किंवा एडमिनिस्ट्रेटर आसतले, किंवा आतां आमचे स्वयंपूर्ण मित्र आसात, हांकां सगळ्यांक एकठांय आफोवन आमी आमच्यो सगळ्यो स्किमी आसात त्यो डिटेल तांकां ब्रीफ केल्ले आसात. आतां तुमी सांगता थंय एक बुकलेट काडून आमकां परत एक फावटी हाचे अवेरनेस करपाक जाय. तालुक्याच्या वचून ठिकाणाचेर वचून ह्यो स्किमी आमकां करपाक जाय, कारण समाजांतले अत्यंत सकयले इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन आसा त्या लोकां पर्यंत पावोवपाचो हावेस आमचो आसा. प्रेमेंद्र बाबान सांगले अटल आसराच्या विशीं आमी साधारण हांव मिनिस्टर जाले नंतर ह्या 2 म्हयन्या भितर 66 लोकांक अटल आसरा योजने खातीर आमी फंडींग केल्लें आसा. अजून 432 ह्या वर्साचे पेंडींग आसात. युरीबाब आलेमांव हांणी आमकां एक रेग्युलर DSS करपा खातीर हांवें ते आन्सर केल्ले आसा, आनी फक्त जुनाचो तितको बॅलन्स आमचो DSS उरलेलो आसा. तो फुडल्या म्हयन्याक जून आनी जुलय आमी कंप्लीट करतले आनी ताच्या नंतर डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर करपाचो प्रयत्न करतले. डिलायला लोबोन सांगिल्लें की विडो ट्रान्सफर फ्रॉम म्हणजे तो हांवें एड्रेस केल्लो आसा म्हज्या पयलींच्या हातून भितर स्पिचीन भितर, की विडो जेन्ना परत एप्रोच जाता तेन्ना एक तर त्या विडोची 18 वर्सां सकयल भुरगीं आसा जर जाय जाल्यार शी वील गेट अ बेनिफीट ऑफ बोथ ग्रादर एज वेल एज DSS. Notifying those places of historical importance, माझे ते बेगीनू करचें. No, I'm coming to Not started. You addressed me, that's why that was also. No, that is okay. He is not yet started on that demand. I will come to them. आंबेडकर भवनाचो स्टेटस आमचे प्रवीण बाब आल्लेकरान, कारण तुम्ही कंटिन्युअसली म्हजे कडेन फॉलोअप करता आनी हो विशय आमी मुखार व्हेल्लो, कॅबिनेटा पर्यंत पावल्लो. कांय कारणाक लागून तो आयटम आसा तो डिफर जाल्लो आसा. वी आर आयडेंटिफायींग अनदर लँड विदीन पेंजीम ऑर पर्वरीम. एंड हांव आतां आमचे जे हावजींग बोर्डाचे चेअरमॅन आसा तांचे कडेनय उलोवणी केल्ली आसा. साधारण 3 ते 4 हजार स्क्वेअर मिटर जमीन ही मेळोवन दिवपाची 3 म्हयन्या भितर आमचो प्रोसेस सुरू जातलो. आनीक बेगोबेग तुमकां आंबेडकर भवन बांदपा खातीर जाग्याची आमी तजवीज करतले. मुख्यमंत्री आनी हांव बरोबर हाजेर काम करतात.
सगळ्यांचे प्रश्न साधारण ते आमी हे केल्ले आसात. दिव्या राणेन मॅडम आमचे एक घाल्ले की तांकां एक स्कूटर टायप आमकां जे आसात तांकां परत परत MP लॅडा स्किमीच्या अंडर वचपाक जायना. I will try to push this because but this will be very expensive. म्हाका दिसता एक्सपेंडिचर खूब हें आसा तातूंत भितर. वी विल सी हाव बेस्ट वी कॅन म्हणजे ताका एक क्रायटेरिया घालची पडटली. ना जर जाय जाल्यार प्रत्येकाक स्कूटर दिवप हें तितकें आमकां कशें फिजिबल जाता तें आमी पळयतात. तुमी सांगिल्लें की ते हेल्प डेस्क एक घालून आमी ताचें अवेरनेस करपाक जाय. वी वील ज्या वेळार आमी आमचो खंयचोय सरकार तुमच्या दारी प्रशासन तुमच्या दारी अशे जे कॅम्प जातात तेन्ना सगळ्यांत पयलीं जो हें आसा एडवर्टायजमेंट तो आमचे भुरगे वतात थंय डेस्क घालून बसतात आनी सगळे स्किमीची फॉर्मां थंय भरतात. सगळ्यांक लिफलेट दितात आनी अवेरनेस हो मोठ्या नेटान आमी करतात. पूण तरी आसतना एक्सटेन्सीव अवेरनेस इज रिक्वायर्ड दॅट वी वील डू. उल्हास तुयेकर आनी खुबशे जाणांनी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा हाचेर उलयल्लें आसा. मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा आतां पर्यंत ही स्कीम आमी सुरू केल्ली कारण आतां एलेक्स रेजिनाल्डे म्हणटालो देर आर वेरियस फॉर ऑल रिलीजन ही यात्रा आसात. तातूंतले खुबशे तरेच्यो ट्रिप्स आसात. एक वी वील पुट इट ऑन वेबसायट या बट सो फार there is a poor response unless and until we receive more than 750 applications we cannot start it. आमी आमचे जे रेल्वेज आसा तांचे कडेन एक हें सायन केल्लो आसा मेमोरंडम सायन केल्लो आसा आनी एक स्पेशल रेल्वे वीच इज चार्टर्ड तांकां हांचे खातीर करतले अशें आमी आसा. एखादे वेळ असो रिस्पॉन्स ना जर जाय जाल्यार वी वील हॅव टू सी दी अदर ऑप्शन वेर इन बस म्हणजे आमकां एक रिस्क कितें जाता बस ट्रान्सपोर्ट केलो जर जाय जाल्यार इट इज अ रिस्की. म्हणूनच आमकां एखादे वेळ तांचे कडच्यान हें घेवचें पडटलें. अशें जर सुरू करतले जालें जर जाय जाल्यार Unless you want to have a scheme and you don't want to send somebody, then you can continue with the scheme. You have to modify it. It has to be practical, where people can be, where it will help the people. Okay, I'll just explain this scheme so that everybody come. म्हणजे सगळ्यांक एक फावटी हें जावनी. ह्या सभागृहाच्या हातूंतल्यान हांव एक ती स्किमीचे एक ताका स्किमीक एलिजिबिलिटी आसा 50 years of age and above. तातूंत भितर तुमकां एक रेजिडंट सर्टिफिकेट आसपा जाय 15 वर्सांची आनी इनकम शूड बी लेस दॅन 3 lakhs आनी ताका फिट टू ट्रॅवल मेडिकल सर्टिफिकेट लागता. ह्यो 4 गोश्टी जर केले जर जाय जाल्यार दे बिकम एलिजिबल. मे बी बिकॉज ऑफ ऑल दीस ती यात्रा करपा खातीर आपल्या मेडिकल सर्टिफिकेट हाडपा खातीर दोतोरागेर वचचें पडटा. हो एक एखादे वेळ प्रॉब्लम आसपाक शकता. पूण एक सिंपल अंडरटेकिंग जर दिवन केलें जर जाय वी वील ट्राय एंड सी की इट इज ऑन माय ओन रिस्क आय एम गोईंग फॉर अ तीर्थयात्रा अशें म्हणून कितें केलें जर जाय आनी सभागृहाची परवानगी आसा जर जायत आमी तें करपाक शकतात. एलेक्स सिकेरा माननीय सभासद आनी एक आमकां हें केल्ली की वी लूक आमी सगळ्यो ज्यो स्किमी आसात त्यो OBCक दितात, STक दितात, SCक दितात सगळे. बट वन हू इज इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड हू कॅनॉट अफोर्ड फॉर एनीथींग त्या ह्या सॅक्टराचेर आमी लक्ष दिवपाक जाय. इट्स व्हेरी जेन्युइन की सगळे बाकीचे म्हज्या घरान कांय ना पूण हांव एक दुसऱ्या जातीन पडटा रिजर्वेशनां पडना जाल्यार ताचे अन्याय जावपाक जायना. वी वील सी टू दॅट एंड वी वील मॉडिफाय अवर स्किम्स टू फिट दीस इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लास. आमकां एक इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लासा खातीर एक स्कीम आसा ती अटल आसरा योजना. ताजेर रिस्ट्रिक्शन ना की यू हॅव टू बी नेसेसरिली ST, OBC, SC न्ही ती जनरल आसा. ताका 1.5 lakhs हावज रिपेर मेळटा आनी जर नवें घर बांदपाचें आसा जर जाय जाल्यार 3 lakhs मेळटा. आतां सगळे म्हणटले की इतक्यो बरी स्किमी आसतना त्यो वचना कित्याक वाय वी डोंट हॅव गेट दी एप्लिकंट्स. प्रॉब्लम इतकोच आसा तुमी नवें जेन्ना घर तीन म्हणजे रिकन्स्ट्रक्शन किंवा न्यू हावज कन्स्ट्रक्शना वतात तेन्ना ताका TCPचे एक परमिशन लागता. बाकीचे सगळी जी नवे घराक ज्यो फॉर्मेलिटीज लागतात त्यो सगळ्यो ताका करच्यो पडटात. आनी हे जे इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड किंवा मागासवर्गीय आसा स्वताची जमीन नासता आनी त्या वेळार तांकां दुसऱ्याच्या जमनीचेर परवानगी मेळना. म्हणजे बेस्ट इज
रिपेर आसा पळय न्ही खंयच्याय हातून रिपेराक ती मेळपाक शकता. Honorable Minister, is it 1.5 lakh for a mud house? Pardon? Is it 1.5 lakh rupees to repair a mud house? Repair? A mud house. मड हाऊस या येस. तुमकां कसलेय मड हाऊस आसूं हेंय आसूं न्ही ब्रिक्स हाऊस आसूं न्ही कळ्ळें न्ही कसलेय हाऊस तुमकां इवन इफ यू हॅव अ हाऊस अँड रिपेर इफ यू वॉन्ट तुगे फ्लोर घालपाक जाय छप्पर घालपाक जाय कितेंय करपाक जाता. I think I have covered most of the things. If कोणाचे जर क्लियर जाले ना जर जायत कोणाची मागणी क्लियर जाले ना जर जायत यू कॅन रेज इन बिटवीन. विजय बाबान सांगिल्लें की बजेटरी एलोकेशन वी हॅव म्हणजे एक सेक्शनाक 27 वयल्यान 17 वी वील सी टू दॅट एनहान्समेंट कितें करपाक जाय बट आय वील एश्युअर यू बजेटा खातीर कोण कांय उरचो ना. KTC सबसिडी तुम्ही रिमूव केले म्हणटाली बट इवन टुडे आमचे जे कार्ड आशिल्ले मनीस डिसेबल्ड पर्सन जर गेले जर जायत विथ दी कार्ड दे गेट 100% सबसिडी 100% तांकां तिकेटी माफ मेळटा. ते पळयता आमी. ट्रान्सजेंडरा खातीर अजून आमची स्कीम ना. कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टेल म्हाका दिसता आमची एक स्कीम आसा पूण ती तशी हें जायना रिडंडंट जाल्ली आसा पीपल डोंट गो फॉर दॅट स्कीम सो वी हॅव टू मेक अवेरनेस ऑफ दीस. वेंजी बाबान सांगिल्लें की इंट्रस्ट ऑन डिले ऑन डिसबर्समेंट हाचे फुडें आमकां डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर जातले डोंट वरी. You implement this so that because this is not the only department. It is an approach of the government overall. You know, I do not know, but in no government office all over India, not even in Delhi, you will find such kind of scheme wherein you pay interest if you fail to disburse this. Because sir, if we want to compare to Delhi, then we should copy all Delhi policies. Let us do our Goa policy. We start. No, what I am saying that this is an innovative idea which has come from your mind. But I do not know how best we can implement it in here. So good idea that we become responsible to pay and आमचेर एक हे मेळटा की accountable for payments. But even then it is very difficult. Reservation संकल्प बाब तुमचे रिजर्वेशन 25% या MBBSाक मेळ्ळें आसा आनी तुमी सांगिल्लें की स्कॉलरशिप टू OBC स्टुडंट इट इज बीन क्लियर्ड नाव. What information that you got, probably it was 15 days back, but all those applications which we had received, not only of OBC, all the scholarship, we have cleared from our end 100%, and within another 2 months time, all the scholarships will go. म्हणजे जो एक वर्सापर्यंत पेंडिंग आशिल्ले पळय न्ही ह्या 2-3 म्हयन्या भितर सगळे केल्ले आसा. ओनली थिंग इज वी विल अगेन फॉलो अप विथ पोस्ट ग्रॅज्युएशन स्टुडंट्स ऑफ MBBS अँड अदर टेक्निकल इन्स्टिट्यूशन्स बिकॉज दिस केस वॉज इन कोर्टांतल्यान डायरेक्शन्स आयिल्ले आसात. एज पर दी डायरेक्शन्स वी हॅव इन्फॉर्म दी कन्सर्न डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन एज वेल एज GMC. सो वी विल सी टू दॅट. आमकां एक कंप्लेनी आयिल्ले आसा की दे डोंट फॉलो इट. वी विल वर्क ऑन दॅट and we will follow it up. $4,000 पेंडिंग आसा म्हणटा ती स्कॉलरशिपाची. ना स्कॉलरशिपाचे कितें केल्ले आसा आमी आमचे वटच्यान केल्ले आसा एकाउंट्सांक गेल्ले आसा ते PFMS म्हणून एक तांची स्कीम आसा कळ्ळें न्ही तातूंतल्यान ते 100 घालतात एका बरोबर ते 100 वयर लोड जायना. एवरी डे इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्ले आसा. 1-2 म्हयन्या भितर सगळे जातले. आणि आमचे ते हेजे गोवा मेडिकलचे ते फक्त ते मातशें एक नोटिफिकेशन चेंज करचे पडटलें सर. आय विल सी म्हणजे दिगंबर साहेब मिस्टर दिगंबर कामत हॅज म्हणजे तातूंत रुल्स केले ना जर जायत फ्रॉम अवर एंड इफ वी आर लॅगिंग बिहायंड ऑर इफ यू हॅव नॉट डन वॉट एवर इज रिक्वायर्ड वी विल सी टू दॅट अँड ताजी हे करतले कम्प्लाय करतले आमी. ऑफिशियल गॅजेटान येयले न्हू ते मेरिटाच्या जाग्याचेर आमचे ते OBC रिजर्वेशन मेळचें म्हणून जाल्यार आमकां दिसता फक्त मेरिटान ते. आय विल डिस्कस तुमकां कितें जर आसा जर जायत वी विल डिस्कस दीस. थँक्यू. रेजिनल्ड बॉब लॉरेन्सो माननीय सदस्य आणि सभासदान सांगिल्लें की ऑल द स्किम्स शूड बी इंटेग्रेटेड कंबायन करून
कोणी डबल बेनिफीट घेता किंवा कोणाक मेळना इमिडिएट ट्रान्सफर जावपाक जाय. इट्स अ गुड आयडिया बिकॉज इफ वी आयडेंटिफाय वन आधार कार्ड इज अ की wherein we can link all both these schemes and find out if anybody is taking benefit both the sides जावं बाकीचे सगळे करपाक जर जाय. I will see to it because these are two different departments. But एक सॉफ्टवेअर जर इंटिग्रेटेड सॉफ्टवेअर आमकां मेळ्ळें जर जाय which is आमी डिस्बर्समेंट करता आसतना त्या सॉफ्टवेअर करतात त्यांचे कडेन डेटाबेज. इफ द डेटाबेज इज शेअर्ड वी विल बी एबल टू लिंक बोथ दिस केसीस. Benefit will be for those people, widows जाता ते एप्लाय करपाक. सपोज हस्बंड ऑल्सो टेकिंग हे सगळे बरे पडटलें. दॅट विल सॉल्व देअर प्रॉब्लम. ऑल दोज No, I understand because to get 500 additional ती स्कीमच विड्रॉ करता आणि सर्टिफिकेट हाडून दिता आणि हांगा एक वर्स जायना. सो शी इज लुजींग ऑलमोस्ट सगळे तेगेले 24,000 वता 500 रुपये मेळोवपा खातीर. सो वी वील टेक केअर ऑफ दॅट. Immediately when she gets a certificate, we will see to that these cases are processed without going to jail because it is very well known because she was a beneficiary of Rdxgoa. पण Rdxgoa भितर जो हे आसा पळय न्ही क्रायटेरिया इनकम लिमिट इज 3 lakhs below आणि हांगा आसा ती तुका 24,000. सो हांव इतकेंच म्हणटा की इन गोवा 24,000 म्हणटा ते केन्ना 2002 जेन्ना फर्स्ट टायम DSS स्पीकर सर ते ह्यो पळय स्कीम आहाय तुगेल्यो 24,000 जावं 3 lakhs जावं तो तालाटी आसतेच तुका जाय तसो रिपोर्ट दिता. तुगे कांयच जावपा जाय फावत्या मनशा पावपाचें आनी फावत्या मनशा पावता आसतना गरजेवंतांक आनी इल्लें मायज दिवपाचें कित्याक सम पीपल आर Okay. एंटायरली we will डिपेंडंट. work. Honorable Minister, We will work. do you think in today's world 24,000 rupees No, that is what I am saying. is money? 24 in But Goa you are when forcing- we have highest per capita income आणि आमचे increase that 1,34,000 लोक आसात ते 24,000चे त्यांच्या कुटुंबाचे इन्कम कमी आसा. दिस इज नॉट अ प्रॅक्टिकल सिच्युएशन. आमी त्या खातीर म्हणटा की आय विल ट्राय अँड गेट हो मिनिमम आसा पळय ते 1 लाख तरी आमी करुया आणि ताजेर सो दॅट तांकां फटींगपण करून आनी ते तलाटीक कितें दिवन ती सर्टिफिकेट हाडपा नाका सेक्रेटरीक कितें दिवन तिकेट हाडपाक नाका सर्टिफिकेट हाडपा नाका. सो आमी ते 1 लाखा पर्यंत एनहान्स करून सो दॅट हो लिमीट वाडचोच ना आमचो. 1,34,000 1 लाख केल्यार पसून ना. आतां 1 लाख केल्ले 1.5 लाख केल्ले पसून ते म्हाका दिसता स्कीम घेतात वट एवर इट इज. बट वी वील सी टू दॅट हे इन्कम आसा ती क्रायटेरिया वाडोवन घेतले. तुका हांव म्हणजे आमचे एलेक्स बाब यू हॅव सजेस्टेड आमचे जेन्ना पळय 40% डिसेबिलिटी आसा पळय ही इज इन नीड ताजे खातीर आमी 500 एक्स्ट्रा 2,500 मेळटा तांकां. ऑल दोज डिसेबल्ड चिल्ड्रन दे गेट 2,500. elderly disabled also get 2,500. But all those children who are over 90% of disability, they get 3,000. Yeah, 3,000. Yeah. In fact, some people get a little higher. But Speaker, sir, that is not enough. See, a disabled, you call them special children. You call them special child, whatever. You have also raised saying that Even this DSS should be increased. DSS overall increase करपाचे. I remember in 2002, this scheme was introduced. आणि म्हजे गांवाचे लोक आहा न्ही कावरे पिल्ला आनी मलकर्णे वेर फर्स्ट म्हणजे 70 लोकांक ह्या दोन्ही विलेजीच्या 35 लोकांक आमकां पयलीं सुरवात केली तेन्ना आय रिमेंबर इट वॉज 500 रुपीज. देन इट वॉज इन्क्रीज टू 1,000. देन इट वॉज इन्क्रीज टू 1,500 and now it is 2,000. But even if you increase it by 1,000, the burden is not that. म्हणजे 10 crores 12 crores ते वाडटात. We will discuss this. Yeah. We will see to our finances and we will. I think the honorable member can go and meet the honorable minister. Yes. But ते increase जावपाक जाय. गरजेवंतांक हे पयशे मेळ्ळे जाल्यार खूंय वचपा ना. I think social welfare I have answered, and if at all I have to go through all the schemes, I will go. But time does not permit us. I think the honorable minister can move on. Failure in transferring the amount on time beneficiaries account moved by Sri Cruz Silva MLA. Failure to provide various schemes. Okay. I have answered all the cut motions as regards to DSS.
डिमांड नंबर 45 आर्कायव्ज. आमचे आर्कायव्ज डिपार्टमेंट आसा ते म्हाका दिसता की एशियातले सगळ्यात ओल्डस्ट म्हणजे ताजे 1595 म्हणजे लास्ट म्हाका दिसता इतके म्हणजे 400 वर्सांच्या पयलींचे म्हणजे 500 वर्सांच्या पयलींचे आर्कायव्ज डिपार्टमेंट आमचे कडेन आसा. ऑल हिस्टोरिकल डॉक्युमेंट्स लायक पोर्तुगीज आनी नेबरिंग पोर्तुगीज एडमिनिस्ट्रेशन इन गोवा, पोर्तुगीजा वेळार जे बाकीचे किंग्स आशिल्ले सायडीचे तांचे कडच्यान जे इंटरॅक्शन जातालें, कम्युनिकेशन जातालें, जो पत्रव्यवहार जातालो ताचे सगळे डॉक्युमेंट्स आसात ते आमच्या आर्कायव्जां भितर आसात. लँड रिलेटेड डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन आसात. नोटरी रिकॉर्ड्स आसात जे एन्शंट असतात ते नोटरी रिकॉर्ड्स आसात आर्कायव्जांक. आमच्यो डीड्स आसतल्यो वेरियस त्या वेळावेल्यो 15व्या शतकांतल्यो, 16व्या शतकांतल्यो, 17व्या शतकांतल्यो. सेल डीड आसतले, गिफ्ट डीड आसतले, इन्व्हेंटरीज आसतल्यो, इन्स्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन आसतले, सिवील रिकॉर्ड्स, बर्थ अँड डेथ, मॅरेजीस. आफ्टर 1914 म्हणजे हे जे आसा पळय आमचे बर्थ अँड डेथ ते 1940च्या नंतर बाप्तिजम रिकॉर्ड्स आसतले, कोर्ट रिकॉर्ड आसतले, पोर्तुगीज सिव्हिल कोर्ट आसतले, मिलिटरी कोर्ट रिकॉर्ड्स आसतले, फ्रीडम स्ट्रगल रिलेटेड डॉक्युमेंट्स आमच्या आर्कायव्जां भितर आसात, पासपोर्ट अँड विजा रिलेटेड डॉक्युमेंट्स आसात. 1954 इंडिया अँड गोवा इकॉनॉमिक ब्लॉकेड आफ्टर इंडिपेंडन्स आसात. म्हणजेच 1954 जे पळय आमकां कारवार वचपाक किंवा बेळगांव वचपाक पासपोर्ट लागताले त्या वेळार गोंय हें सेपरेट आसतालें, पासपोर्ट लागतालो. अशा वेळार जे कम्युनिकेशन आसा हे सगळ्याचो एक आर्कायव्ज म्हणजेच एक खूब मोठे सादारण ते 6 कोटी पेजीस आमच्या आर्कायव्जान भितर आसात. हे अत्यंत गरजेचे अशें खातें आसा. आनी तुमी पळयलें जर जायत ह्या खात्यान भितर आमी सगळ्यांनीच म्हणिल्लें आसा की ते डिजिटायजेशन करपाक जाय आनी हे डिजिटलायज करपा खातीर खुबशे प्रयत्न जाले. म्हाका याद जाता हांव म्हज्या बापायच्या बरोबर केन्नाय आर्कायव्जां भितर वतालो 1987-88 आनी ताचे नंतर बिंग अ कॉम्प्युटर प्रोफेशनल हांव एक कन्सल्टंट म्हणून म्हाका याद आसा की 1992 आय हॅड मूव्ड अ प्रपोजल फॉर डिजिटायजेशन इन 1992 बट दॅट डिडंट हॅपन. ताचे नंतर हांव आमदार जाल्या नंतर इन्फोटॅक कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन जालो. इन 2014 हांवें स्वताक हे डिजिटायजेशन प्रोसेस करपा खातीर टेंडर डॉक्युमेंट पसून करून दिलो. एवरीथींग म्हाका दिसता सादारण ते 50 पानांचो टेंडर डॉक्युमेंट करून दिल्लो. देन इट वॉज नॉट टेकन अप. इन दी लास्ट म्हाका दिसता की गेले त्या वर्साक तो डिजिटायजेशन करपा खातीर एक टेंडर काडलो पूण तो अजून पर्यंत जालो ना. ह्या आर्कायव्जां भितर अत्यंत म्हत्वाचे अशे डॉक्युमेंट्स आसात आनी अत्यंत म्हाका दिसता की आयज फॉर्ज जाल्ले आसात. आनीक हे जे SIT बसयल्ले आसा हे SITचे मूळ मुद्दो होच. एखादे वेळ 10 वर्सां पयलीं जर हे डिजिटायजेशन जाल्लें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता की आमचे इट वूड हॅव बीन एक इलेक्ट्रॉनीक फॉर्मा भितर आसता आसलें. कोणाक कशी कापस्तां जायनाशिल्ले की पेपर ते तोडून व्हेले. आतां हे जे फॉर्ज जाल्ले आसा तातूंत भितर मोडस ऑपरंडी कितें की कोण तरी ह्या हातूंत भितर येता, ताका खबर आसा की ही प्रॉपर्टी आसा, त्या प्रॉपर्टीचो ओनर गांवांत भितर रावना आनी ताजे वेअरअबाउट्स खबर ना, खबर आसल्यारय तो दुसरे कडेन आसा जाल्यार हळूच येता, तो डॉक्युमेंट काडटा, त्या डॉक्युमेंटाच्यो पेजीस कोण तरी ताका काडून दिता, त्यो पेजीस तो दुसरे कडेन व्हरता, एक स्पेशलिस्टा कडेन बसता आनी ते पेजिसां वेले जी नांवां आसात ओनराची जावं बाकीची ही सगळी तो दुसरे बदलता आनी ती पेजीस डिट्टो तशीच करता आनी परत हाडटा आनी त्या हातून भितर दवरता. ताचे नंतर तो येता आनी सर्टिफायड कॉपी मागता, ताजें ट्रान्सलेशन करून वता, सगळो ओनरच चेंज जावन पडटा आनी हे कोणाच्या लक्षाकच येना. अशे पद्दतीन ह्या हातून भितर केल्ले आसा. म्हणजे आमचे तुमी सांगतात तशें कोणीय गेलो जर जाय जाल्यार ते डॉक्युमेंट पयलीं एक्सेस करपाक मेळटाले. आतां तरी थंय कॅमेरा आसात आनी आतां मनीस आसात, ते सॉर्टर्स आसात, ते काडून दितात, ते परत दवरतात. पयलीं म्हाका दिसता की एक 30 वर्सां पयलीं स्वताक काडटाले आनी स्वताक दवरताले, कोण उडोवन व्हरताले, कोण पेजी आसा त्यो कळनाशिल्ल्यो. अशे तरेन आतां तरी आमकां हे जे आर्कायव्जां भितर डॉक्युमेंट्स आसात सादारण ते म्हाका दिसता ताजे वॉल्युम्सूच कितले तरी लाख आसात आनी सादारण पेजीस जातल्यो त्यो 4.5 लाख ते 6 कोटी, 4.5 कोटी ते 6 कोटी पेजीस जातल्यो. आनी हे जे बूक आसात ते बायंडींग इतके नाजूक जाल्ले आसात, एखादे वेळ तुवें असो ओपन करता आसतना तटातट तुटतात. आनी ह्यो पेजीस जर तुमी हे करपाक गेले जाल्यार तातूंतल्यान ते एसिडीक जाल्ले आसात आनी ते कुरकुरीत जावन ते ताचो पिठोय जाता.
आमचे डिपार्टमेंट जे आसा ते स्वताक भितर इन हाऊस आता ते डॉक्युमेंट आसात ताका कवर करपाचे ते प्रिजर्व करपाचे करतात पूण ते इतको स्लो प्रोसेस आसा आमकां खंय तरी ते वॉर फुटिंगाचेर घेवपाक जाय नाजाल्यार ही कितले आनी 40-50 वर्सां हे अशेंच जायत उरतले दुसरे वटच्यान आमी हांगा जे डिजिटायझेशन प्रोसेस आमचो चालू आसा इन हाऊस आसा आमी डेटा एंट्री ऑपरेटर बसयल्ले आसात आमी स्कॅनरय कांय प्रमाणात हाडलेले आसात पूण ह्या सगळ्या डॉक्युमेंटाक स्कॅनर आमकां पॉवरफुल लागतले एक 300 DPI पसून न्ही 600 DPI जी पॉवरफुल अशे कॅमेरा वर्टिकल कॅमेरा विच मूव्स ऑन दी अशी जर पेज दवरली जाल्यार हांगच्यान ते करून परत एक फावटी एडिट करून बरे तरेन ते परत प्रिजर्व जावपाक जाय जाणे करून ते वाचपाच्या योग्य आसतले आनी तो डॉक्युमेंट जावपाक शकतलो फायदो इतकोच आसा की हे सगळे जर डिजिटायज जावन आमच्या इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मान भितर आयले जर जायत आनी हांगा पेजीस कोणी काडून व्हेले अशें कांय ना आमी एक सिस्टमॅटीक एक डॉक्युमेंट करपाक जाय त्याचे प्रिजर्वेशन कशें आसतलें इलेक्ट्रॉनिकली इंडेक्सिंग आसतलें एखादे वेळ तुमकां कोणी नांवान सोदपाक जाय तुमी नांव घाले त्या बरोबर तातूंत भितर सर्च जातले त्या नांवाचे डॉक्युमेंट येतले तुमकां खंयचो पर्टिक्युलर डॉक्युमेंट जाय ताची प्रिंट काडपाक मेळ्ळें जर जाय जाल्यार ताका व्हेरिफिकेशन आसतलें त्या लेवलाचो ताका पासवर्ड आसतलो आनी तो मनीस ताका प्रिंट काडपाक दिसतलो वेदर तो एलिजिबल आसा ती प्रिंट घेवपा खातीर ती जर ताका प्रत्यक्ष तो डॉक्युमेंट पळोवपाक जाय जर जायत जेन्ना डिजिटायज जाले नंतर तो त्या हातूंत भितर रुमान वतलो त्या शेल्फान भितर वतलो त्या कंपार्टमेंटान भितर वतलो हे इंडेक्साचेर बरयल्लें आसतलें की खंयच्या रुमाक खंयच्या बिल्डिंगेक खंयच्या रुमाक खंयच्या शेल्फाचेर आनी खंयच्या कंपार्टमेंटाक आसा इमिडिएटली विदीन 2 minutes ही विल बी एबल टू फिजिकली एक्सेस दॅट डॉक्युमेंट एंड गेट इट एंड व्हेरीफाय दॅट एंड यू कॅन सर्टिफाय एंड गीव अशे तरेन हे जे पोर्तुगीज डॉक्युमेंट आसतले पोर्तुगीज आसतले पर्शियन आसतले आमचे मोडी मराठी आसतले अशे कितलेशेच तरेचे डॉक्युमेंटाचे आर्कायव्जां भितर आसात हे सगळे त्या भाशेन ट्रान्सलेट आमकां करपाक जाय आतां विजय बाबान सांगलां तशें हे जर डॉक्युमेंट आमकां ट्रान्सलेट करतलो जर जायत आयज कितें करता कोण तरी येता आनी डॉक्युमेंट घेता आनी हांगच्यान तो सर्टिफाय करून व्हरता आनी ताचें ट्रान्सलेशन करता ट्रान्सलेटर करता तो आयज आमकां पोर्तुगीजाचें ज्ञान ना एडवोकेट्स तो बिलीव करतात की ट्रान्सलेटरान कितें बरयलें तें ह्या हातून भितर एखादे वेळ इंटरप्रिटेशन एक शब्दान चुकलें जर जाय जाल्यार प्रॉपर्टी आयजस ती ताजें वचपाक जाता म्हणूनच तुमी सांगलां तें बरोबर आसा की एक ट्रान्सलेटर आमचे ऑफिशियल ट्रान्सलेटर आसले जाल्यार ऑथेंटिकेटेड ट्रान्सलेटेड डॉक्युमेंट ताच्या हातान पावता स्पीकर सर मंत्री सारकें डिटेल्ड काम कशें जातलें तें सांगता म्हाका प्रश्न एकूच पडटा की 10 कोटी रुपयान 6 कोटी पेजी तूं डिजिटायज करतलो हो पयलो प्रश्न गेल्या वर्सा तुका बजेट एलोकेशन आशिल्लें 50 कोटी रुपया ह्या वर्सा जालां 10 कोटी आसतना तूं येदी व्हडली एक्सप्लेनेशन दिता कशें जातलें स्कॅनर आसतलो कशें डिजिटायज आनी फिगर सांगता तूं की 6 कोटी पेजी आहा ज्यो तूं डिजिटायज करूंक सोदता त्यो पयल्यो तुजे 10 कोटी रुपयान जाता विजय बाब आयज आमी जुलयान आसात हो प्रोसेस जाता म्हणल्यार आमी डिसेंबरान पावतले जेन्ना ताचो टेंडर जातलो ते करता म्हणल्यार वी वील हॅव ओन्ली 3 months इन 3 months म्हाका दिसता की 10 कोटी पसून आसा जर जाय जाल्यार फुडल्या फावटीक आमच्यानी एखादे वेळ 50 कोटी केले 20-30 कोटी केल्यार एबल टू दीस डॉक्युमेंट डिजिटायझेशन करपाक 3 वर्सां लागतलीं मंत्र्यान आमकां सांगला ते भशेन की तो IT कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आसतना आज मेरेन समहाव हें कितें तरी पनवत आहा हें कशें तरी पावत ना डिजिटायझेशनाक कोणाक तरी इंट्रस्ट डिजिटायझेशनाचो ना तातूंत वेस्टेड इंट्रस्ट अशें आसूंक शकता की कोण तरी पेपर फॉर्जिंग करता आनी प्रॉपर्टी आपल्या नांवार करता विच इन डिटेल हाव इट इज डन यू हॅव गिवन द थिंग ऑल्सो पीपल हॅव अरेस्टेड पीपल फ्रॉम द आर्काइव्स डिपार्टमेंट आय एम नॉट सेईंग दॅट यू आर पार्ट ऑफ दीस for 3 years for this is not a simple ना job. जालें स्पीकर सर एक प्रिजर्वेशन पॉलिसी तुवें करूंक जाय कित्याक इंटर डिपार्टमेंटलूय हें जातलें इट इज नॉट ओन्ली अबाउट युअर आर्काइव्स इट इज अबाउट थिंग्स which other people want to digitize. If you are going to do it a single window under archives, then you will have to create one policy which you can think of, but create a policy, let there be an SOP for this whole thing.
नाजाल्यार कितें जाता एकलो आपल्याक स्टार्ट करीत रावता सगळीं दुकानां उणी जाता तशी करूंक दिवं नाका करता जाल्यार एकूच कडेन सिस्टमॅटीक कर सिस्टमॅटीक कर in the same time your predecessor has not taken this seriously because every time we have asked this question ही तसलीच व्हडली व्याख्यानां आमी आयकलें. I think we will not disturb the minister. Let him finish. ओके जे कोणी एक्सपर्ट जाय आसतले जी कमिटी करपाक जाय कितें करपाक जाय वी विल सिट एंड वी विल डिस्कस एंड ओके दिस डिजिटायझेशन Let the minister finish first. You continue, please, Honorable Minister. Yeah. This is as far as archives department is concerned. I will take up the archaeology. Demand number 87, Department of Archaeology. Department of Archaeology has notified 51 monuments and sites of archaeological importance. These monuments and sites include forts, caves, old temples, churches, mosques, water tanks, rock art sites, etc. As per the Goa Ancient Monument and Archaeological Sites and Remains Act 1978 and Rules 1980, archaeological monuments needs to be of state importance having more than 100 years of existence. Department of Archaeology maintains protected monuments and sites. Regular maintenance includes cleaning, vegetation, clearance, minor repairs, providing access to visitors, etc. Restoration works are carried out as and when required. Just to cite some examples from the recent past where the Department of Archaeology has done restoration work 2017 to 2022. थोडेशे फोर्सांची जे रिस्टोरेशन मायकल बाबान स्पेसिफिकली विचारले की आपल्याक ते आयकुपाक जाय रिस्टोरेशन ऑफ आवर लेडी हेल्प चर्च रेबंदर 14 lakhs पॉइंट हांव तांचे अमाउंट सांगना द वर्क ऑफ स्ट्रक्चरल कॉन्सोलिडेशन ऑफ जैन बस्ती एट बांदोरा मेंटेनन्स एंड रिस्टोरेशन ऑफ चॅपल ऑफ सेंट झेवियर इला ओल्ड गोवा वर्क ऑफ restoration of Alona Fort Pernem, the work maintenance restoration of mosque at Tar Sulla Bicholim, restoration work of Fort Alona in Pernem phase 2. Currently, Department of Archaeology is carrying out restoration works on restoration conservation work of Korzuvia Fort, restoration conservation work of Sakli Fort, restoration conservation work of Chapel Our Lady of Montilla Tiswadi, restoration conservation work of Sri Saptakoteshwar and its Narve Bicholim Civil, restoration conservation work of Sri Saptakoteshwar and its tank Narve Bicholim, development of site of Sri Malsa Devi Temple, Verna phase 2, access road to Shapura Fort. हे खूबशे हाच्या भायर आमचे रिस्टोरेशन आनी बाकीचे वर्क्स दट आर प्रोसेस एंड हेड टू स्टार्ट restoration of Shapura Fort, Heritage Circuit Kudne, survey of archaeological antiquities, monuments. Following are the plans for near future: survey of all archaeological structures and antiquities in the state, structural audit of all protected monuments, promotion of research on archaeology of Goa. Apart from this, Honorable Chief Minister has announced in the budget speech that government is committed towards the restoration of places of worship that are destroyed during Portuguese rule. Work will also be initiated after the survey is done. We are developing model of self-sustaining heritage. Fort of Reis Magos is the best example of it, where the fort earns through tickets, fees, film shooting, events and sustain itself. Therefore, I request my honorable colleagues to withdraw the cut motions and support the demands placed by the government to join hands for the preservation of our heritage. If you want, I can go through individual. स्पीकर सर एक तुम्ही रिस्टोरेशनाचे म्हणले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेज अनाउन्स दॅट ही विल रिस्टोर टेम्पल्स डिस्ट्रॉयड म्हणून क्वेश्चनान आमकां उत्तर दिलां की खंयची टेम्पल ती तुमकां खबर ना म्हणून आतां तुमी सर्वे करतले पयलीं स्टेटमेंट काडटा तुका हांवें स्पेसिफीक स्पीकर सर म्हणलां की हें जे तुमी यू आर ट्रायंग टू डिग आउट समथींग it is only to create a particular, take forward a particular agenda, not in the interest of the state. Speaker sir, answer given to me is very clear that you don't know what you want to restore. You don't know what has been destroyed. So what are you restoring? No, I will give you answer. Religious sites destroyed during Portuguese rule. With the arrival of Portuguese in Goa, local culture has undergone several phases
of destruction, forcible adaptation, which has resulted in the composite culture that we live today. Several religious sites, which mostly include temples and shrines of the Hindu faith, were demolished during the Portuguese rule. Due to this, several temples were shifted from Portuguese-ruled territories to the areas ruled by Adil Shah and Maratha rulers. Sites of destroyed temples, such as the site of Saptakoteshwar at Diwar, Shantadurga at Keshi, Mangeshi at Kotalim, and Ramnath of Notlim are some of the notified protected sites of the Archaeology Department. Though there is no list of destroyed temples available with the department, a substantial amount of research is available in the public domain, which includes Hindu temples and deities. Speaker sir, एक मिनिट हम कंप्लीट करतो गव्हर्नमेंट एकच मिनिट let me complete and then I will answer to your I will answer to your no speaker sir, this is the answer given to me for a pointed start LQ I have asked. This is answer is already received by me. No. That to repeat. See, answer. Speaker sir, Even now I have answered. Information in public domain is not Speaker what sir, we want specific. What I have said that though there is no list of destroyed temples available with the department, a substantial amount of research is available in the public domain. हातून भितर पुस्तकां बरयल्ली आसात, हातून भितर आर्काइव्जां भितर आमकां डॉक्युमेंट आसात. Speaker sir, आर्काइव्जां भितर I will just give you the list and you can find out. प्रायोरिटी कितें? सरकाराची प्रायोरिटी कितें? सरकाराची तुवें म्हणलें सप्तकोटेश्वर देवूळ रिस्टोर करता. हें डिस्ट्रॉयड ना, हें देवूळ आसा, म्हजो कुलदेव तो देवूळ आहा तें रिस्टोर करता, बरें करता. आता तुम्ही कितें म्हणटा इन बिटवीन आता ते देवळ झाले असले वी आर गोइंग टू फाइंड आउट इट इज इन द पब्लिक डोमेन. अरे ही सगळी वाऱ्यान फार मारता तू. स्पीकर सर हे वाऱ्यान मारपाक डिमांड. लेट मी कंप्लीट द आन्सर. दो देयर इज Hindu temples and deities, a book written by Rui Gomes Pereira. Second, the Goa Inquisition by A.K. Priolkar. Livro Vermelho. वो एक हे आसा. Documenta India. These are the books available written by Portuguese. These are the books which are not written now today. We have got these books in archives. आमकां आर्काइव्जां भितर हें आसा. हे आयज कोणी बरयलें ना की खंयचे तरी देवळाच्यो सायट्स बरयले ना. आयज आसा त्या आर्काइव्जां भितर हें इन्फॉर्मेशन आसा. That is what I am saying. It is not written today when Chief Minister has announced that. But Honorable Minister, if that being so, I don't think you should have given an answer to say you have no records. मागीर सांग बरं आसा म्हणून. स्पीकर सर, आमचो क्वेश्चन वी गो बाय व्हॉट इज गिवन इन द हाऊस. वी आस्क क्वेश्चन्स, वी रिसीव आन्सर्स. तुमच्यान सांगून What I am trying to say, पब्लिक डोमेन आम्ही उलोवपाक येवंक ना. पब्लिक डोमेन म्हणटा आसतना हाऊस हे जे पळय रुई गोमिस पेरेरा हाणें हो बूक बरयल्लो आसा आनी तो आर्काइव्जां भितर आसा. इट इज नॉट रिटन टुडे. बुकां तातूंत मॅन्युपुलेशन कांय ना. अरे वी डोंट से इट इज अ मॅन्युपुलेटेड लिस्ट ऑफ बुक्स. यू डोंट रिराइट द we are not rewriting history. Where is the question? हे बरं सर, communal Where is the question of rewriting the history? Disturb करना का? Very much available in the history. Honorable No, what I am saying, all these books which are there in the archives, we have not written it today. After the announcement is made by Honorable Chief Minister, those are there. The books are there, and we are referring to that. And we don't say that. आमकां ज्या वेळार आमी लिस्ट आमचे कडेन ना म्हणलें ते नोटिफाय केल्ले लिस्ट ना म्हणून सांगले आसा. इट इज नॉट दॅट आमच्या आर्काइव्जां भितर सगळे लिस्ट आसा जे लेखकांनी बरयल्ले आसात आनी हे एन्शंट हिस्ट्री भितर बरयल्ले आसा. इट इज नॉट टुडे एंड येस्टरडे. हे आमच्या पयलीं हातून भितर आसात, आर्काइव्जां भितर आशिल्ले. हें तूं उत्तरान कित्याक दिलें ना? जेन्ना हांवें प्रश्न घालो की बाबा तुका खंयची स्ट्रक्चरां तूं रिस्टोर करूंक सोदता, हें आमकां जाय आशिल्लें न्ही. तूं सांगता ना तुवें क्वेश्चन विचारलो म्हणून दिलो उत्तर. तुवें क्वेश्चन विचारलो म्हणून दिलो. अदरवायज मुख्यमंत्र्यान इतले स्टेटमेंट केले. तूं मुख्यमंत्र्याच्या अंडर कॅबिनेटान आहा. आमी क्वेश्चन घालता, उत्तर दी मरे. नाल्यार मुख्यमंत्र्याक विचार ताजे तकलेन कितें आहा तें. आतां हांव विचारता, सांग तुजे तकलेन कितें आहा. सर, स्पेसिफिकली नोटिफायड केल्ली नासत, बट गोंयचो इतिहास काय आमी पुसूंक शकना, गोंयचो इतिहास काय आमी विसरूंक शकना. स्पेसिफिकली आमचें म्हणणें आसा की सरकाराचें इंटेन्शनूय आसा. तेज्या वेळार जी टेम्पल्स जी डिस्ट्रॉय केल्ली आसा हो इतिहासात आसा. ताणें म्हटलें त्या प्रमाणे आर्किओलॉजिकल बुक्स ज्या बुकांनी आसा आनी जो इतिहास प्रॅक्टिकली खबर आसा. आमी स्पेसिफिकली त्या जाग्याचेर एखाद्या टेम्पल डेमोलिश केल्लें आयज त्या जाग्याचेर कांयच ना. टेम्पलाची कदाचित आकृती थंय आसतली, अर्दवट स्थितींतलें टेम्पल आसतलें, बट हिस्ट्री काडल्या उपरांत तें दाखयता की तें देवूळ
पोर्तुगीज रेजिमाच्या वेळार ते डिस्ट्रॉय केल्लें आसा. अशा पद्दतीची आतांय आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान सर्वे हातांत घेतला आणि हो आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचो सर्वे हातांत घेतल्या उपरांत गव्हर्मेंट जे आसा हे ठरयतले की तेज्या उपरांत की स्पेसिफिकली आमकां खंयचें टेम्पल घेवपाचें आसा, खंयचें स्ट्रक्चर परत रिनोवेट करपाचें आसा हे ठरयतली. पूण आतां ठरोवन मागीर नोटिफाय करतलो तूं. बिकॉज यू हॅव टू हॅव अ नोटिफाईड लिस्ट. स्पीकर सर स्पीकर सर नोटिफाईड लिस्ट ना म्हणून सांगता. ताणें तेच सांगलें. ताणें रिप्लाय दिल्यार नोटिफाईड लिस्ट ना. आता तू सर्वे करता नोटिफाय करता. सर नोटिफाईड लिस्ट जरी नासले आसत जाल्यार गोंयच्या इतिहासांत आसलेली गजाल ही थंय आसात आसा. बरोबर. पण ते नोटिफाय करतलो तू. हय नोटिफाय करतले. स्पीकर सर, मिनिस्टर कंटिन्यू करा. आर्किओलॉजी भितर तुम्ही एक मार्मुगांव फोर्टाचें खूब बऱ्या प्रमाणात तुम्ही वर्णन केल्लें. वी विल सी टू दॅट. म्हाका खबर आसा की हो किल्लो आसा तो रिस्टोर जावपाक जाय, सेल्फ सस्टेन जावपाक जाय, थंय इकॉनॉमीक एक्टिविटीज जावपाक जाय, टुरिजमा खातीर ते बरें जावपाक जाय, जाणे करून ताचेर एक म्हणजे तातूंत भितर कोणी सेल्फ एम्प्लॉयड जावपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचो असो शिवाजी महाराजांचो किल्लो हो परत एक फावटी पुनर्स्थापीत किंवा जे रितीन तो बांदपाक जाय. आमचे जे आर्किटेक्ट्स आसात, जे आर्किओलॉजिकल आर्किटेक्ट्स आसात एम्पॅनल केल्ले, तांच्या मार्फत हे ब्युटिफिकेशन आमच्यांनी घेवपाक जाता. इफ एवरीबडी वॉन्ट्स दी आन्सर ते करपाक जाता. टायम कमी आसा. इफ यू ऑल वॉन्ट दी आन्सर्स आय कॅन गिव यू द क्वेश्चन्स टू ईच वन ऑफ यू. नेक्स्ट टायम येस. रिवर सर तेजे भितर एकूच ते एमपीटीन एनकरेजमेंट केला पळय तेजेर मातशें एक्शन जावंक जाय सर. आमचे डिपार्टमेंट ऑफ वी विल सी दॅट वी विल मेक अ इन्स्पेक्शन अँड एक्झामिन द फॅक्ट्स दॅट आर पुट. अँड इफ द केव्स pathway block केल्लो आसा, caves block केल्ले आसा, and if they have not obtained any permissions of that, आणि if तुम्ही म्हणटात तो 9 किलोमिटराची एरिया आसा, आय एम व्हेरी डाउटफुल अबाउट दॅट. 9 किलोमिटर इज म्हणजे आयले जर जाय जाल्यार सगळेंच वतलें. हे तुम्हीच दिला सर आन्सर म्हाका. ओके, वी विल सी टू दॅट. भितर मेन्शन केलेलं आसा सर 9 किलोमीटर. जर एमपीटीन ताजेर कितें केलें जर जायत माय डिपार्टमेंट विल सी टू दॅट. केन्नाच्यान केल्लें आसा तें पळयतले ते. इफ इट इज अ रिसंट स्ट्रक्चर देन वी विल सी टू दॅट if it is illegal. Okay. Yes. River navigation demand number 77. See, Shapura forts asa ni we will immediately take up this work. I understand te खूप वयरसान फातर पडटा आणि it is very dangerously हे आसात. We will immediately within 3 months that is under process. We have tender document केल्लो आसा आणि see to that म्हाका कितें what I am been informed तातूंत भितर हेड लोड आसा पळय न्ही करचो पडटा. ताजेर थोडे कितें सेटलमेंट्स जाल्ले आसात, एनक्रोच जाल्ले आसा. आय डोंट नो एनक्रोचमेंट्स. यू प्लीज हेल्प अस टू रिमूव दोज एनक्रोचमेंट्स सो दॅट दी म्हणजे मशिनरी ती वचपाक शकतली. देन वी विल इमिडिएटली टेक अप दिस. स्पीकर सर म्हगेले काबू दे रामा फोर्टाचें चाललें 21. ओके, काब दी रामाचो फोर्ट एज यू सेड इट वॉज टेंडर्ड बाय tourism department. It was not our department, but the tender document itself was not म्हणजे आमचे आर्किओलॉजिकल कशें करपाक जाय तें नाशिल्लें. यू कॅनॉट हॅव अ सिमेंट अँड अ कॉन्क्रीट थिंग इन दॅट. ते आमी परत एक फावटी द डिपार्टमेंट विल टेक अप दिस वर्क. येस मिनिस्टर कंटिन्यू करा. मिनिस्टर कंटिन्यू करा. मिनिस्टर नोटिफिकेशन ऑफ हिस्टॉरिकल साइट्स तें केन्ना येवपाचें. नोटिफिकेशन तुम्ही म्हणटा युरी एलमाचे सभासदाक आन्सर केले आसतले. ऑल दोज सायट्स विच आर म्हणजे लिबरेशना वेळार गोंय मुक्तीच्या वेळार जे स्ट्रगल जाल्ले आनी तातूंतल्यान ज्यो सायट्स जाल्ले आसात दे हॅव नॉट कंप्लिटेड 100 years ऑफ एज. ऑल दोज सायट्स विच गोज एज अ मॉन्युमेंट्स अँड नोटिफाय जातात त्यो मोर दॅन 100 years. बट वी विल सी टू दॅट. आय हॅव टॉक टू दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. वी विल मेक अरेंजमेंट टू सी दॅट दोज आर प्रॉपरली मेंटेन. त्या खंयच्याय तरी खात्याक आमच्याच खात्यांतल्यान कोणाक तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाची. ऑर वी विल मेक अ सेपरेट लिस्ट ऑफ दॅट. दे विल नॉट बी कन्सिडर्ड एज अ आर्किओलॉजिकल एम. इरिबाव कंप्लीट करू दी. मिनिस्टर कंप्लीट करू दी. उत्तर दिल्ले कंप्लीट करा. मिनिस्टर तुम्ही कंप्लीट करा पहिले. बसा बसून विल सी टू दॅट. बसून घ्या. तुम्ही आता म्हणटा म्हणजे चिफ्टेन मेमोरियल आसतले किंवा आझाद मैदान आसतले, लोहिया मैदान आसतले.
ह्यो सायट्स आसा त्यो आमी पळयतात हाव बेस्ट वी कॅन गेट देम प्रोटेक्टेड. Solna. Yes, yes. So honorable minister, that tender is scrapped, no? Honorable minister, tender is scrapped. Tender is scrapped. Okay, we will go to river navigation, demand number 77. Okay. Failure to provide waterways in Goan rivers, failure to modernize ferry services in Goa, failure to make optimum use of rivers for passenger transport. During pre-liberation period, there were launch service from Aldona to Panji through Mapsa River, Britona to Panjim, Panaji to Akado via Diwar. Old jetties at above routes still exist but are in very bad shape. Unless these jetties and surrounding infrastructure is renovated, modified, it is not possible to start and launch ferry service through inland waterways. Now this department has initiated action to renovate 9 old R&D jetties, Ribandar, Old Goa, Aldona, Pilgaon, Shiroda, Durbat, Rasai, Savardem, Banastari through centrally sponsored scheme of Sagarmala project and consultant appointed by GOI. At present, CRZ and pollution NOCs have been obtained and project management consultant is being appointed before actual starting of the work. More 7 jetties like Vashi, Vitogan, Diwar, Akhado, Briton, Betim, Marine Workshop and Volvoi will be taken up through Sagarmala project in the phase 2 by next year. Now this department has initiated action to renovate most of the old R&D jetties through centrally sponsored scheme of Sagarmala project, and at present CRZ and pollution NOCs have been obtained and PMC is being appointed. Once these jetties and other infrastructure is renovated, launch service will be introduced with government approval on the various routes such as Aldona Panji, Old Goa Panji, Chodan Panji. In fact, department will be starting newly acquired electric hybrid boat from Chodan to Panji by August 2022. Department will replace 2 old ferries by new ones by August 22 and will be replacing 2 more by March 23. Department will have fleet of 35 ferry boats by March 22 with 55% of ferry boats have been replaced during last 5 years. Department is procuring 2 modern ferry boats with hydraulic operated winch, water cooled engines and other amenities by August 22 which will operate on Chodan route. Yeah. Huh? Department is procuring 2 more modern. We will start the process by August 22. All the ferry boats in the fleet are registered under IV Act and carry seaworthiness survey certificate, due to which these ferry boats undergo annual inspection and survey by this authority, and ferry boats are maintained in seaworthy condition. All the major minor repairs are carried out in the department marine workshop having strength of 156 factory workers before annual survey to ensure proper maintenance and seaworthiness. फेरी बोट्साचे खूबश्यो कंप्लेनी आसात. आमकां खबर आसा की आमच्यो ज्यो फेरी बोट्स आसात, राजेश तुजे खातीर हे नवी फेरी बोट्स येतकच एक फेरी बोट तुका एक स्टँड बाय उरतली, डोंट वरी अबाउट इट. परत तुजे जे रॅम्प्स बी आसात पळय न्ही, वी हॅव एस्टिमेटेड ते वायडनींग, रॅम्प वायडनींग आसतलें, इम्प्रोवायज आसतलें, हायट रेज आसतली, सो दॅट यू वील नॉट हॅव प्रॉब्लम इन फ्युचर. विदीन शॉर्ट टायम आमी ते घेतात. थँक्यू. परत दुसरे आमचे तुमी केल्ले की रो फेरी बोट्स आसात. एका फेरी बोटी भितर साधारण ते 15-20 आमचे 4 व्हिलर वता. आतां आसा त्या फेरी बोटीन भितर 3-4 भरले नंतर तांकां टायम खूब लागता. रो फेरीज वील कम लायक दीस. सगळ्यो 3 मिनटां भितर 25 व्हेकल भितर वतले आनी दुसरे वटच्यान वता तेन्ना 3 मिनटां भितर भायर वतले. इट्स द फास्टेस्ट सर्वीस दॅट वी शूड, म्हणजे मॉडर्न फेरी बोट्स कश्यो आसतल्यो ह्यो आमी पळयतले. वी वील स्टार्ट द प्रोसेस आनी तातूंतल्यान करून घेतले. सो द मेजर हेवी आसात तांकां आमी ह्यो सर्विसीस दितले. आतां बेती सन कोणी तरी म्हाका हें केल्लो की बेतीच्यान केदार सन आमचे माननीय सभासद केदार, आनी बेतीचे प्रॉब्लम्स तुमचो रिजॉल्व जातलो, डोंट वरी. त्या बेती म्हणटा ती आतां खूब पुर्तुगीज काळा वेल्यान ती फेरीबोट आसा. म्हाका खबर आसा की जेन्ना मांडवीचो ब्रीज बसून पडलो 1992, हांव केन्ना केन्ना वतालो त्या फेरीबोटीन, तेन्नाच्यान ती आसात आनी ती केन्नाच रिमूव जावपाना.
आणि तुमचं जर ऑफिसराचेर कोणाचेर आसा जर जायत वी वील लूक इन टू दॅट. सो डोंट वरी, दीस फेरी बोट फ्रॉम बेतीम टू पॅन्जिम वील ऑलवेज एक्झिस्ट. सर म्हाका एकूच ते अश्युरन्स ती फेरी बंद जावची ना म्हणून सांगले न्ही रे आतां. अच्छा. आनी अश्युरन्स म्हणून खंय. आनी हय हय आनी ते सो आय हॅव टोल्ड यू ही फेरी बोट केन्नाच बंद जावचे ना. अँड वी वील सी डॅट तुमचे ते कितें गाडे बिडे आसात तांकां कितें प्रॉब्लम आसा जर जायत वी वील सी टू इट. थँक्यू थँक्यू. मेटल ब्रिजाचे पळय ऑपोजीट पिपल्स हायस्कूल ते कितें तो पळय सारको लेवलाक बांदलेलो आहा. तुका बोटीक आमच्या सांताक्रुजांनी येवपाक प्रॉब्लम जातले. Okay, we will inspect. I'll come with you and we will inspect and we'll see what best we can do. Yeah. वेंजीचे पळय तिनी डिमांड्स आशिल्ले पळय न्ही, they belong to captain of ports. I cannot help. आनी ते ब्रिजाचे आणि तुमचं एक कितें तरी ब्रिज कोसळ्ळो आणि ताजी डेब्रीज आसा ती, इट इज अगेन इट गोज टू कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स. आनी ते ब्रिजाचे बाकी वतले ते स्लॅब पडला तो 1986 आमचो मांडवी ब्रिज. It is not from my department. The captain of ports will take necessary action against that and they will see. It doesn't belong to my department. ह्या ब्रिजाचे तूं येता पळोवपाक न्हू, मेटल ब्रिज. Yes, I will come. ओके. कॅप्टन ऑफ पोर्ट विजय. सी वर्दिनेस आम्ही फक्त आमच्या फेरीचे पळयतात, अदरवायज नॉट. हांव इतकें सांगता की I have placed before all the facts and I have answered all your doubts and queries and तुमचे ते failure म्हणून कितें घाल्ले आसा ते you should withdraw because since I have answered all your queries, I hope that you will withdraw your cut motion and support the demands placed in this house. Thank you very much. Power Minister. स्वाती माशे आज जे डिमांड मांडल्या त्या डिमांडाचेर उलोवपा खातीर आनी ताका सपोर्ट करपा खातीर आनी जी कट मोशन्स मारल्या ताका ओपोज करपा खातीर हांव उबो आसा. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम इन माय टेन्युअर एज ए MLA इन द हावस काँग्रेस पक्षान 2 कट मोशन्स मांडल्या. नाजाल्यार सदांच एकूच कट मोशन आसतालें. ना ते वेगवेगळे आहा. रोखडात फक्त नोट करपा खातीर सांगता इतल्या वर्सांचे म्हजे आमदारकीच्यान. विजय एक करिना तांकां. स्पीकर सर, काम करता आसतना खूब डिपार्टमेंटांत हांवें काम केलें आनी आय एम प्रावड. ज्या डिपार्टमेंटांत हांवें काम केलां त्या डिपार्टमेंटाक योग्य न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी सहज तेन्ना मुख्यमंत्र्याचें भाशण त्या दिसा आयकलें तेन्ना पयले 2 लायनी मुख्यमंत्र्यान बरयल्या ताजे फुडल्यो लायनी म्हाका सभागृहाक आयकुपाक बरें दिसतालें. मुख्यमंत्र्याच्यो लायनी मन शुद्ध तुजी गोष्ट आहे पृथ्वी मोलाची, हा पृथ्वी मोलाची, तू चाल पुढं तुला रे गड्या भीती कशाची. तू चाल पुढे तुला रे गड्या भीती कशाची, परवा बी कुणाची. हा झेंडा भल्या कामाचा जो घेऊन निघाला, अरे काट कुठं वाटे म्हणती बोचती त्याला. रगत निघालं तर बी हसल शाबासत येती, तू चाल पुढे तुला रे गड्या भीती कुणाची. स्वाती माशे अर्थ सांगतलो. एक वेगळो अर्थ असता का. मन शुद्ध दवरून जो मनीस काम करता तो फाटी पडना. कारण काय उलोवपाचें ना. ताणें सुरवातीकूच भटकण म्हटलें. शुद्ध आनी कितें आयकता न्हय. 2-3 म्हयने पयलीं लेसाव जाला उलोवपाचें. स्पीकर सर, ताणें सुरवातीकूच भटपण आपल्यान सांगलें म्हटलें, पूण तूं सुरवातीकूच चुकलो. आनी ते निलेशाक हांवें सांगलें कॅल्क्युलेशन तुजो कॅल्क्युलेटर सारको ना म्हणून. कारण 1,02,000 जेन्ना तूं गुणाकार करता तेन्ना ते 20 कोटी जाता. 55,000 आज येवन स्पीकर सर, स्टार्टूच केलें ताणें कॅल्क्युलेशनाचेर. आतां हे कॅल्क्युलेशनान तुवें आहा जाल्यार तूं ताजेर इन्क्वायरी करचो ना. जर तूं आसा जाल्यार तूं इन्क्वायरी करतलो. हांवें तुका
कशें तें तूं सांग आमकां लास्टाक. आतां आमी डिस्टर्ब करना तुका पांय पडलो न्ही हांव. तें मन शुद्ध आहा जाल्यार कळटलें. बाय द एंड ऑफ हिज स्पीच जे पयलीं ताणें सुरवात केला ते खरें ताच्या मनान आहा ओ ते मागीरच्या भशेन टीएमसी काँग्रेस बीजेपी तसले जातले ते कळटलें. सांगला तुवें सुरवात केल्या कॅल्क्युलेशन रॉंग केला म्हणून तुजे ते झिरो चुकला एक झिरो मेजपाक तुका बरीच मागीर येता. हा झेंडा भल्या कामाचा जो घेऊन निघाला. अरे काटे कुठं वाटे म्हणती बोलती त्याला. म्हणजे काटे सुद्धा लागले आणि रक्त सुद्धा आयले झेंडो घेऊन वतना जे काम तू घेऊन वता तरी तो हसत असता काम करीत असता. स्पीकर सर, आज जो डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आयला तो मेजर पॉवर डिपार्टमेंट आसा आणि त्यानंतर रिन्युएबल एनर्जी आणि ताका योग्य न्याय दिवपाचो म्हजो प्रयत्न ह्या डिपार्टमेंटात आसतलो आणि तें काम आमी चालूय केलां. खूब जाणांच्यो कागाळी आसा आणि कागाळी आसपाकूच जाय. टिका ही सदांच करपाक जाय आणि टिका करतना नकारात्मक टिका करच्या पेक्षा सकारात्मक टिका करपाक जाय. आणि सकारात्मक टिका जर केली असत तातूंतल्यान बऱ्यो गोष्टी आमी मुखार व्हरूंक शकता. म्हणजे तुमची टिका सकारात्मक असली की आमी तातूंत कितें ऍड करून तें बरें कशें जातलें आणि तें मुखार बरें कशें वतलें तें पळोवपाची आवश्यकता आसा. रिजनान उलयलो 24 वरां उदक दिवंक शकलो ना दिवंक शकलो ना पूण हांवें प्रयत्न केलो म्हणून सावथ गोवा सबंद आज जर उदक मेळटा त्या प्रयत्नाक लागून मेळटा. मे बी चीफ मिनिस्टर म्हाका सगळे आशिल्ले पूण तो जर जैका प्रोजेक्ट हांवें त्या वेळार तर करूं नाशिल्लो न्हय सावथ गोवाची परिस्थिती पाणी द्या हो पाणी द्या अशी आसतली आशिल्ली. जी प्री स्ट्रेस कॉन्क्रीट पायपलायन काडून उडयले आमी केदें व्हडलें डिसिजन घेतलां त्या वेळार तुका खबर आसा. प्री स्ट्रेस पायपलायन जी सांग्या वयल्यान हांगा गेल्ली ती काडून उडयल्या तेन्ना MS पायपलायन घालून जे उदक आयलें आनी 20 MLD हें केलें म्हणून तें पावलें. तशेंच आज परत एकदां पॉवर डिपार्टमेंटात खंय नाका हांव म्हणना ही अनइंटरप्टेड पॉवर तुमकां दिवं शकतलो की ना हेंय हांव सांगना पूण एक गजाल अनइंटरप्टेड पॉवर 24 तास दिवपाचो ह्या सरकाराचो प्रयत्न सदांच आसतलो आणि तो करून दिवपा खातीर Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. 1 hour. 1 hour. By 1 hour. Yeah. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor ayes. Aye. I say it. I say it. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. फावटी मातशें खूब आमदार आमच्या सभागृहांत नवे आसा. पावर खंयच्यान येता ही फक्त तुमकां कळपा खातीर हांव सांगता. आनी जो प्रेझेंट एलोकेशन आमी जो परचेज करता NTPC लिमिटेड NPCI हो आसा. कोब्रा सुपर थर्मल पॉवर स्टेशन STPS 215 मेगावॅट रेट आसा ₹2.18. कोरबा STPS 7 6.96 megawatt 2.94 is the rate per unit. Vindhyachal STPS 2 15.55 megawatt, the rate is ₹2.82. Vindhyachal STPS 3 13.55 ₹2.55. Vindhyachal STPS 4 16.12 ₹5 हो हायेस्ट रेट जालो. विद्यालय STPS 5 7.64 मेगावॅट ₹3.09. सिपेट स्टेज 1 29.74 मेगावॅट 3.25. सिपेट स्टेज 2 13.38 2.23. मौडा STPS 1 16.12 ₹10.52. हे जे काही जे पावर आमकां मेळटा ती आमी थोडी घेयना
कारण ते रेट परवडपा सारके ना. फॉर एक्झाम्पल मौडा STPS 2 20 मेगावॅट ₹6.36. कवास गॅस PP 12.4 ₹11 रेट आसा. हे एग्रीमेंट केल्ले. गंधार गॅस PP 12.60 ₹12. गधरवारा STPS 22.42 6.33. Solapur STPS 21.58 7.89. Lara 15.15 3.61. Khargon STPS 18.24 6.58. Ramagundam STPS 100 3.99. NPCL station Kakrapur Atomic Power Project 16.25 ₹2.25. Tarapur Atomic Power Project 3 and 4 15.23 total 628.98. आता हे प्रत्येक जेन्ना कोण गव्हर्नमेंट पॉवर मिनिस्टर आशिल्ले चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना प्रत्येकान त्या वेळार एग्रीमेंट केल्लो. Power is being purchased to be the extent of around 30 megawatt from co-generating power plants of Vedanta 1, Vedanta 2 and Goa Sponge and Power Limited GSPL at the rate of ₹2.40. कोणीतरी एलिगेशन्स केल्या आणि त्या एलिगेशनात म्हटलं की आम्ही पावरच गोंयांत प्रोड्यूस करना म्हणून. ताका आन्सर म्हणजे कट मोशन आणि वेगळे आन्सर दिवचो ना. सरळ सांगपा म्हणजे तांणी लक्षात घेवचें. Power is also brought from meeting solar and non-solar renewable power obligation RPO as detailed below. Solar power is being purchased through a long-term agreement 25 years from Solar Energy Corporation of India at the rate of ₹5.50. Solar power through NTPC Vayudhya Vyapar Nigam Limited 6 megawatt medium-term agreement at the rate of ₹5.50. Short-term solar power through open market ranging from capacity of 80 megawatt to 100 megawatt at the rate ranging from ₹5.10 to ₹5.50. Power purchased from the consumers of Goa through NET metering arrangement within the state of Goa to extent of 22 megawatt per annum at the rate of average power purchase cost as approved by the Honorable JERC in the relevant tariff order from time to time. Non-solar power of 50 megawatt is being purchased through a long-term agreement 25 years from Solar Energy Corporation of India Limited at a rate of ₹2.71 per unit. Short-term non-solar power through open market with the capacity of 60 megawatt at the rate of ₹5.05 per unit. Further, for any deficit of power at real time, the same is procured through डीप बिडिंग पोर्टल ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ पॉवर. काल कोण म्हटलें की पॉवर तुमी कशी परचेज करची आणि कशी करता तें सांग म्हणून. डिपेंडिंग अपॉन द परमिसिबल ऑफ ग्रीड फ्रिक्वेन्सी ऑर दो द बँकिंग अरेंजमेंट अँड ऑल्सो थ्रू एनर्जी एक्सचेंजीस ऑफ द कंट्री. आतां फ्युचर पॉवर एलोकेशन बाब मायकल लोबोन प्रश्न काडला. मुखार कितें हॉटेलां वाडत आसा, लोक ट्युरिस्ट येत आसा, आम्ही कितें करतले. तारापूर ऑटोमिक पॉवर प्रोजेक्ट 15.68 मेगावॅट 50 megawatt RE non-solar wind power PPA signed on 19/8/2019 at the rate of ₹2.82 per unit. 150 megawatt of RE hybrid solar wind and battery energy storage supply at the rate of ₹4.03. And recently, जेन्ना आमची मीटिंग जाली दिल्ली, त्यानंतर the electricity department has consented for availing 100 megawatt RE solar power from NHPC Limited at the rate of ₹2.45 kWh so as to fulfill the solar RPO and to cater to the increasing demand of the state. हे आमचो परचेज. आता उलयता आसतना काही आमदारांनी रेट विशीं उलयले, स्पेशली आप आमदार बाब बिनती. म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता, गोवा इज द ओनली स्टेट, ओनली, नॉट दिल्ली और नो पंजाब, द बेस्ट रेट दिल्या. आणि तशे रेट खंयच ना. तुम्ही एखादले खंयच्याय स्टेटी फुकट पावर दिता, जशें आमी उदक दिता.
स्किमी अंडर असो आनी हांव ताजेर उलयना आनी ती दिवची बी तुमच्या स्टेटींनी खंय खंय आसा ती पूण जेन्ना आमी पावर मॅन्युफॅक्चरच करना तेन्ना ती आमी फुकट दिवप आमी उदक मॅन्युफॅक्चर करता पावर मॅन्युफॅक्चरच करना म्हणून तुमीच सांगता आनी ती बी फ्री दिवप हें कितपत योग हें म्हाकाच कळना सभाती मातशें हांव फक्त कंपॅरिजना खातीर दिल्ली आनी गोंय आनी कर्नाटक आनी गोंय आनी महाराष्ट्र दोन लागींचे आनी दोन पयसले बिकॉज ही रेज द क्वेश्चन नाजाल्यार हांव तो दिल्लीचो काडचो नाशिल्लो दिल्लीक पयले 200 युनिट फ्री आसा पूण ते खंयचे तरी अंडर स्किमीर पूण 3 रुपया तुमचो रेट आसा लो इन्कम ग्रूप आमचो लो इन्कम ग्रूप फुकट दिले आमी 50 युनिट आमी आनी तांकां कांय दिना 50 युनिट तांकां फुकट दिल्या 0 to 100 1 रुपया 40 पैसे 22-23 आमी 1 रुपया 60 पैसे केला 101 युनिट ते 200 युनिट 210 ते 235 हांव दिल्लीचें उलयतां आतां अजून दिल्ली येवना 201 ते 300 आमचो रेट कितें 2 रुपया 95 पैसे दिल्लीचो रेट कितें 4 रुपया 50 पैसे हांगाच गळो दाबलो कारण हे जे कंज्युमर असता ते हायेस्ट इन दिल्ली मिडल क्लास म्हणटा ताका आनी थंय हे सगळे पयशे भरून येता दुसरे आनी रेट वाडोवपाक ना तिसरो रेट आसा 301 to 400 युनिट्स 345 to 390 तो रेट कितलो हांगा दिल्ली 6 रुपीज 50 पैसा ऑलमोस्ट डबल आमचो रेट 390 तांचो रेट 650 थंय डिफरन्स कितले आयले ते पळया तुमी त्या नंतर एबोव 400 आमचो 4.5 तांचो 6.5 to 7 आनी परत एबोव 1200 तांचो 8 आमचे रेटूच ना आमचे 4 रुपीज 50 पैसाचेर सगळें सोंपलें इवन इंडस्ट्रीज आमचे तांचो रेट 12 वयर आसा आमचो इंडस्ट्रीज रेट इज हायेस्ट इज 6.2 पयर करचो पडलो आमकां थंय बी आमी एक्स्ट्रा बाजारांतल्यान पावर घेतली म्हणून गेली नाजाल्यार तेंय करचें ना महाराष्ट्रांत कर्नाटकांत पळय आतां आमचो 160 आसा कर्नाटकांतलो थंय 100 पॉयंट्सां 4 रुपया आसा 5 रुपया 30 ह्या वर्सा तांणी केला आमचो 1.60 जाग्यार तांचो 5.30 तुमीच पळया डिफरन्स 2.35 जाग्यार आमचो तांचो 6 रुपया 85 पैसे आनी 2.95 जाग्यार तांचो रेट इज 770 इमेजीन करा दिस इज कर्नाटक आनी तुमी आमी पावर म्हारग विकता हें कशें म्हणूं शकता त्या नंतर कम टू महाराष्ट्रा पयले 100 युनिट्सां तांचो रेट इज 1.84 आमचो 160 आमचो 100 to 200 235 तांचो 4 रुपया 39 पैसे हांगा डबल जालो 300 400 390 585 आनी तांचो मागीर 732 आनी 500 वयर आमचो 400 वयर रेट आमचो 4 रुपीज 50 हाजे वयल्यान जे क्लॅरिटी तुमकां हांवें दिल्या कारण तिनूय स्टेटीची हें आनी एक युनियन टेरिटरी 2 स्टेटी आनी एक युनियन टेरिटरी ह्या दोनूय हेंचे क्लियर कट जालो म्हणजे खूब जाणांनी जो पावर म्हारग गोंयांत हे पावर म्हारग ना इंटरप्शन आसा तें एकादलें दिल्लीत कमी आसूं शकता कर्नाटकांत एकादलें कमी आसूं शकता आतां हें इंटरप्शन काडपा खातीर आमी कितें करता आनी कितें केलां तेंय सांगता कारण खूब जाणांचे प्रश्न आशिल्लो इन कट मोशनां इंटरप्शन प्रॉपर सप्लाय ऑफ पावर ऑन टायम आनी त्या नंतर बाकीच्यो गोश्टी म्हणजे अंडरग्रावंड केबलिंग आसूं ST लो टेन्शन आसूं हाय टेन्शन आसूं हे सगळे गोश्टी आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ द डिपार्टमेंट तातूंत हांवें सगळें कवर केलां तुमचें जे कटमोशन आसा सगळेंचें तातूंत हांवें कट केलां म्हणजे कटमोशनां आनी स्पेशल तुमकां
दुसरो प्रश्न आणि विचारपाची गरज ना आणि आन्सरूय दिवपाची गरज ना. जाय जाल्यार तुमी रेज करा, ताचें आन्सर हांव दिता. There are 5 220 substations, that is at Ponda, Thivim, Shelde, Amona and Kukorin, where the transmission voltage is stepped down to 110 kV and 33 kV level with a total 1150 megawatt transformation capacity. Additionally, there are 210 33 kV substation at Kadamma and Varna with transportation capacity of 4 into 40 MVA and 2 by 40 MVA plus 1 into 50 MVA respectively. The department has carried out change of conductor of Ponda, Shelde, Verna line with higher current carrying capacity HTLS conductor to ensure reliable power supply to the Verna industrial estate and the Marmugova Taluka. Work was executed around 2 years back at a cost of around ₹60 crores. Work has been awarded for installing a 63 MVA 220 by 33 kV power transformer at a Thivim 220 kV substation to cater to the loads of the Tuyam Electronic City and other surrounding areas of rupees 44 crores. As already assured to the House, new 200 kV Michael Lobo na, Michael Lobo ka answer asa. 220 kV substations are being set up at Saligaon in North Goa and one at Verna Lotlim in South Goa, which will be gas insulated substation. These proposed substations will be tendered soon. The proposed substation will take care of the increasing load growth in the coastal belt areas of North Goa and the increasing load demand of the industries at Verna in a particular and other areas of South Goa. The substation will be interconnected to have flexibility of the power supply sources, that is either through a western region or a southern region. Second thing, work has been tendered for installation of 16 MVA 220 by 33 kV power transformer at Ponda, 220 kV substation of rupees 40 crores. Similarly, until a new 220 33 kV substation is set up at Verna Lotlim, work will be tendered for providing additional 50 MVA 110 by 33 kV power transformer at the Verna to cater to the ever-increasing load growth in these areas. Once this 50 megawatt capacity also gets loaded, then there is no scope for any additional power transformer to be provided since the existing 110 kV lines, although provided recently with higher current carrying capacity, HTLS conductors will not be able to carry further loads. In this context, it is very much critical for setting up a 220 by 33 kV substation at Varna by the time the proposed 50 megawatt transformer also gets loaded, which comes to around 8 crores. The department had खूब जाणांनी तन्मार प्रोजेक्टाचेर म्हजेर उलयले आनी म्हाका दिसता बाब युरी आलेमावय आय नेवर सेड दॅट तन्मार म्हाका नाका म्हणून. हांवें निलेश काब्राल वॉज द मिनिस्टर, आय वॉज इन ओपोजिशन. हांवें तांकां फक्त अलायनमेंट चेंज कर म्हणून सांगलां आनी तांकां सांगलां 1200 मेगावॅट जे तन्मारांतल्यान येता त्याची गरज आमकां फुडले 20 वर्सां जाय म्हणून. हें हांवें थंय आसतना सांगिल्लें, तुजे वटेन आसतना. आनी निलेश काब्राल वॉज द मिनिस्टर. आनी हांगा कोट केलें हांवें, वन ऑफ द जॉयंट फायनान्स सेक्रेटरी has given me a one letter stating that old super line which is coming to Ponda ही चालू ना. ताजे सायडीक पॅरलल लायन आसा ती चालू आसा आनी 110 kV जी लायन आसा ती चालू ना म्हणून. आनी हे केन्नाचें, दीस इज इन 70s. ती जी सुपर लायन घातिल्ली ती 70s, दुसरी लायन घातिल्ली ती 90s, ती चालू आसा. आतां ती जर लायन आसा जाल्यार ताजेरूच तन्मार प्रोजेक्टाची लायन हाडची अशें म्हाका दिसलें आनी हांव थंयच्यान उलयलो. आनी तोच पॉयंट सुप्रीम कोर्टान धरलो, तोच पॉयंट सुप्रीम कोर्टान मांडलो आनी सुप्रीम कोर्टान ताचें डिसिशन दिलें की ह्यो दोनूय पॅरलल लायन ज्यो आसा त्यो परत हें करा आनी नवी लायन घाला म्हणून. आय एम प्रावड टू से
आय हॅव नॉट अपोज, कारण तुवें ओपोज केलो म्हटलो. हांवें इलेक्शनाच्या भाशणांत हांवें केन्नाच ओपोज करूं ना, कारण दीस इज नीड ऑफ द अवर टू द पीपल ऑफ गोवा. एक सुदीन ढवळीकाराक किंवा निलेश काब्राला किंवा मुख्यमंत्र्याक नाका. इट इज नीड ऑफ द अवर. 20 वर्सां आमकां जर मुखार जर पावर जाय जाल्यार आमकां ते गरज आसा, आनी त्या खातीर झाडां मारनासतना ती पावर कशी येतली हें आमी पळयतले. The department had pursued with the Ministry of Power and Central Electricity Authority for establishing a 400-220 kV substation in South Goa at Sheldon, along with 400 kV link line for drawal of Southern Region Power. The Ministry of Power appointed PFC Consulting Limited as a bid process coordinator BPC for selection of bidder as transmission service provider TSP to establish transmission system for additional 400 kV feed to Goa and additional system for power evacuation. The scheme comprises of LILO. LILO म्हणजे म्हाका सुद्दां LILO हेचो अर्थ कळना. I have asked him, loop in, loop out. It is a surprising thing for me also. Of one CKT of Narendra existing and Narendra new, हे गांवाचें नांव. 400 kV DC squared line in Sheldon, Mapsa, Kolwade, 400 kV DC squared line and establishment of 2x500 MVA, 400 into 20 kV substation at Sheldon and associated bay and other work. Due to unavailability of the land at Sheldon, the proposed substation is most likely being set up at Dharmandoda Mole, which is near to Sheldon, for which land has been identified by the transmission service provider. Due to the litigation of erection of the line throughout the wildlife sanctuary, the Central Empowered Committee appointed by the Supreme Court recommended to utilize the existing 110 kV and 220 kV corridor for erection of the 400 kV line. The same has been upheld by the Supreme Court. Since the department wanted to have the 220 kV line also, the project proponent, Mrs. Tamnar, has agreed to execute the work on multi-circuit towers by having a 400 kV as well as 220 kV line. This project is very important for Goa since the power needs of Goa will be met for the next 20 years through this project. From Supa to Ambewadi Ponda, 110 kV erected in the 70s, 17th erect kello Supa, and 220 kV erected in the 90s. Sub-transmission and distribution. There are 58 numbers of 33 kV substations scattered across the state at the load center. The list of substations, if you require, I can give. तुमकां जाय जाल्यार प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ही सबस्टेशनां आसात आनी ती बिचोलीम, साळ नवें जालें तें, म्हापसा, सालिगांव, पोरवोरीम, नागोवा, कांडोलीम, कलंगूट न्यू, थिवीम, करासवाडा, म्हणजे तुमी सगळ्यांनी जो क्वेश्चन रेज केला ताजेर करासवाडा, पिलार, बांबोलीम, नागाली हिल्स, एनआयओ, कांपाल, खोर्लीम, आल्तिनो न्यू, EDC पाटो पणजी न्यू, पोंडा कुर्टी, पोंडा कॉलनी, बेतोडा, शिरोडा, धारबांदोडा, कुणय, मडकय, साखळी, पाळे, आमोणा, वाळपय, पेडणे, नचनोला, तुयें, बाडे, अंजुणा तुमी उलयताले, कदंबा, सांकवाळ, बोगदा, हार्बर, माजोर्डा, वेर्णा, वेलीम, कुंकलीम, आक्के, मोंथील, KRC, राया, फातोर्डा, नेसाय, बेनावलीम, कार्मोना, दावोर्लीम, नावेलीम, शेल्डे, काणकोण, पोयंगीण, पोंडेमोळ, शिगांव, रिवण, वाडे, शेळपें. आतां वी रिक्वायर्ड दीस अपग्रेडेशन. आय ऑल्सो नो because of interruption, because of so many things. That also we will take up, definitely. Recently, 6 numbers of state-of-art substations have been erected at the following places. Then now if you want, SAR costing around 19 crores, Karaswada costing about 10 crores, Navelim costing about 15 crores, Altino costing about 18 crores, Kalangut costing about 18 crores, and EDC Pato Panji costing about 18 crores, with capacities mentioned. The new 33 by 11 kV, 10 megawatt compact substation has been erected at Anjuna to provide
enhance power supply to the consumers along the coastal belt of Anjuna. हे जे प्रॉब्लेम आसा ते इल्ले तुमचे सॉर्ट आउट जाल्ले. The existing 3311 kV substation capacities have been augmented with the addition of new 10 numbers of 6.3 MVA and 10 numbers of 10 MVA power transformer, totaling 20 numbers to resolve the overloading of the power transformer and cater to the increasing load growth, costing around rupees 12 crores. The work for erection of a new 2x20 MVA 33 by 11 kV substation at Tuye has been awarded, and recently specifically for catering the loads in the electronic city at Tuye, costing 44 crores. The work for erection of new 2x10 MVA 33 11 kV substation at Mandre has been awarded recently, costing rupees 20 crores. To address the sub-transmission and distribution overhead line issues, the department has recently carried out the following works. A 33 kV SC cable from 220, 110, 33, 11 kV Thivim substation to 33, 11 kV Nachunola substation along with associated equipment has been commissioned, thereby improving the power supply reliability to the village of Nachunola, costing around rupees 15 crores. The 33 kV DC underground cable from Amona to 33 kV substation to Marcel has been completed. This will also benefit the Korlim substation by providing alternate supply costing rupees 8 crore. We can take this line to Pune substation to improve Pune power supply. Work of conversion of 33 kV Chandel feeder to DC line with HTLS conductor at Mopa costing rupees 15 crore has been completed. This will provide power supply for the Mopa airport and in the surrounding area. The work of change of existing 33 kV overhead raccoon conductor with HTLS conductor from Nachinola to Saligaon via Porvorim costing rupees 28 crore has been completed. The work of change of existing 33 kV overhead raccoon conductor with HTLS conductor from Trivim to Nachinola costing rupees 15 crore has also been completed. The work of conversion of HTLT overhead line to underground network at Anjuna under National Cyclone Risk Mitigation Project Scheme funded by World Bank has been completed, thereby enhancing power supply quality and reliability along the coastal belt of Anjuna, costing around rupees 35 crores. The underground cabling works undertaken at Rdxgoa, Molar, Dhulapi, Kumardoa feeder rupees 8 crores, Margaon, Fatorda rupees 28 crores, Parvorim rupees 40 crores, Kudsalem rupees 28 crores have been completed. Netravali feeder rupees 30 crore has also been completed except in the forest area for about 18 kilometers. 11 kV 3-core 120 square meter underground cable from 33 by 11 kV Pendem substation to WRD along the airport road to Nagzar is commissioned. This has improved the quality of power supply to the WRD pumping station, costing rupees 3 crore. Conversion of 11 kV single circuit overhead Chimbal feeder to underground network for a distance of 23 kilometers, costing rupees 8 crore. Conversion of HT overhead lines to the underground network of 11 kV Kakoda feeder in order to provide uninterrupted power supply to consumers connected to Kakoda feeder under the Kudsalem constituency, costing rupees 12 crore. Conversion of 33 kV SC OH line to UG 3-core 400 square meter by XLP cable from 33 by 11 kV Bambolim substation to Pilar substation for a distance of 9.12 kilometers, costing rupees 6 crore. The department also carried out works of change of overhead 11 kV conductor with 11 kV covered conductor by availing the additional center assistant in the tribal sub-scheme in the following areas: Veling, Prior, Pukolim in Prior constituency, Tivre, Orgaon, Boma, Adkona, Beti, Khandoda in Prior constituency. This has shown encouraging results since these lines, which passes through thick vegetation, used to trip due to touching of the trees, leaves, branches with the conductor. The effect due to these have been nullified due to the covered conductor. The other works which are in progress are follow. Conversion of existing OH ACSR raccoon conductor to HTLS conductor of 33 kV Mapsa
1 and MAPSA 2 feeders from 220, 133, 11 kV Thivim station to 33, 11 kV MAPSA substation costing rupees 20 crore, 90% of the work is completed. Conversion of overhead existing ACSR Panther conductor to STLS conductor from 110, 33, 11 kV Verna substation to 33, 11 kV Kadamba substation at Vasco via 33, 11 kV Sakole substation costing around rupees 50 crore, delayed for load segregation and will be completed by December 2022. Conversion of STLT overhead lines to underground network of 11 kV IDC feeder in order to provide uninterrupted power supply to consumers at Kakoda Industrial Estate, Kakoda in Kutsade constituency costing around 17 crores. ST lines completed and ST line work in progress which will be completed within 6 months. Conversion of ST LT overhead feeder to underground cabling for Mapsa town costing rupees 120 crores. Work is just commenced. Conversion of LT overhead lines to underground system under Marcella section office costing rupees 18 crore, 70% of work completed and balance work will be completed by December 2022. Conversion of ST overhead lines to underground network of 11 kV Bansai feeder and part of 11 kV Sherwan feeder and Riman feeder in order to provide an uninterrupted power supply to consumers connected to Bansai feeder under Kurtsaram constituency costing rupees 22 crores. ST line 20% work of this total estimate is completed. Conversion of ST overhead lines to underground networking of 11 kV Hodar feeder and part of 11 kV Sherwana feeder in order to provide an uninterrupted power supply to consumers of Asolda, Sherwan, Shalde, village panchayat areas under Kurtsaram constituency costing around 20 crores, 70% of the work is completed. Conversion of 11 kV overhead industrial feeder emanating from 33 11 kV Sakwa substation to underground network at Sakwa Industrial Estate costing rupees 10 crores, 25% of the work is completed. Conversion of 11 kV overhead lines to underground network in the areas of Margaon Industrial Estate at Nesai under the William constituency costing rupees 10 crores, 50% of the work is completed. Conversion of LT overhead lines to underground network of 11 kV Bansai and part of the 11 kV Sherwan and Riman feeder in order to provide uninterrupted power supply to consumers of Kurtsaram Municipal Council, Kurtsaram and Shalde village panchayat areas under the Kurtsaram constituency costing rupees 55 crore, 15% of the work completed. Conversion of OH 11 kV to UG for old industry and new industry feeder emanating from Korlim SS costing rupees 5 crore, laying of cables not done, which will be started by September 2022. Conversion of 33 kV OH line to UG network from Marpe 9-pole structure to 33 11 kV 2A SS costing around 6.5 crores. Work just commenced. Conversion of 11 kV OH SICJL feeder from 33 11 kV Sakwa SS to UG network at Sakwara IDC costing around rupees 4 crore. Work to be commenced. Conversion of overhead 11 kV college feeder from 33 11 kV Sakwa substation to 11 kV underground network at Zuari Nagar, Sakwa costing rupees 14.5 crore. Work just started, around 5% work completed. Work of laying of 11 kV 3-core 300 square meter XLP aluminum armored UG cable by open trench method in a Keri village and Terekhol village for the distance of 2.3 kilometers and laying of 11 kV 3C 300 square meter aluminum armored cable by HDD method for the distance of 600 meters across the Terekhol DTC along with enhancement of the existing 100 kV distribution transformer to 200 kVA distribution transformer at Terekhol village costing rupees 5 crore, 90% of the work completed. This is actually हो जो प्लेस आसा तो महाराष्ट्रांत पडटा आनी थंय जो सप्लाय आशिल्लो तो सगळो महाराष्ट्रांतल्यान आशिल्लो. रेट्स वेर डबल दॅन अवर्स आनी सॉलिड इंटरप्शन आसतालें.
इंटरप्शन म्हणजे इतलें कितें की तांकां सांगलें सुद्दां ते करनाशिल्ले आनी तांचो मेन जे थंयचो गांव आशिल्लो तो गोंयांत पडटालो आनी त्या खातीर हें काम केलां. रिनोवेशन एंड इम्प्रूवमेंट फॉर कन्वर्टींग LNT ओवरहेड लायन टू अंडरग्राउंड सिस्टम एट मार्दोळ मंगेशी वेलिंग इन मार्दोळ कॉस्टिंग ₹10 crore, 10% of work completed. Now, in order to further strengthen the sub-transmission and distribution network, the department has recently undertaken, awarded the following works of conversion of overhead 11 kV network to underground cabling. 11 kV Batim feeder from Pilar substation work awarded, costing ₹9 crores. Pilar, to na. 11 kV Nirankal from Betoda substation, LOI issued, costing ₹4 crores. 11 kV feeder supplying Bicholim City, Asnoda, Bodden, Bicholim IDC work awarded, costing 32 crores. 11 kV Kakoda feeder work awarded, costing 44 crores. 11 kV Shivolim from Mapsa substation, costing ₹16 crores. Shivolichi na. 11 kV Nerul and Betim feeder from Saligaon substation in process for award around ₹19 crores. 11 kV Unir and Durbat feeder work awarded, costing ₹14 crores. Torla feeder from Shiroda substation work awarded, costing ₹5 crores. Morjim feeder from Tuye substation, costing ₹90 crores. Mandre feeder from Tuye substation work awarded, costing ₹24 crores. Overhead industry feeder, 11 kV cable industry feeder and 33 kV Unicam feeder to underground system and providing new 11 kV feeder at Pillen Industrial Estate, costing around 8 crores. Overhead LT line of 11 kV Kakoda and Town 2 feeder under the jurisdiction of Subdivision 1, Division 7, Kurzarem in Kurzarem constituency, costing ₹16 crores. 11 kV SCOH Santa Cruz feeder from Bambolim substation for a distance of 14.5 kilometers, costing ₹8 crores. Laying of 33 kV 3-core 400 square meter XLPE underground cable from 220 33 kV Amona substation for providing alternate power supply of 33 kV Sakri substation, costing ₹9.5 crores. Laying of 33 kV 3C 400 square mm XLPE aluminium cable from Sonchi to Amona substation, costing ₹2 crores. 11 kV SC overhead Mercedes feeder for a distance of 13 kilometers, costing ₹7 crores. Parat tumche Santa Cruzche, tumi sangtal te. In spite of carrying out important works as unlisted above, the overhead network is prone to interruption. The various causes that can be attributed for the interruption are, खूप जाणांनी प्रश्न मांडला की इंटरप्शन जाता आणि इंटरप्शन बंद जावपाक जाय. आमचें मत तेंच आसा, इंटरप्शन बंद जावपाक एकूच उपाय ना, अंडरग्राउंड कॅबलिंग, ताका वेगवेगळे प्रॉब्लेम आसा. Aging and dilapidated power infrastructure, more than 30 years old asa. The corrosion and saline environment due to proximity to sea, frequent power interruption due to thick vegetation and lengthy HT rural feeders passing through hilly areas, dense forests and paddy fields. Overloading by consumers, lack of earning by consumers. हांव तुमकां एक एग्जांपल दिता ओवरलोडिंगाचें. आमच्या पत्रकार कॉलनींत 8,000 kVAचो लोड आसा, घेतलो कितलो 3,000 आनी ट्रीप जाले बरोबर इंजिनियरां आनी लायनमॅनां किंवा मिटर रिडर जे कोण कामां वता तांकां कित्याक कितें उलोवप चल्लां. आतां अशें जर प्रत्येक कडेन जालें जाल्यार तें कशें जावंक शकता. प्रत्येक कडेन ओवरलोडिंग करता आसतना आपूण ताजें सँक्शन घेतलां काय ना हें कोणूच पळयना, उलोवपाक सगळे तयार आसता. Delays in restoration of power due to lack of IT, OT technologies like SCADA, DMS, OMS, etc., and long radial feeders, high technical losses, and poor voltage regulation. The Ministry of Power, Government of India, has formulated the revamped distribution sector scheme for supporting the DISCOMs to improve the operational efficiencies and financial sustainability by providing financial assistance for strengthening of the supply infrastructure based on meeting pre-qualifying criteria
and achieving basic minimum benchmark in reform. Department wants to avail the financial assistance and accordingly has submitted a detailed project report, DPR, amounting to rupees 1,602 crores to the Ministry of Power. The DPR consists of installation of smart meters, system strengthening works for loss reduction, system modernization works including SCADA, ADM's implementation, IT, OT enablement. Speaker sir, हे उलयता आसतनाच खूब जाणांनी हाजेर प्रश्नय केला. बाब विरेश बोरकार ना, ताणें बिलां सबमीट केली म्हाका आनी बिलींग सारकें ना म्हणून सांगलें. आय हॅव जस्ट गॉन थ्रू द बिल्स. बिल्साचेर वयलो जो कॉलम आसा तो कितलेशे म्हाका दिसता म्हयने पेच करूं ना, त्या खातीर तो 2% कंपाऊंड इंट्रस्ट लागत ते 2000चे 17,000 जाल्या. बिल तितलें जाता 595, एका केजीत तर 290 रुपया बिल आसा. बिलां वाडूना. पयशे भरनासतना जर वर्सभर रावले, 2 वर्सां रावले जाल्यार कंपाऊंड इंट्रस्ट ताजेर पडलो आनी तो वयर गेला. तो कंपाऊंड इंट्रस्ट तुमी आमी कमी करपाक तयार आसा. पयशे भरल्या. पयशे जो मनीस भरत ना ताका ते पयशे कमी करून कितें फायदो. सो ती पयलीं इच्छा आसपाक जाय. पयशे आमी बिल पडले बरोबर पयशे पे करतले म्हण ती इच्छाच जर ना जाल्यार ते कांय करूं शकना. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता जे कोणी एलिगेशन केल्या, आतां फॉर एग्जाम्पल एवरीबडी वॉन्ट्स अंडरग्रावंड केबलिंग एंड इट इज नीड ऑफ द आवर, रिक्वायर्ड. प्रत्येकाक दिसता, जशें मडगांव जालां तशें नावेलीक दिसता. ताणें तर म्हटलां आनी म्हजे एश्युरन्स आसा सभागृहा मॅक्झिमम जाता तितले पयशे आमी तयार करतले. पयशे ना जाल्यार ते डिफिकल्ट आनी त्या खातीर आमी प्रोविजनय चालू केलें. विल यू बिलीव that every month we have increased the revenue by minimum 60 crore to 80 crores. I am proud of it and my intention for this particular year I will touch to more than 800 crores. कारण शेवट recovery is very important. 800 crores जर आम्ही revenue केलो, 4 times of that definitely I can ask for more works, say about 3,000, 2,500 crores. त्याशिवाय सँक्शन फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हातूंतल्यान. आनी हे सगळें केलें जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक मतदारसंघात एकदम जावचें ना, पूण इल्लें इल्लें करून अंडरग्रावंड केबलिंग आमी चालू करुया. हो पयलो जालो. सो प्रत्येकान जो अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर आनी तातूंत पयलीं आमी LT हात घालनाय, आमी ST लायन्स हात घालुया. आनी ST लायन जशें बाब दिगंबर कामतीन सांगलें की तो पावर मिनिस्टर आसतना काणकोण वता ती पयलीं ST लायन्स केली आनी खरें आहा ती केल्ल्यान थंय पावर इंटरप्शन ना, कारण म्हजें हॉस्पिटल आशिल्लें त्या वेळार आनी त्या खातीर तो प्रॉब्लेम आमकांय जातालो. आनी आज जर हे सगळें काम आमी बरे तरेन केलें सगळ्यांनी एकठांय जावन जाल्यार त्यो गोश्टी शक्य आसा. खूब जाण दिसता सादी गोश्ट म्हाका दिसता म्हापसा म्युनिसिपालिटीन जवळ जवळ म्हाका दिसता 6 म्हयने डिले केले NOC दिवपाक. कित्याक ते हांव नाका अशें प्रत्येक कडेन सिवरेज पायपलायन घालता ताका NOC मेळना. प्रत्येक पंचायतीन ती पंचायत दादागिरी करता, तें आसपाक जायना. अंडरग्रावंड केबलिंगा सुद्दां आमकां रस्ते फोडचे पडटले, सायडी फोडच्यो पडटल्यो आनी त्या खातीर सगळ्यांचें कॉपरेशन इज रिक्वायर्ड. थंय जर एजिटेशन सिवरेजी कॉपरेशन नासता. हांवें पळयलें सिवरेज जेन्ना प्लांट काडटाले किंवा लायनी घालताले तेन्ना कॉपरेशन ना. तशें हांगा जातलें. HDD मेथड सगळे कडेन करूं शकना. ज्या कडेन जाय थंय HDD मेथड करुया, कारण इट इज अ कॉस्टली अफेर. कॉस्टली म्हणजे इट इज ऑलमोस्ट से अबाउट 3 times द हेचें. आनी त्या खातीर तो प्रश्न सादारण अंडरग्रावंड केबलिंग 1 किलोमिटरा म्हजे म्हायती प्रमाणे 40 लाख रुपया लागता HDD मेथडान केलें जाल्यार. आनी त्या खातीर तें अवॉयड करून आमी जर काम केलें जाल्यार तें कमीत कमी खर्चांत बरें काम कशें जातलें हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीर तुमचे कडेन मागता आमदाराच्या प्रत्येक मतदारसंघात म्युनिसिपालिटी कोणाचे आसतल्यो, पंचायती आसतल्यो, NOC दिवपाचें काम त्या पंचायतीन आनी त्या म्युनिसिपालिटीन वेळचे वेळी जर केलें आसत जाल्यार एस्कालेशन जो कॉस्ट आसता तो जायना. नाजाल्यार एस्कालेशन कॉस्टूच 25% वाडटा आनी तो वाडल्या नंतर खंयचो तरी एक प्रोजेक्ट मागीर कर्टेल करचो पडटा.
There are also some problems raised by many MLAs in the house stating that खुबशे पोल्स चेंज करपाक जाय. मडगांवच्या आमदारान 500 पोल्सांचे ऑलरेडी हें दिलां. ते करपा खातीर आमी मुखार प्रयत्न करुया. ते बेगिनात बेगीन कशें जातलें. बाब आलेक्सान एक प्रश्न रेज केलो आनी हो प्रश्न रेज करता आसतना ताणें म्हटलें की आमचें ऑडिटींग जायना म्हणून. म्हाका दिसता ऑडिटींग आमी प्रत्येक वर्सा करता. द CAG ऑडिट इज कंप्लीटेड टील 2019-20. तांणी 10 वर्सां ऑडिट करना म्हटलें. ऑडिट फॉर 2020-21 will be completed in the next 10 days. We will complete audit till 2021-22 in next 2 months. I can proudly say that this is the only department which will complete audit till last 2021-22 in the next 3 months. डिपार्टमेंटाचे ऑडिट म्हणटा काय लोड ऑडिट म्हणटा. डिपार्टमेंट ऑडिट म्हटलं CAG ऑडिट म्हणजे कितें. इलेक्ट्रिसिटीच्या एक्टा प्रमाणे CAG ऑडिट. स्पीकर तुवें आत्तां म्हटलें पळय 800 किलोवॅट लोड आसा आनी लोड भरपूर वाडला म्हणून. हें सगळे कडेन जाता. ना MLA नुवें सेड दॅट CAG ऑडिट. CAG ऑडिट जाल्यार तुज्या सारकें घातलां हांवें. सर नुवें MLA ऑल्सो सेड दॅट वी डू नॉट एक्सेप्ट DD. बरोबर आसा. हे DD आमी एक्सेप्ट करपाक कांय प्रॉब्लेम ना. I will ask my chief engineer from first onwards to accept the DDs. DD accept करपाक कांय प्रॉब्लेम ना. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट जी केस तुवें हांगा सांगल्या ती केस पूर्णपणे स्टडी करून ताका योग्य न्याय दिवपाचो प्रयत्न आमचो डिपार्टमेंट करतली. ऑन द बिहाफ ऑफ डिपार्टमेंट आय एश्युअर टू द हाऊस. बाणावलीचे MLAन ते सांगलां हांवें ऑलरेडी रिगार्डींग युअर रेट्स which is not acceptable, your allegations, because accept that 200. Let me complete. तुवें एक सजेशन दिलें. तुवें सजेशन दिलें कितें की सोलर एनर्जी आउटडेट जालें म्हणून. रॉंग. युअर सजेशन इज रॉंग. तुवें सांगलें कितें वेव्स एनर्जी कर, रेन ड्रॉप एनर्जी कर. तुवें सोलर एनर्जी कितें सांगलें. सोलर एनर्जी सांजच्या वेळार. Let me complete now. See, it is recorded there. It is recorded. It is recorded there. It is recorded there. तुवें कितें सांगलें रेन ड्रॉप एनर्जी करुया म्हणून. वेव्स एनर्जी करुया म्हणून. वेव एनर्जी इज व्हेरी कॉस्टली. काडणी पळय ती परवडपा सारकी ना. रेन ड्रॉप तुवें कितें सांगलें सोलर एनर्जी आफ्टर 4 o'clock नॉट पॉसिबल. बरोबर आसा. नॉट पॉसिबल. पूण वॉट अबाउट रेन ड्रॉप. Rain drop after rain, how it is possible? So you think in both ways. You think in... No, it's okay. No, whatever you quoted, I want just to answer. You quoted that, I am not quoted. You quoted, which is not correct, I said. Solar energy, jagbar asat. वेव एनर्जी हांवें स्टडी केला. आनी कोल एनर्जी कोला पासून जी एनर्जी मेळटा पळय मे बी पोल्युटेड जाता पण इट इज द लोवेस्ट कॉस्ट एज ऑन टुडे. आय डोंट नो. नाफ्ता आमी केलो. आमी तुवें कितें सांगलें की नेवर मॅन्युफॅक्चर्ड इन गोवा. मॅन्युफॅक्चर्ड रिलायन्स पावर गोंयांत अंडर ऑन नाफ्ता. नाफ्ता आमी बंद केलो. 20 रुपयांनी जेन्ना रेट जालो 12 रुपया वयले एकदम 20 रुपया केलो. वी हॅव नो. यू नो वेरी वेल. यू वेर द इन्चार्ज दॅट टायम. आनी ताका डिसिजन घेवचें पडलें की तें कशें तरी नाका आमकां. कारण आमचे केस सुद्दां वचपाक लागले त्या हेणें नाफ्ताचे हेणें. आनी तशेंच फुडें कोलूय जावंक शकता. सो ऑल्टरनेट फॉर अस इज अदर एनर्जीज म्हणजे सोलर फर्स्ट आनी त्या नंतर बाकीच्यो. आणि त्या खातीर आमी प्रयत्न करूया. Can I address, Speaker sir? I would like to address. You address. Let me complete. You address later on. So
सांतांद्रे आय थिंक ही इज नॉट देर. बाकीच्या एकूच तुवें QR आमी आनी एक करता. वी आर टेकिंग QR जो आसा पळय QR कोड ते आमी बिलां घेवपाक येता ते म्हयन्यांत चालू करता. बिकॉज ऑफ सम ऑफ द रिजन वी कूड नॉट डू इट, अदरवायज बाय दीस टायम वी वूड हॅव डन इट एंड वी वील बी विदीन 3 states ऑफ इंडिया. अजून कोणी करूं ना ते. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान सांगलां पावर डिपार्टमेंटान बेगीन करा म्हणून एंड वी वील बी विदीन 3 states आमी आसतले. आणि तो पेमेंट वील बी डन विथ एनी UPI युनिफाईड पेमेंट इंटरफेस एप्लिकेशन लायक भीम, जीपे, फोन पे एक्सेट्रा. आणि बाय other method also, popular instant payment method launched by National Payments Corporation of India. So this will be very easy instead of giving by DD and all. हे एकदम चालू झाले बरोबर इझी पडटले. त्यानंतर कट मोशनाचेर Speaker, just one small thing. One I small have covered interruption. maximum things. Only One to small cover now. interruption. एक मिनिट कंप्लीट करू दे. तूं उलय, तुका उलोवपाक दिता. डोंट वरी. स्पीकर सर, खूब जाणांनी वेगवेगळे गोष्टी मांडल्या, स्पेशली 70 विभाग आसूं, इवन तालिगांव आसूं किंवा हे तांचो मेन इज इंटरप्शन, प्रॉपर पावर सप्लाय, then underground cable. These are the main issue. We will see. Regarding street light, I think Kepe MLA raised the question stating that we cannot get NOC. That is wrong. Now we just street light policy केले पळय, तातूंत तुमकां खंयच्याच जे ऑटोनॉमस बॉडीज आसा तांकां पेमेंट करपाची गरज ना. जस्ट गेट वन लेटर फ्रॉम देम, resolution you call, send to us, we'll take our street light, new street lights जो जाय. फक्त कितें करा, जे प्लॉट डेव्हलप करता तांचे बद्दल करूं नाका, कारण खूब जाणांचे हांवें पळयलें प्लॉट डेव्हलप करता आनी थंय कांयच घालना आनी ते मागीर अल्टिमेटली जशें PWDची पायपलायन दोंगरार व्हरची पडटा आनी ते कांयच करना. तशेंच प्रकारचे हे काही प्रकार आसा ते आमकां कंट्रोल करपाक जाय. नाजाल्यार ते स्ट्रीट लायट पॉलिसी केल्या ती खंयचे खंय पावतली. स्ट्रीट लायट पॉलिसी करता आसतना आमी अशें ठरयलां की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज, सब डिविजन वायज, देर शूड बी वन जुनियर इंजिनियर टू लूक अबाउट, आनी लायनमॅन, देन एसिस्टंट लायनमॅन आनी 2 लायनमॅन हेल्पर. दे वील टेक केअर. आनी थोड्याचे हें अशें आसा की यू शूड हॅव वन मोर repair station from North Goa. We are especially म्हापसा MLA आणि बाकीचे जे नॉर्थ गोवाचे जे MLAs आसा तांणी हो प्रश्न मांडला and definitely we will be after that in next 1 month we will see that station will start at म्हापसा आणि थंय काम करपाची आवश्यकता आसा. तातूंत आनी एक प्रॉब्लेम आसा, काही जी फिक्चर्स आसा ती फिक्चर्स गोंयांत रिपेर जायना. There are thousands of fixtures which are lying, which we want to send to Pune to repair that. कारण ती ओपन करून रिपेर करची पडटा आनी ती जर फिक्चर्स सारकी करून आयले आसत जाल्यार म्हाका दिसता जे कोणाचे फिक्चर्स बसोवपाचे आसा, प्लस आमी एक टेंडर काडलां, तेही LEDचे फिक्चर्स मेळ्ळे नंतर हे सगळ्यो गोष्टी तुमच्यो कंप्लीट जातल्यो. रिगार्डींग खूब जाणांनी चतुर्थीच्या तुमचे इंजिनियराक तुमी सांगचें, जेणे करून त्या हातूंत चवथीक जे गोष्टी जाय, दिवाळीक जाय किंवा क्रिसमसाक जाय, त्यो सगळ्यो गोष्टी त्या इंजिनियराक आमी इंस्ट्रक्शन्स दिता टू गेट इट डन इन युअर कॉन्स्टिट्युएन्सीज, इन पंचायत वायज. स्पीकर सर, म्हाका दिसता विथ दीस आय हॅव कवर्ड ऑलमोस्ट एवरीबडी, पावर डिपार्टमेंट. हांवें परत सांगता, मिनिमम 10 crore वर्क अंदू आमी घेवपाचो प्रयत्न करता, only in ST अंडरग्राउंड केबलींग. सामकें मिनिमम 10 crore घेता आनी त्या खातीरूच ताचे फाटल्यान आमी आसा.
नाही 10 in each constituency 100 कोटी घेतल्यात तूं जाल्यार ते पयशे जाले कितले सभापती महाशय दुसरो जो इश्यू आसा तो न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी Only one small thing. You refer to National Payments Corporation of India. I would advise you to please look it up. It is a private company. It is not a government company. It is the one running that FASTag. But I have done a research and it is a private, pure private company of private players. National मिनिस्टरान वेगळ्योच गोश्टी सांगल्या सांगचे म्हळ्यार तेणें दिल्ली कंपेर केलें विच इज वन ऑफ द बेस्ट पावर मॅनेजमेंट मॉड्यूल अँड मोस्ट इकॉनॉमिक मॉड्यूल विच इज रिनाउड ऑल ओवर इंडिया पूण ताणें रेट सांगल्यो घुसपावपाक की म्हारग दिल्ली म्हारग रेट म्हारग इलेक्ट्रिसिटी दिल्ली गव्हर्मेंट घेता आनी म्हारग इलेक्ट्रिसिटी घेवनूय 200 युनिट फ्री आनी ताज्या वयल्यान जे जितले युनिट आहा ते 50% फ्री आहा आमगेले सवाय म्हणटा व्हेरी गुड सो आमगे सवाय जावन आमगे गव्हर्मेंटाक सवाय इलेक्ट्रिसिटी आमी घेता आनी सवाय दिता तीच 300 युनिट आमकां सामान्य मनशांक कित्याक दिवपा जायना हे एक मागणी दॅट वी कॅन डू दॅट कित्याक आमी जी एक स्टॅटिस्टिक्स काडली स्पीकर सर लेट मी कंप्लीट की 44% गोंयकार 0 to 100 युनिट्स कंज्यूम करता 29% गोंयकार 101 to 200 युनिट्स आणि 14% फ्रॉम 201 to 300 युनिट्स म्हणचे 87% गोंयकार घरां आयच्या तारखेर 300 युनिटाकुच्या सकयल करता आनी जरी तरी आमी कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार अरावंड 195 कोटी हो सुमार बजट जाय पडटा हो आमकां गव्हर्मेंटान आंगार घेवपाक जरी तरी गव्हर्मेंटान 227 कोटी काजिनोक वेव ऑफ करपा जाता मागचा सामान्य मनशा पासत इतलें करपा जाता इतलें मागणें म्हारग दिल्ली हें सवाय हें सगळ्यांक खबर आहा दिस इज नथींग न्यू आमी सवाय घेता सवाय दिता बट तरी पूण गोंयकारांक तें म्हारग दिसता सो ओनली रिक्वेस्ट इज हे 200 कोटी जरी तरी इलेक्ट्रिसिटी आनी अनइंटरप्टेड हे 300 दिवपा जाता जाल्यार इज व्हेरी गुड कित्याक मिनिस्टरांक फ्री इलेक्ट्रिसिटी आहा न्ही मिनिस्टरांक मेळटा फेसिलिटी आहा जरी तर ती फ्री इलेक्ट्रिसिटी आहा जाल्यार वाय नॉट गिव इट टू द कॉमन मॅन बसून घेयात सभापती महाशय मिनिस्टराक फ्री इलेक्ट्रिसिटी दिता म्हणून कोण दिता ताका विचार मातशें स्पीकर सर म्हाका तरी हे मिनिस्टराक फ्री इलेक्ट्रिसिटी मेळना ताका कोण दिता तो विचार स्पीकर सर करेक्ट करूं ताका खंयच्यान दिता ते विचार ताका स्पीकर सर फ्री इलेक्ट्रिसिटी those who opt for free electricity they are getting the facility is there कितें सांग तूं मिनिस्टराक फ्री इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा तूं बँकेट स्टेटमेंट ऑप्ट फॉर म्हणा आतां दाखवलेलो आसतलो no but the facility is there so you give governors the facility and governors will opt for it speaker sir when you make a statement you should stay by the statement now you changing the statement you cannot go and change the statement will opt for it you have to have a question of opt for it this is a wrong way you first make a statement that minister this cannot be a point of order how you can make a absurd statement in the house speaker sir you cannot make a statement in the house absurd statement in the house you should first clarify what it is speaker sir my next कंटिन्यू करा sir let me complete एक मिनिट बसून घ्या कंप्लीट कोण द्या बसून घ्या कंप्लीट सभापती महाशय ताणें सवाय खाण हे पोट फुगे म्हणून आमची एक म्हण आहा कोंकणीत ती बरोबर लागता तो कितें उलयता ताका फुकट दिलें न्ही ना की सगळें फुकट मेळचें अशें दिसता आतां 16 युनिट दिले काय ना पयर कसले उदकाचे आतां प्रत्येका दिसता वयले 17 ते 25 कर म्हणून मागीर ते 25 केले काय ना फुडें 25 ते 50 कर म्हणटले म्हणजे हे करीत रावप सरकारान काय कितें हो एक प्रश्न आसता दुसरी गजाल तुमी दिल्ली केलां न्ही तशें पंजाबा केलें ना कित्याक करूना पंजाबा तुमी लोड शेडींग करून तुमी इंडस्ट्रीक कितें सांगलें एका रातींत सगळे इंडस्ट्रियल लोकांक आपयले व्हडले इंडस्ट्रीज दे केम टू मी आनी तांकां सांगलें की आयच्यान लोड शेडींग आसा सगळें पंजाबाक रातचें काम बंद म्हणून 7 to सकाळीं 7 पर्यंत हांव नको विजयाक खबर आसा इज अ फॅक्ट आनी तांणी शपथविधी केले बरोबर जवळ जवळ 20 दिसां भितर आनी तेन्नाच आमी लोड शेडींग करूना आमी प्रॉब्लेम क्रिएट जो जाल्लो
तो प्रॉब्लेम निखारलो. तुम्ही केलो ना तें. ताजेर उलोवपाचें ना म्हाका, तूं उलयलो म्हणून उलयलो, पूण तुमी हें केलें कारण बिझनेसमॅन म्हजे कडेन आयले आनी तांणी म्हाका सांगलें, म्हाका सुद्दां खबर नाशिल्लें. मागीर आय वेंट टू इकॉनॉमिक्स टायम्स आनी ताजे वयल्यान सगळें काडलें आनी त्या नंतर वाचले नंतर सगळें खरें. सो एक कडेन एक करप आनी दुसरे कडेन दुसरें करप हें आमी करचें ना. आमी केलें जाल्यार एकूच करतले. सो आमी जे रेट आमी सांगल्या ते रेट आमी दवरतले. बरी अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय कसो जातलो. तुमचो मॉडेल आमी अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय करता, 100% करता. ताचे पेक्षा बरो जाता जाल्यार करपाचो प्रयत्न करता. त्या बद्दल दुबाव ना. बस. You are not there. I have given you the answer. No, sir. Separate staff जाय ना जाल्यार म्हापसा आमकां regarding staff, I told that you are the street light and असं पळय ताका हांवें प्रत्येकाक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज हें केलां आनी आय एम कमिंग देर. Till then, you shift us back to Mapsa. That is there in your main division. You can ask the staff. There is no problem. Thank you, sir. Speak. We will get you the NOC. फकत NOCचो इश्यू आसलो कोलवा सबस्टेशन मेनी इयर्स जाली. सो नाजाल्यार लोड शेअरिंग खुबशे प्रॉब्लेम जाता. Because it's an assurance can be given, we can get you the NOC. It will really help the constituency, Speaker sir. Speaker sir, बाब कार्लुसान जो प्रश्न उपस्थित केला, नॅशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया is a specialized division of Reserve Bank of India, which is under the jurisdiction of Ministry of Finance, Government of India. It was created by RBI for operating retail payments and settlement system in India. So, it is a government corporation. You can go to the Google and see that. Speaker, sir. No. The present executive. I've seen it because I've filed a petition, so I know about it. The present director of the Reserve Bank of India is on the board also. It's all right, but it's not a Just you can go to Google and check what is there. Speaker, sir. Kolwa is proposed under RDSS scheme. I told no. हांवें सांगला कोलवा आसा तुजो, सालिगांव आसा, हेजे व्हडले 1602 कोटी रुपया हांव हाडटा. तो कित्याक लागून हाडटा तर ते अशेंच घरा हाडपाक. स्पीकर सर. Yes. मंत्र्यान आमचे एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो इश्यू जाला त्याच्या बद्दल कांयच उलोवना. मंत्र्याक विचारपाक सोदता, डॅमेजिंग द अंडरग्राउंड केबल एट वास्को बाय इंडियन ऑयल अडानी कंपनी. आणि सर तेजेर आमी एक पुलीस कंप्लेंट फायल केला आणि प्लस तेंच्यांनी हे डॅमेज केलेले आसा. Because sir, let him send me one copy of the police complaint. I will act on it. And as per my knowledge, they assured the department that they will rectify all defects which was done by them. Yes, okay. आणि ते धाडून दी म्हाका, हांव बेगीन करून घेता. मातशें ते करून घे सर. ते धाडून दी म्हाका. Yes, just one minute. To extend the duration of the sitting of the house by Half an hour. half an hour. Yes. The motion is that the duration of sitting of the house extended by half an hour. Those who favor ayes. Ayes have it. Duration of the sitting of the house extended by half an hour. उरला हांव उलोवपाचो आसा. पयलीं उलोव. हांव नकळो ती कितपत खरें, कारण ती केस म्हजे म्हायती प्रमाणे सबज्युडीस आसा. सबज्युडीस ना जाल्यार आय विल एक्ट ऑन इट. Yes, okay. म्हाकाय खबर ना, पूण ते फिगर ताणें दिलां ते फिगर सारकें ना. 1 lakh आयक तरी मातसो हांव कॅल्क्युलेशन चुकलो तूं. 1 lakhs आमी जर धरलें जाल्यार इंटू 2000 धर, इट इज 20 crores जाता. 50 धरले. स्पीकर सर, आता सगळ्यांच आयकुपाचें म्हणणे हांव ताका रिस्पेक्ट करता. 1 लाख पोल्स, 36 महिने, 300 रुपया तुजी रेट, कितले जाले? 1 लाख इंटू 36 इंटू 300, 108 कोटी जाले. आनी खंयचो कॅल्क्युलेटर आहा? कितें उलयता स्पीकर सर?
ओगीच आनी सबज्युडीस कितें सबज्युडीस एका मनशान कंप्लेन घाली ताजेर रेड मारली तो विड्रॉ केलो सबज्युडीस जाली मॅटर कोणाक सांगता आमी हे शिकून आयले स्पिकर सर सेकंड आतां मंत्र्यान पयलीं आमचे बरें अंत्रुज महालांचे नाटक केलें सगळें केलें आपलें मन परिवर्तन जालें स्पिकर सर हांगा ह्या हावजान म्हाका डिस्टर्ब करूं नाका ह्या हावजान 29 जानेवारी 2021 एक प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन जाल्लें हे प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशनाक वर्बॅटिम रिकॉर्ड्स काडल्यार कळटलें तो आमचे बरोबर आशिल्लो लिनियर प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट आशिल्ले तिनूय लिनियर प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट आशिल्ले आनी ताणें तो वोट अगेन्स्ट केल्लो आनी भाशण अगेन्स्ट दिल्लें दुसरें 8 मार्चाक ताजे प्रेस कॉन्फरन्स आहा कला अकादमीचे भायर थंय ताणें क्लियर कट सांगला की तानमाराच्या अगेन्स्ट आहा म्हणून तो कॅप्टन विर्यातो झगडटात ते बरें म्हणून सांगला व्हिडिओ क्लिप आहा आनी तिसरें जॉईन जावन मंत्रिमंडळान पावतकच ताणें सांगलें आपल्याक ती टॅक्नॉलॉजी समजली आनी आपूण आतां तनमाराच्या फावराद आहा म्हणून हांवें ताका अशें केल्लें येस बसून घे चल सोपया न्ही सोपया आनी आनी जालें बरें मिनिस्टरान आमचे दिल्लीचे रेट सांगलात पूण त्यो दिल्लीच्यो रेट आहल्यो न्हू पयलींचो गव्हर्मेंट काँग्रेस आसतना आहल्यो ताचे फाटल्यान दिल्ली गव्हर्मेंट जेन्ना पावराक 1 पयसो पासून इन्क्रीज केलो ना तांकां एश्युरन्स दिवन उडयात सेकंडली स्पीकर मिनिस्टरान सांगला 16,000 फ्री दिला तातूंत दुसरें कितें केलां अबाव 50 आहा ताजे 25 रुपीज हे केला रेट लायला फिक्स रेट बसून घे थर्ड आनी एक सांगता स्पीकर सर कोवीड टायमाचेर जेन्ना हजारांनी बील येताली आमच्या गव्हर्मेंटान तुमच्या गव्हर्मेंटान आमच्या लोकांच्या फोकायणा गेले 20 रुपया 30 रुपया डिस्कावंट दिवन अशें चल अशें जो विजयान जो रेज केला ताजो there were two objectives to formulate scheme for usage of electricity poles for service other than electricity supply, display of advertisement and laying of cables. That is to prevent the misuse of the infrastructure of electricity department by providing parties and in order to generate additional revenue to the department. Also, it was nearly impossible for the electricity department to monitor and track the use of the department infrastructure by the beneficiaries under the scheme and other parties who were doing the advertisement and drawing of cables without the permission of the electricity department. There are over 271,229 electricity poles in the state of Goa. But from this, very few poles can be used for advertisement, which are one of the main highways, जे major district road पळय आसा आनी national highways हाजेर जे poles आसा it is not more than 20,000 बी आसूं शकता ते हय ना नॅशनल हायवे एक मिनिट विजय बसून घे बच्चे बसून घे जाय जाल्यार तेणी दिता क्लियर जावं ती न्ही आय विल गिव यू दॅट फिगर एक मिनिट विजय बाब तुका क्रॉस उलयनाका इनफॅक्ट कॉलिंग टू ट्रान्सफर पळय हे जे टेंडर काडलां ते ई टेंडरींग काडलां घेवन इन्क्वायरी करता इतलेच एश्युरन्स दी हांवें सांगलां मरे तुका इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून बरें जालें येस लास्ट सांगलोलें जे एक हाय रायज पोजिशनींग व्हेकल बिकॉज म्हाका दिसता आमचे PWD मिनिस्टरा कडेन ती सुविधा आहा पूण ती पावना तुवें ते मातशें तें घेचें दुसरें आमगे जे LT लायनाचेरूय तुमी आमकां सांगचें आमगेलें जे कुंकोळचें खंयचें कुंकोळचें जी LT लायन आहा I told no, I am taking underground cabling work. Yeah, I told you, no. And that transformer, I told regarding vehicle, ते प्रॉब्लेमूय आमी सॉर्ट आउट केल्या व्हेकल हे करपाचे रिपेअर ऑफ येस डिमांडा वयली चर्चा हांगा सोंपता bucket यशवंत जिल्हा मारता yes told him some 9 crores yes thank you maga separate bucket crane आणि mobile transfer only for my question दिता म्हणून सांगले yeah thank you yes yes चर्चा सोंपोया आतां हांगा मंत्री मिनिस्टर चर्चा सोंपोया हांगा फुडें वचया आमी आतां वळेरी क्रमांक 7 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक
76, 86, 45, 57, 77 आणि 87 वेळे कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणजे, जांकां ना मान्य ना ताणें ना म्हणजे. येस, ना म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां पळये प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 76, 86, 45, 57, 77 आणि 87 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणजे, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणजे. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 76, 86, 45, 87, 77 आणि 87 मंजूर जाल्यो. उदका स्रोत मंत्र्यांनी गोंय शिपणावळ दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करपाचो थाराव मांडचो. WRD मिनिस्टर. Speaker, sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 20 of 22, the Goa Irrigation Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय शिपणावळ दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर, स्लायटली भितर करेक्शन प्रिंटींग मिस्टेक जाला त्या बिलात. It should be in the last governor's recommendation under the Article 207, last page number 7. ते चुकून गोवा कमांड एरिया डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बिल म्हटलां, ते गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2022 हेज करेक्टेड मांडचें. करेक्टेड मांडलां. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिला. मिनिस्टर. Sir, as corrected, I introduce the bill. गोंय शिपणावळ दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. उदका स्रोत मंत्र्यांनी गोंय लाभ क्षेत्र विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करपाचो थाराव मांडचो. Speaker, sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 21 of 22, the Goa Command Area Development Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय लाभ क्षेत्र विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची. मिनिस्टर. Speaker, sir, I introduce the bill. लाभ क्षेत्र विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. उदका स्रोत मंत्र्यांनी गोंय तिळारी शिपणावळ विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Speaker, sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 22 of 2022, the Goa Tilari Irrigation Development Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय तिळारी शिपणावळ विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय तिळारी शिपणावळ विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. उदका स्रोत मंत्र्यांनी गोंय जमनीचें उदक नियम दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. मिनिस्टर. Speaker, sir, I request leave to move the motion to introduce the Bill number 23 of 2022, the Goa Groundwater Regulation Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय जमनीचें उदक नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मिनिस्टर. Speaker, sir, I introduce the bill. गोंय जमनीचें उदक नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. शार आनी नगर नियोजन मंत्री गोंय साधन सुविधा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. मिनिस्टर. Sir, I request leave to move the motion introduce Bill number 14, 2022, the Goa Tax on Infrastructure Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय साधन सुविधा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जाल्यार. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय साधन सुविधा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला.
शार आनी नगर नियोजन मंत्री गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 15 or 2022, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. शार आनी नगर नियोजन मंत्री गोंय जमीन विकास आनी इमारती बांदकाम नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. मिनिस्टर. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 16 of 2022, the Goa Regulation on Land Development and Building Construction Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय जमीन विकास आनी इमारती बांदकाम नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यास. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय जमीन विकास इमारती बांदकाम नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री गोंय फिल्म शूटिंग नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 29 of 2022, the Goa Regulation of the Film Shooting Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय फिल्म शूटिंग नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका ते मान्य आसा हय म्हणचें जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यास. सीएम. चीफ मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय फिल्म शूटिंग नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. महसूल मंत्री गोंय इमारती भाडे आनी भायर काडपी नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडपाक घेवपाचो थाराव मांडचो. Speaker, sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 27 of 2022, the Goa Building, Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय इमारती भाडे आनी भायर काडपी नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय इमारती भाडे आनी भायर काडपी नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. पर्यटन मंत्री गोंय पर्यटन सुवात्यो राखण आनी देखरेख सुविधी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request to move the motion to introduce Bill number 34 of 2022, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय पर्यटन सुवात्यो राखण आनी देखरेख दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय पर्यटन सुवातो राखण आनी देखरेख दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. पर्यटन मंत्री गोंय पर्यटन व्यवहार नोंदणी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 35 of 2022, the Goa Registration of Tourist Trade Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय पर्यटन व्यवहार नोंदणी दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Sir, I introduce the bill. गोंय पर्यटन व्यवहार नोंदणी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. चीफ मिनिस्टर गोंय राज्य रिसर्च फाउंडेशन विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 19 of 2022, the Goa State Research Foundation Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय रिसर्च फाउंडेशन विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंका मान्य ना ताणें मान्य ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. चीफ मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय राज्य रिसर्च फाउंडेशन विधेयक 2022 सभागृहात मांडला.
चीफ मिनिस्टर, गोंय अबकारी शुल्क दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 17 of 2022, the Goa Excise Duty Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय अबकारी शुल्क दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Sir, I introduce the bill. गोंय अबकारी शुल्क विधेयक दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. लेबर मिनिस्टर, गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 25 of 2022, the Goa Labour Welfare Fund Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय कामगार निधी दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Sir, I introduce the bill. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. इंडस्ट्री मिनिस्टर, गोंय उद्योग विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 28 of 2022, the Goa Industrial Development Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय उद्योग विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय उद्योगीक विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. फॉरेस्ट मिनिस्टर. Sir, I request leave to एक मिनिट. गोवा प्रिझर्वेटिव्ह ऑफ ट्रीज दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 30 of 2022, the Goa Preservation of Trees Amendment Bill 2022. प्रश्न असा आसा, गोंय प्रिझर्वेटिव्ह ऑफ ट्रीज दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोवा प्रिझर्वेटिव्ह ऑफ ट्रीज दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. चीफ मिनिस्टर, गोंय गरजेचे सेवा देखरेख दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 31 of 2022, the Goa Essential Service Maintenance Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय गरजेचे सेवा देखरेख दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Sir, I introduce the bill. गोंय गरजेचे सेवा देखरेख दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर, गोंय पशु रोग दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 36 of 2022, the Goa Disease of Animal Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय पशु रोग दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोंय पशु रोग दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री, गोंय शाळा शिक्षण दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 37 of 2022, the Goa School Education Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय शाळा शिक्षण दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेंका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Sir, I introduce the bill. गोंय शाळा शिक्षण दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. कृषी मंत्री, गोंय कृषी उत्पादन आणि पशुधन बाजारणी प्रमोशन आणि फॅसिलिटेशन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो.
Sir, I request to leave to move the motion to introduce Bill number 39 of 2022, the Goa Agriculture Producer Livestock Marketing Promotion and Facilities Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय कृषी उत्पादन आणि पशुधन बाजारणी प्रमोशन आणि फेलिसिटेशन दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या मिनिस्टर Sir, I introduce the bill. गोंय कृषी उत्पादन आणि पशुधन बाजारणी प्रमोशन आणि फेलिसिटेशन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला कृषी मंत्री गोंय वनस्पती रोग आणि उपद्रवी जीव जंतू दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव म्हणचो Sir, I leave to move the motion to introduce the bill number 40 of 2022 Goa Plant Disease and Pest Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय वनस्पती रोग आणि उपद्रवी जीव जंतू दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें Sir, I introduce the bill. एक मिनट हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या Sir, I introduce the bill. येस गोंय वनस्पती रोग आणि उपद्रवी जीव जंतू दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला मिनिस्टर फॉर रिव्हर नेव्हिगेशन गोंय फेरीबोट दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव म्हणचो Sir, I request to leave to move the motion to introduce Bill number 41 of 2022, the Goa Ferries Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय फेरीबोट दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात मंत्री Sir, I introduce the bill. गोंय फेरीबोट दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला सर गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव म्हणचो सीएम Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 26 of 2022, the Goa Staff Selection Commission Amended Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात चीफ मिनिस्टर Sir, I introduce the bill. गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला एग्रीकल्चर मिनिस्टर गोवा फ्रूट आणि ऑर्नामेंट प्लांट नर्सरी नियम दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव म्हणचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 38 of the 2022, the Goa Fruit and Ornamental Plant Nursery Regulation Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोवा फ्रूट अँड ऑर्नामेंट प्लांट नर्सरी नियम दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या मिनिस्टर Sir, I introduce the bill. गोवा फ्रूट अँड ऑर्नामेंटल प्लांट नर्सरी नियमन दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला चीफ मिनिस्टर the Goa Media Persons and Media Institution Prevention and Violence and Damage the Loss and the Property Bill 2022 move the bill. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number Bill of 2022, the Goa Media Person and Media Institution Prevention and Violation and Damage or the Loss to Property Bill 2022. प्रश्न असो आसा मीडिया पर्सन्स एंड मीडिया इंस्टिट्यूशन प्रिवेंशन ऑफ वायलेशन एंड डॅमेज लॉस टू प्रॉपर्टी दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिल्या अनुमती दिता काय Prevention of violence. अनुमती दिवपाची काय कितें जांकां मान्य आसा ताणें
हय म्हणजे हय जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणजे हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यास चीफ मिनिस्टर सर आय इंट्रोड्यूस द बिल गोवा मिडिया पर्सन्स एंड मिडिया इंस्टिट्यूशन प्रिव्हेंशन एंड वायोलेशन एंड डॅमेज लॉस एंड प्रॉपर्टी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला हेल्थ मिनिस्टर गोंय भौशीक भलायकी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 43 of the 2022, the Goa Public Health Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा गोंय भौशीक भलायकी दुरुस्ती विधेयक 2022 अनुमती दिवपाची काय कितें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणजे जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणजे हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात मिनिस्टर Sir, I introduce the bill. गोंय भौशीक भलायकी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर Sir, I request to move the Bill number 8, 2022, Goa Municipalities Amendment Bill 2022 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें येस Statement, no? Why is bringing introduce some the statement? gap I think Chief Minister should direct all the ministers. Whenever any bill is introduced or taken for consideration, they should at least inform the House, no? For what purpose it is being introduced. Move the bill. Speaker, sir, there are two bills that we this bill at present bill is pertaining to bill copy. You have moved municipalities act, municipalities. Amendment. Urban development. Municipalities amendment bill. No, there are two. Just give me the. I just want to. Second is I understood. corporation. Please Please take this. You give this. Speaker, sir, this bill pertaining to the amendment brought to the Goa Municipalities Amendment Bill 2022, I think Honorable Shri Digambar Kamath, we have already we have briefed them in detail of what we are bringing and what are the amendments we are bringing. There is amendment to section 2, which we are bringing. That is, holder means in the definition of Goa Municipality Act 1968, holder is defined any person who is in possession of building, public land. It is inserted to clarify the ownership of the person who acquires and holds the land or building. Member of the family of the lessee is also defined, which means lessee, spouse or son or unmarried daughter or father or mother or grandson or unmarried or granddaughter. Speaker, sir, I had assured honourable member also that I have suggested one. I'm just briefing. I have not moved the amendment because it's suggested that law department. My only this is in municipal areas. Normally there are joint family who does a business. There are 3 or 4 brothers who own a shop in the municipal council, and then when the husband dies, wife dies, they don't have any. एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता. They don't have any children, then they will have to surrender the shop back to the municipal council. Nomination. That is what I am saying. But you can make some provision afterwards. I had said that in the these afterwards subsequently you can make that definition slightly this to include brother's son. It is not possible at present. Not now. I have not moved the amendment now. Subsequently, you can after the we'll consider it at a later stage, Speaker, sir. Speaker, sir, amendment to section 10 in the existing provision of powers of delimitation or reservation of wards in the municipal council are given to the director. The amendment is made that these powers be given to the state election commissioner. The demand always. Amendment to the section 56, existing provision of section 56 for removal of chairperson, vice chairperson of the council to remove chairperson or vice, 1/3 of the total number of councillors may move the motion. Further, there is no bar as to how many members, how many times such motions can be moved for removal of chairmen or vice chairmen. Therefore, amendment is made to this section 56 for the removal of chairperson, vice chairperson. The motion should be moved by the majority of the total number of councillors. As also, if the no confidence motion is defeated, there shall be at least a gap of 6 months period for bringing a fresh no confidence motion.
Amendment to Section 88, existing provisions for transfer of shops is for any transfer of municipal shops, properties. The resolution passed by the two-thirds of the total number of members is mandatory. Two-thirds ratio is deleted and such resolution may be passed by the majority of the council. Further, it has come to the notice that many municipal shops, properties which were transferred to the lessee have been thereafter transferred by original lessee to another person without approval of the council. Such transfers are made on stamp papers in the form of agreement signed by the original lessee and the next person. In many cases, the municipal shops are transferred to the third or fourth person. All such transfers are done without the approval of the council. Further, in many cases, Speaker Sir, lease period is expired and the lease agreements are not renewed. To streamline all these transfers, by imposing certain amount of fines and regularize these transfers, the provision of subsection 3 is amended as under provided that in respect of immovable property of the council, where the period of lease has expired and such lease is not renewed, the council may renew such a lease of immovable property of such rate of rental and of such terms and conditions as may be notified by the government by notification in the official gazette. Amendment to Section rules, we will take you into confidence and we'll do it. Yeah, exactly. What is the rules? Yes. I think these are the major, and decriminalization, there are 2-3 clauses. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करतां विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 12 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ पत्र्याच्या विधेयकाचो भाग जावचो जाका जावचो काय कितें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां कलम 2 ते 12 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ पत्र्याचो विधेयकाचो भाग जाला शार आनी उदरगत विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो पासिंग प्रश्न असो आसा घ्या Sir, I request to move the bill number 8 of 2022 Goa Municipalities Amendment Bill 2022 to be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें पासिंग हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां पास अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विधेयक विचाराक घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move the bill number 9 of 2022, the City of Panjim Corporation Amendment Bill 2022 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें येस Speaker sir, this is insertion of section 265A. Incident is to give sealing powers to the chief officer of those shops, premises wherever the trades are being run without obtaining license from CCP. Those traders who have not taken license shall obtain the same by making payment of license fee as applicable. Enough opportunities will be given to such traders after being heard. After being given opportunities, such trades are continued, then the chief officer is empowered to seal such premises. Substitution of section 320. Existing provision under 20, wherever who begs for arms or extorting arms in deformity are liable for imprisonment. Now, G. Suda has made provision to accommodate such persons in shelter homes and accommodate 30 women in a Berna, which can accommodate another 40 men. There is no need for imprisonment of a person who begs for arms. Substitution of section 397 again pertaining to decriminalization. Basically, other sections all pertaining to, this was the last section pertaining to substitution of section 397, again decriminalization pertaining to that. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें
जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आता विधेयक कलमकार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move Bill number 9 of 2022, the City of Panjim Corporation Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. पणजी नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. एज्युकेशन मिनिस्टर विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that the bill number 18 of 2022, the Goa Education Development Corporation Amendment Bill 2022, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत एकूच मिनिट. The bill has an amendment of section 4, 19 and 23 of the Goa School Education, the Act 1984, to the Act 15 of 1985, as a decriminalization. The provision of the imprisonment हे काढून उडयला आणि त्याची फीस जी स्पेसिफिकली फ्रॉम द 10,000 to the 50,000 पर्यंत जावपाक शकता. इतकोच. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय हय म्हणचें. सॉरी, फायन सिटीज फायन ते हांवें फीस म्हटली. इट इज फायन. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा की कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें, जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. शिक्षण मंत्र्यांनी विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that bill number 18 of 2022, the Goa Education Development Corporation Amendment Bill 2022, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. शिक्षण विकास महामंडळ दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी मिनिस्टर माहिती तंत्रज्ञान मंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. So I request to move that bill number 32 of 2022, the Goa Electronic Delivery of Notices Bill 2022 be taken into consideration. Speaker sir, technology has zamanan, lot of things have changed from the old conventional styles. महसूल खात्यांतल्यान, सब रजिस्टर ऑफिसांतल्यान, कोर्टांतल्यान, हेल्थ डिपार्टमेंटांतल्यान, म्युनिसिपल ऑफिसीस अशे काही नोटिसीस सरकारा कडल्यान वतात सिटीजना कडेन. आनी ताच्या खातीर जस्ट टू गिव इट अ ऑप्शनल सर्वीस वी हॅव इंट्रोड्यूस दीस बिल. ह्या बिलाच्या माध्यमांतल्यान नोटिसीस कॅन बी सेंड बाय ईमेल ऑर व्हॉट्सएप. जे लोक भायर रावतात, परदेशांत रावतात, तांकां ही सेवा बरी पडूंक शकता. आनी ताच्या खातीर एक ऑप्शन म्हणून जे दिल्लें आसा, दिस नोटिसीस कॅन बी सर्व थ्रू दीस ईमेल ऑर व्हॉट्सएप. तातूंत जे कोण धांवतात नाजाल्यार नोटिसा कडल्यान पयस रावतात, तांकां पावना, ते घेना, हें जे समज जाता तातूंतल्यान ह्या माध्यमांतल्यान नोटीस पावतली. ताच्या खातीर हें बिल. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 6, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 6,
कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. माहिती तंत्रज्ञान मंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. So I request to move that bill number 32 of 2022, the Goa Electronic Delivery of Notices Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय इलेक्ट्रॉनिक डिलिव्हरी ऑफ नोटिसीस विधेयक 2022 मान्य जालां. इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी मिनिस्टर विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 33 of 2022, the Goa Information Technology Development Amendment Bill 2022 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें Speaker sir, Goa IT Development Act and Rules on Power of Entry आशिल्ली section 35 तातूंत section 50 जे आशिल्ले ते amend करपा खातीर हे घेतिल्ले आसा. इज बेसिकली डिक्रिमिनलायझेशन. तातूंत सब क्लॉज 1 आणि सब क्लॉज 2 हे दोन्ही अमेंड केल्ले आसा. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जालात. माहिती म्हणजे विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 33 of 2022, the Goa Information Technology Development Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय माहिती तंत्रज्ञान विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. कोऑपरेशन मिनिस्टर विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 24 of 2022, the Goa Cooperative Societies Amendment Bill 2022 be taken into consideration. सभापती महाशय, हे अमेंडमेंट जो आसा पळय न्ही तो रिगार्डिंग डिक्रिमिनलायझेशन. हांगा जुनो चेअरमॅन जो चेअरमॅन रिटायर्ड जाता त्या चेअरमॅनान खंयच्याय प्रायमरी युनिटाचो कॉपरेटीव प्रायमरी युनिटाचो ताणें चार्ज जो आसा तो नवीन चेअरमॅन कडेन दिवपाक जाय. थंय ताणें टाळाटाळ केली जर जायत, डिले केली जर जायत जाल्यार पयलीं ताका इम्प्रिजमेंट आशिल्लें, थंय आतां केल्लें आसा की फायन ताका घालचें अशें म्हणून ₹2000 पर डे. ह्या संबंधी हो अमेंडमेंट आसा. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करतां. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथळ्याचो भाग जालात. सहकार मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that the bill number 24 of 2022, the Goa Cooperative Societies Amendment Bill 2022 be passed. एक मिनट. सभागृहाचें कामकाज 5 मिनटांनी वाडयता. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. सभागृहा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह 22 जुलय 2022 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.